But I would like to explain to you, I will give you details. March 2020, when the shutdown was declared on the 24th, 23rd, we consumed the highest peak load was 632 megawatts of power. This is also, I सांगता पुरवणी नको रिप्लाय दिल्ला असा दिगंबर साहेबाक तेका पोवचो. दुसरी जी गोष्ट असा की एप्रिल 2020 जेन्ना शटडावन आशिल्ले ना स्पीकर हांव सांगता मागीर तूं विचार ना हांव सांगता न्ही सी पीपल ऑफ गोवा आर अंडर इम्प्रेशन that because Goa was closed, it means 50% consumption कमी जावपाक जालें स्पीकर सर. This is the general impression. स्पीकर सर एप्रिल म्हयन्यान देखून 554 कंज्यूम जाले स्पीकर सर. मे म्हयन्यान 613 megawatts of power consumed जालो स्पीकर सर. After having 2 months of total lockdown स्पीकर सर. म्हणजे कितें सांगूंक सोदता स्पीकर सर. हे जे जनरल इम्प्रेशन आसा की गोंयान जे लायटी येता पावर लायन हाडूंक सोदता इट इज फॉर सम बिग इंडस्ट्री इज व्हेरी रॉंग. तेन्ना हे दोनूय टायमार एप्रिल म्हयन्यान आनी मे म्हयन्यान आख्खे इंडस्ट्री बंद आशिल्ले हे सगळ्यांनी एग्री करपाक जाय. दिस इज नॉट वॉट आय एम गिविंग, दिस इज फॅक्ट्स, दिस इज ऑन द हाऊस, रेकॉर्ड ऑफ द हाऊस. सो वॉट आय एम ट्रायंग टू टेल स्पीकर सर, इम्प्रेशन क्रिएटेड अमंग्स द पीपल की खंय तरी व्हडले इंडस्ट्री येवपाचे आहा आनी ह्यो पावर लायन आमी हाडटा. स्पीकर सर, गोंयचे consumption per capita is one of the highest in the country. Nala Digambar Sahiban sangche maga. And to keep in line with this state government has to do this, Speaker sir. And maga dista jio goshti आज आमी परतून हे जे नोव्हेंबर अजूनही कोविड जावना काबार, but we have almost touched the peakest load. We have touched 634 megawatts of power on November 2020. Our highest peak for the last many years has been 657 in April 2018, and we are touching that today, Speaker sir, almost, and we are increasing. And if we don't do this infrastructure, forget us sitting here. We might be there. Who don't know? We don't know. It's not people of Goa, but we are concerned that these people of Goa should not suffer. And because of this concern, this project is very important for the state of Goa, Speaker sir. Otherwise, Soptebab सांगता ते भाशेन म्हाका दिसता तो project आमी जर हो हाडना that it is better to drop that underground cable which is we are supposed to put for the people of Tirakol. Speaker sir, आनीक 2 मिनटां घेता स्पीकर सर की म्हाका दिसता ज्यो गोष्टी जे लोकांचे एम्प्रेन्शन आसा हे प्रोजेक्टाचेर हांवें खुबशे बरे भशेन सांगलेले आसा. पूण तरी आसतना एक 2 गोष्टी सांगता. आनी आज आमचे ऑनरेबल कलीग विनोदा दत्ताराम पालेकर MLA शिवोली कॉन्स्टिट्युन्सीन LAQ नंबर 6 बी हांवें रिप्लाय केल्लो आसा 27/1/2021. हे क्वेश्चनान जेन्ना ते विचारले की ज्यो गोष्टी हांवें सांगला की वॉट इज द इफेक्ट ऑफ सोलर म्हणजे आमच्या गोंयान पावर कितलो जाता, हांवें रिप्लाय केल्लो आसा स्पीकर सर. आउट ऑफ द एंटायर पावर hardly 4% of the power is generated in Goa. Entire power is brought. That is also in Seza Goa जे हीट जाता ते टॅप करून 15 megawatts येता. गोवा स्पॉन जे तेजे सायडीन आसा आमच्या मतदारसंघाच्या सायडीन हांगर आसा ते आमकां 3 megawatt दिता. आनी आमी सोलर पावर स्कीम केली स्पीकर सर, one of the best schemes in the entire country. That you invest 100 rupees, the government is giving 50 rupees back. कितले लोक फुडें सरले सर स्पीकर सर हे जे सगळे सांगता तू सोलर घाल. Is it only the responsibility of the government to put solar? Is it not the responsibility of each individual to bring the power consumption down? हे जे आज नाव घेना स्पीकर सर, पण हे जे आज आमी एनवायरमेंट म्हणटा आमी वी आर प्रोटेक्टिंग आनी आमी सगळे हे करता स्पीकर सर. हे कितले जाणांनी हे घातले स्पीकर सर? तुझे न्ही, हांव तुजें उलोवना. हांव म्हणलें एनवायरमेंटलिस्ट, तूं अग्रिकल्चरिस्ट, हांव एनवायरमेंटलिस्ट म्हणलें स्पीकर सर. हे एनवायरमेंट जे सगळ्याक वयता हे कितले जाणांनी घातले स्पीकर सर? हो घातलेलो तेन्ना दाखयचें. कित्याक आवर स्कीम इज व्हेरी सिंपल. वी प्रोवायड 3 meters. 1 meter which consumes electricity from the government. 1 meter records the electricity which you generate and you consume, and 1 meter जे electricity जे generate जाता आणि ग्रिडार घालता. We provide 3 meters. दुख बघता स्पीकर सर सांगपाक की गोंयान आमी सगळे एड्युकेटेड क्लास म्हणटा आनी 50% सबसिडी ऑनरेबल CMान दिवनूय कितले लोक फुडें सरले.
128 लोक. ही परिस्थिती म्हणजे फक्त गव्हर्मेंटांनी पॉवर जनरेट करपाचो तुझो भाग ना. बरें तुजे कडेन आमी दिता आनी एज ऑफ टच वूड एज ऑफ टुडे एवरी पर्सन हू हॅज claimed the subsidy has been dispersed as of today. Maybe somewhere in the pipeline few people will be there. म्हणजे सांगपाचें कितें आसा, जे लोकांक जर इतले एनवायरमेंटाचे पडलेले आसा, जे हे 5,000 लोक 4,000 लोक एकठांय जावन करता, हेंचे 128 लोकांच्या घरा कडेन अशें जाता कितें काय? Only 128 people are concerned, or only the political class has to be concerned to provide power to you? Is it not your responsibility? Is it only going and putting candles on a track of 5,000 people? Why these 5,000 people have not converted solar power in their houses, Speaker sir? Is it only the responsibility of the government to provide this, Speaker sir? Why are you not doing that, Speaker sir? We are incentivizing, we are giving you 50% money on what you spare, but nobody is coming forward, Speaker sir. Speaker sir, आज ज्यो गोष्टी आमी सांगता, जे पावर जे आज consumed jata Goyan, it should be known to the people of Goa. Somebody else in Chhattisgarh, somebody else in Gujarat is burning coal there, not here. We don't intend to burn coal. Past governments also have not burnt a single ton of coal to produce electricity. Neither this government under the leadership of Dr. Pramod Sawant has any interest on giving coal hubs or coal unloading stations as said by और जयेश बा म्हणटालो की हांव आसतना की आमी फक्त जेटी फॉर पॅसेंजर केल्ली. वी स्टील से दोज जेटीज विच आर देयर इज गोइंग टू बी ओनली फॉर पॅसेंजर्स. नाल्यार खंय तरी आल्दोना म्हणटा की थंय तरी कोलसो हाडप. नो कोलसो विल कम इन एनी जेटी ऑफ गोवा. दिस इज एन एश्योरन्स टू दीस हाऊस बाय दीस डिपार्टमेंट. स्पीकर सर, जे दिशाभूल करपाचो प्रयत्न करता की कोल हब आमकां कोणाक कोल हब जावपाची गरज ना. आमचे फाटल्यान जर कोण हाडटले तांकां विचारा. But this government is very concerned and there will be no coal hub in this Goa. But to this electricity which is burning here, 80% generated electricity which we are burning here is generating by burning coal, not in Goa, but outside Goa. And we are consuming it. But we cannot consume by putting solar army karu shakna. This is the hypocrisy of the people of Goa. I'm making a statement today in the floor of the house. Speaker sir, आनी कोण थंय कोलसोल आसता थंय तांकां त्रास जाता, पूण आमच्या लायट ना जाल्यार 5 मिनटान फोन येता. ही गोष्टी गोंयचे आसा. स्पीकर सर, ज्यो गोष्टी आसा इट हॅज टू बी टोल्ड टू द पीपल. स्पीकर सर, कोण जे अशे भोंवता स्पीकर सर, हांकां भोंवपाचे अधिकारूच ना. स्पीकर सर, पयलीं तूं आपणाचे सेल्फ सफिशियंट. आय हॅव सीन 2 हाऊसेस इन गोवा हू आर 100% सेल्फ सफिशियंट. ही जनरेट्स his own power, he stores his own power, and he uses his own power. This is what people, but that fellow says, see, even if this is there, we require these lines to come in Goa. This is the person I have spoken to. This is the story, Speaker sir. Speaker sir, खुबशी गोष्टी आहा. Speaker sir, म्हाका दिसता हांवें म्हजो रोल सांगला. Environment Department is here to protect, as pointed to me by various people. We are very sure and we are focused under the dynamic leader of Dr. Pramod Sawant that Environment Department in no way will give any increase in coal in Goa. We will find means and ways to decrease the coal being brought in Goa, but it will take some time and it will take some time to show how to bring it down. Environment Department of Goa along with Honorable Chief Minister is 100% sure there will be no coal hubs in Goa. There will be no burning of coal in Goa. This is a commitment to the people of the state of Goa, Speaker sir. दुसरी गोष्ट उलयता स्पीकर सर, बसता स्पीकर सर, एक गोष्ट लक्षात दवरपाक जाय की जे खंय तरी हे प्रोजेक्ट जे एनवायरमेंटाचे उलयताले आनी हांवें सांगलां की जेका कसले परमिशन 14 सप्टेंबर 2006 नोटिफिकेशन जे आसा, बेस्ड ऑन दीस द एंटायर कंट्री वर्क्स. आनी 14 सप्टेंबर 2006 सेंट्रलाचे नोटिफिकेशन आहा, खंयचे ते गव्हर्मेंट आशिल्ले हे सगळें तुमकां खबर आसा. On those principles, this entire country works. Goa cannot be different from those other parts of the state. Thank you, Speaker sir. आता कितें विचारपाचें विचारचें Speaker sir. मातशें माननीय मंत्र्यान म्हजेर एक आरोप केलो लेटर दाखोवन. Can you please place the file on the table of the House
कारण ह्या गोष्टीत मोले टू फायल फायल नो लेटर्स. Speaker, sir, I don't want to play. It is here. I am placing in the house the letter written to the Chief Engineer, National Highway. I will read it out. Speaker, sir, Chief Engineer, National Highway Zone, PWD, Altino, Panjim, अरे Goa. बाबा, ते बरयता. हा Consultant आम्ही note वाचता करता. माहिती तू सांग. तू विचारलं नाही, तू सांगले ना वाचता. 26 February 2016. 4 laning of existing Goa-Karnataka border, Panjim Goa section of National 4 from kilometer 84 to kilometer 153 for the state of Goa on a boot basis, toll basis. असे लेटर असा. Approval, speaker sir, speaker sir. ऐक बरं, ऐक. हा विषय तू सांग नाही, ऐकता नाही, तू किती रिटर्न करता? Speaker sir, ते मागे पुढे बरेला. As per discussion and presentation made by the ministry on 2/2/2016, company authorized approved the proposed alignment of section National Highway 4A from kilometer 84 basis on this, speaker sir. आणि हेजे क्लिअरली बरयले आसा स्पीकर हे तुम्ही पळयचे आणि सांगचे whether it is not part of one म्हणजे vote. ऐक तरी सांग. ही लेटरां तशी खूप वता. नंबर 1 ती फायल प्लेस करा. आम्ही फक्त कन्सल्टंट अपॉइंट केलो आणि कन्सल्टंटान इन्स्ट्रक्शन दिले मोले टू खांडेपार फुडें चाललो. मोले टू खांडेपार 4 लेन करा, वयलो घेऊ नाका. इन्स्ट्रक्शन्स आशिल्ली आणि ते जावना. तुमकां परत सांगता हांव, कारण ताका आमकां हें मेळनाशिल्लें परमिशन. दुसरी गजाल, फ्रॉम पोंडा जी आमची मशीद आसा पळय थंयच्यान ओल्ड गोवा घे म्हणून सांगिल्लें. आनी तिसरी गजाल जुवारी आमचो बोरीम ब्रीज बायचेक हॉल आनी तो रोड घे म्हणून सांगिल्लें. हे भायले लेटर गेल्या. तुजें कशें ते गोवा मायल्स तुमी काडले आनी आमी करना म्हणून ट्युरिजमाक घालें. जे काल हो उलयलो मायकल, सेम वे ट्रान्सपोर्टा आशिल्ली फायल हांवें रिजेक्ट केली, तुमी काडली. हांव इन्सिस्ट करतालो खंयच्या काय कितें पावता स्पीकर तू हेजेर उलय हांव सांगता पळय. हाजेरूच उलयता. तू गोवा मायल कितें सांगला ते मागीर उलया. हांव हेजेर सांगता स्पीकर सर. टू प्लेस द फायल. क्लियर सर. टू प्लेस द फायल. 16 under rule Place the 16 file. of the rule I don't want letters. Ek You minute. place the file. under rule 16 of the rule of procedure and conduct of the business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the house by Place the file. 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Those against may no. The ayes have it. The motion is carried. Speaker sir. स्पीकर सर हांव म्हजो सांगता. रिक्वेस्ट मंत्र्याक ती ताणें फायल सगळी रायट फ्रॉम कन्सल्टंट सगळी फायल टेबलार प्लेस करची. एकूच मिनट का बघा स्पीकर सर. आमकां दिसता की सुदीन बाब जो आमचो सिनियर लिडर आसा तेजें एडमिनिस्ट्रेशन बरें आशिल्लें. म्हणजे तेजें म्हणणें आसा की आपणाक खबर नासतना ही फायली गेल्यो जाल्यार म्हजी चूक सांगपाची स्पीकर सर. इतलें सांगता स्पीकर सर कितें एडमिनिस्ट्रेशना भितर म्हाजे कंप्लेट करता उलय. एडमिनिस्ट्रेशना भितर जाल्यार जेन्ना तुमी PWD मिनिस्टर आशिल्ले म्हणजे तूं सांगूंक सोदता की तुजे एप्रुवल नासतना फायली सँक्शन जाल्यो जाल्यार म्हजें चुकलें स्पीकर सर. हांव हे टेबल लेटराच्या हावजात दवरता. ताणें म्हाका सांगची आनी तेजी फायल हांव फुडले असेंब्लीन हाडून असेंब्ली कितें आतां फाल्यां असेंब्लीन हांव हाडून ट्रायबलाचेर दिवता कितें आतां हाडूं ना फायल स्पीकर सांग सर. ताका. सो म्हजें सांगपाचें इतलें स्पीकर सर की सुदीन बाब जेन्ना PWD मिनिस्टर आशिल्ले तेजे ऑफिसर जाय ते करताले अशें सुदीन बाब म्हणटा. ठीक आहे हे घे. सभापती मातशें आमचो मंत्री चुकता त्या PWD मिनिस्टरा विचारा. हायवेच्यो काही फायल्स आमचे कडेन येना. अप्रुवल डायरेक्ट घेता. सगळे येना. परत सांगता फक्त कन्सल्टंट अपॉइंट करपाक आमचे कडेन येता. कन्सल्टंट अपॉइंट केलो तितून. मातशें पळया रे आतां consultant न्हय हे. appoint केलो. पळय तुका सांगून हांव उपयोग. दिता न्ही फायल काडून फुडल्या दाखोवं. असेंब्लीन हाडून दवर तुवें सिग्नेचर मारली फायल. हांव जें कितें करता तें म्हाका 100% खबर आसता. कितें अरे of course So only one clarification. I know what I'm doing here. Honorable Minister gave a very strong spirited reply. But one thing I want to clarify. In my total presentation today, I have said not once but thrice, I am not against Goa having a national grid. I have said it thrice because we need power. Very good. My only question was, why are you putting 400 megawatt power station in the heart of the sanctuary? Because the animals, 1 minute, the animals which are there in the sanctuary are running away. They have already migrated in the
residential areas. So bring it outside. That was my presentation. Can I answer? You answered because you mentioned two, three Speaker- times. It looks Speaker- like I was against the national grid. I am not. Very good. And At I least- mentioned it very clearly in my speech. Very good. See, today, Speaker sir, power coming to Goa is not from Karnataka and only Maharashtra. Power coming to Goa is coming from even Arunachal Pradesh, Speaker sir. The BJP government has 2 years back made one grid, one nation. We bring, and this line is only transmission line, and that also we are not going to, these line charges are not determined by us, it is determined by them. Right now we are paying 40 paisa per unit for transmission. And Speaker sir, what you said, I am telling you again, Speaker sir, that these particulars 400 kVA substation, which you can see on the way to Mumbai on the left-hand side in TV, it is not in the wildlife sanctuary, it is much outside the wildlife sanctuary. I am clearing your doubt. And I told you what is there. It may be near the wildlife sanctuary, it may be near anything, but it is not inside the wildlife sanctuary. This is very clear, which I have told you, Speaker sir. I understand what is national grid. I have seen it also. But having it there, I am opposing. That is what I have said it. And the modus operandi by which a bureaucrat gave the permission when the Honorable Chief Minister was out of the country, that is also is not correct. Because, sir, You have not done it. You have not done it also. अजय हांव आन्सर करपाचो उरला अजून. Speaker sir, I will just finish. Speaker sir, तुम्ही सांगला पळय, Speaker sir, की हे जी गोष्टी आसा, I made a clerical statement. I told the CEC committee that permit us to dismantle 110 kVA, we will put there if you want us to bring it to national park. So it is not that we are bringing it intentionally, but it has to come that side because there are two different grids. If there is a failure of one grid, we have to back up on another grid. If you remember one day when in the dark of night, there was a failure of a 220 kVA grid where South Goa did not have 6 hours power. I'm talking about 2 years back. We had to overstring at night and get it done, Speaker sir. Anyhow, when Digambar, the honorable opposition leader will understand more of electricity because he was part of it. And if we don't have different two grids, and if we don't have a ring feeding mechanism, we will always have power cuts in Goa, Speaker sir. So, I'm on record here, Speaker sir, that the existing 110 kVA line, we are ready to dismantle and put the 400 kVA line there. Let them give the permission, no problem. We do not want to bring it from there. I'm on record. Support you for that. No, so you please We take will it up support you. and you say that. We have told CEC also. We don't want to cut trees. We are ready to do the 110 kVA line and put the 220 kVA, 400 kVA line. स्पीकर सर आम्ही 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स उलयता आनी आमचे बाब निलेश काब्रालान बरें भाशण दिलें कानान आयकतकूच बरें दिसलें बट प्रश्न पडटा स्पीकर सर ही स्पोक मोर लायक अ पावर मिनिस्टर एंड लेस लायक अ एनवायरमेंट मिनिस्टर आज स्पीकर सर वी आर नॉट ओनली टॉकिंग अबाउट पावर he has a concern about power, Goa has a concern about power, we can discuss it. But when we are talking about environment impact, social impact and cumulative impact, that is the time he says that he is only talking on power. So I have my reservations on this issue, number one. Number two, म्हाका एक प्रश्न पडटा की डॉक्टर प्रमोद सावंताचो प्रिडेसर मनोहरबाईन अशें कितें नोटींग घाल्लें की he was not wanting these projects to come in. So why is that being superseded today? So what is the difference in opinion that he thought and what today this government is thinking? Third, Speaker sir, we are legislators. We make laws, we frame laws. ताज्या खातीर cumulative impact फॉरेस्ट एक्टा प्रमाणे आसा काय ना काय बायोडायवर्सिटी प्रमाणे आसा काय ना ताज्या पेक्षा क्युम्युलेटिव्ह इम्पॅक्ट एक जाग्यार 3 कडे खंडकर इम्पॅक्ट असताच वी आर सपोज टू टॉक अँड गेट द फ्रेमवर्क डन फॉर क्युम्युलेटिव्ह इम्पॅक्ट पूण ताजेर वाद घालच्या पेक्षा आमी हांगा वाद घालपाक बसल्या जाल्यार वाद जाता आमी समज सजेशन दिता जाल्यार इट इज हाव द एनवायरमेंट मिनिस्टर टेक्स इट यू नीड टू कोणेच करून आमी करूया let Goa be the first one to talk to the center, get the cumulative impact done. Mollem is being stressed. You need a cumulative impact over there. Environment impact सांगलो, social impact सांगलो, cumulative करपाकूच जाय. ताणी सांगला नाका म्हणून आमी करपाचें ना. I think these are my thoughts which I am sharing. Let the government Speaker decide. sir, cumulative effect, Speaker sir, under the law, there are 3 different projects. It is not done. I am on record. I have been telling that since these projects are required for the national interest, for the state's interest, we are here as Environment Minister. We have formed all 191 biodiversity boards today of the panchayats, all the 14 municipalities and the corporation of Panjim.
after I have come, Speaker. All these years we have not done, Speaker, sir. We have told that every tree, because there is no land available here, land is given outside the state of Goa because we can't give land. But I am on record that every tree cut there, if cut and when cut, we will plant 3. Please come along. Please come along. Nobody is coming forward. I have been telling not once, twice, not a single person has come and told me, Speaker sir, की हय तू कितें सांगता बरें हे झाड हांगा जर मारलें जाल्यार हे 3 गाडा रोवन आपण केअर घेवन तेका व्हडलें करपाक लायतलो स्पीकर सर आनी आमकां खबर आसा की 5-6 वर्सां तेका जर केअर घेतले जाल्यार मागीर झाड मागीर आपुशें व्हडलें जाता हे आमकां सांगपाची गरज ना सो हे 4-5 वर्सां केअर घेवपाक हांवें सांगलें की तुमी फुडें सरा आमी ते प्रोजेक्ट प्रोपोनंटांक तुजे कडेन MOU करया हांव आसतलो नासतलो कित्याक these seats are given by the people but whatever agreement is done we'll stand by. But nobody is coming forward, Speaker, sir. And we are committed. Secondly, जो सांगता कि माझो predecessor, I have high regard for my ex-chief minister who is not there with us. I was part of that those deliberations. His thing was what that railways were doing and saying that wherever we wanted these works to be done, म्हणजे खंय आमचे जे overpass, underpass, हे 50-50 sharing. आम्ही त्यांना सांगताले की 50-50 sharing ना 100% तुम्ही करपाक जाय हेजेर आशिल्ले स्पीकर सर हांव आशिल्लो हांव आज ती मॅडम ना मॅडमूय खबर आसतली आमी आशिल्ले and they were insisting that is why the opposition speaker sir that you agree to do because you are bringing a line you bring this line in this way the whatever required for people of Goa has to be done by you this was what he was opening speaker sir. Speaker sir, I have a Enough, again, see what he is talking may have one part of the story which is not listed. Second part of the story is PCCF and त्यांना रिचर्ड डिसोजान रिकॉर्डार घाला दो रेल आशिल्ली पोर्तुगीज तेंपा वेळार ती बरी बांदिल्ली म्हणून लँडस्लायड्स कमी जाता म्हणून एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट आतां स्पीकर सर ही इज टॉकिंग अबाउट शेअरिंग I am not talking about commercials here. We are sticking on the environment impact what Vijay took up. We are only saying fully double linear project खंयचोय आयलो रेल आयली जाल्यार सेफ आसची ना ही रिकॉर्डार रिचर्ड डिसोजा PCCF फॉरेस्ट तेन्ना घाल्ली ताजेर अलिनान सायन मारल्या तातूंत तेन्ना मनोहरबाईन सायन मारल्या आय एम टॉकिंग ऑन दॅट आय एम नॉट टॉकिंग ऑन हीज other issues. Again, the wildlife sanctuary what you're talking is in Karnataka and in Goa. कर्नाटकान कांयच करूना रस्तो येतलो कर्नाटकाच्या बॉर्डर उरतलो काली रिजर्व आसा थंय पीपल आर हॅविंग रिजर्वेशन्स दे आर ऑल्सो हॅविंग द सेम गव्हर्मेंट बट दे आर शोईंग रिजर्वेशन्स वी आर नॉट सो देर आर डिफरन्स ऑफ ओपिनियन आय एम नॉट ओनली टॉकिंग ऑन योर पॉवर इश्यू you have a power concern let us talk on it balance issues which are there especially the double tracking speaker sir is concerned to issues which we are talking and what we just started with ताजेर कोण उलयना स्पीकर सर जे तेजे म्हणणें आसा की 110 वर्सां जेन्ना ही लायन घातलेली ही टॅक्नोलॉजी तेन्ना बरी आशिल्ली आतां तेजे कोणे ते बरयला तेजेर हांव कमेंट करना स्पीकर सर देशा भितर आज जगा भितर जग फुडें गेल्लो आसा गोंयान आनी देशा भितर आजुनूय 40, 50, 60, 70, 80 स्पिडीची ट्रेनी चलता आनी जगान 570, 670 किलोमीटर पर आवर ट्रेनी चलपाक लागल्या आतां तेन्नाचे 110 वर्साचे जर टॅक्नोलॉजी बरी आशिल्ली तशें तेजे म्हजे कलिगाचें म्हणणें आसा आय डोंट वांट टू कमेंट मजे न्हय मजे न्हय यू डोंट इंटरफेयर आय डिडंट इंटरफेयर तू अरे यू स्पीक आफ्टर आय स्पीक you sit and you speak after I speak speaker sir I am telling what I feel I am feeling that whoever had put on that file that remark what was the result I don't want to answer I don't want to ask he is saying that it is 110 years back technology was the best and the world has not gone forward I am only saying that speaker sir it is for the people and whoever has made the statement to respect and decide my very clear statement speaker sir. Okay, and I'm sure, Speaker Sir, that the technology what is going to be used today will be one of the best available in the country or in the world. That is the assurance I can give, that's all. I am the mover of the resolution. We have heard a very spirited defense by Mr. Cabral of the 3 linear projects of the indefensible. It is a spirited defense of the indefensible. Speaker Sir, he started by saying that these issues and the work of double tracking is going on in his constituency for 3 years, going on in Honorable PWD Minister's constituency for 3 years.
and people have no issues there. And दिशा भूल करपाची एक षडयंत्र चलता. Exactly quoting your words. Speaker sir, I don't know whether the House has forgotten that after I spoke, there was a very emotional speech by one person who is remaining absent today. Conveniently absent, who doesn't belong to our side. She is of the BJP. She is also complaining more vehemently than us about issues in her constituency. And she spoke this out. It is the property of the House, whatever she spoke. Who has redressed her grievance? Her grievance which is felt not only by her, but by other people on the neighboring constituencies. This is one issue. Number one. Speaker sir, second thing is, he kept saying that we are also concerned about environment. Speaker sir, as the environment minister, he has to be concerned about environment more than all of us, because that's his job. It is not a favor that he is doing on us, that we are also concerned about environment. Mala kide? Tujhe kaam marde. Environment is your... Come to the point. Because sir, I am coming to the point, and these are all points. No, don't elaborate with all the No, fancies. you did not tell me just point out. Don't disturb, 1 minute. No, just point out. No, I know it is getting late. That is why we used to always ask the Chief Minister, have a bigger session. Because these issues have to be discussed. Suddenly he made a passing comment that 15 million tons per year is going to be the notification येवपाचें आहा आनी ताजेर 15 million टन्साचेर कॅपिंग जातलें. स्पीकर सर, कॅप आज आहा 12 म्हणून आमकां कळटा. हांव कांय एक्सपर्ट न्ही रे कोलान. बट फ्रॉम द रिकॉर्ड्स आज 12 चलता. 11, 12, 15 खंयच्यान हाडले तुमी? I was hearing. I corrected myself. I never disturbed you. I corrected myself. Don't harp on Because sir, I have heard that the Chief Minister has said he's going to do it half. Now, if the half of 12 is 15, then my maths I have to start learning again. Good word. Speaker sir, third thing. Fourth, thirdly, fourth. Biodiversity hotspot has its own species. His constant refrain was, त्यांना ती ट्रेन येतना थंय नाशिल्ल्या काय म्हणून. अरे, UNESCO is saying that it is having those species. We are not saying. UNESCO is saying it's a world biodiversity hotspot. So if we are concerned about species in a biodiversity hotspot, are we doing a crime? And it's not only we, it's the whole people of Goa who are thinking the same thing. So don't make us feel like criminals or anti-nationals because we are against development. No, we are also for development. But we are trying to say, find a way out, an alternate way. Alternative. Speaker sir, fourth thing. He said that negativity becomes popular. He made this specific word, saying that negativity these days becomes popular. Why does negativity become popular? Because you have not disabused. Disabused means clarified in time. You have kept on changing the goalpost. You first said that it is in interest of power. Now the Chief Minister's last statement was it was strategic purpose. Like defense आयली. अरे, so आता defense म्हणून हाडून कितें रे घुसपायतात आमकां? These projects were meant, one for power, two for roads to have better accessibility. Mr. PWD Minister has said that 2 lanes जाताले, आमी जीव आमचो हातान घेवन वताले. So it was about accessibility to Karnataka. And now you all are saying that trains have to move fast. अरे, हांव गोंयकार. कित्याक जाय त्यो फास्ट? कितल्यो ट्रेनी त्यो? 6 ट्रेनी मरे. एक लोकल, 5 दुसऱ्यो. कित्याक येवंक जाय ते फास्ट? यो मरे स्लो सुशेगाद. कितें जातलें? कोण मरता? ट्रेन जर स्लो आयली, कोणाक कितें जाता म्हाका कांय समजना. कित्याक फास्ट धांवता तुमी? गोंया स्लो मरे आमी. आय एम द प्रोपोनंट ऑफ सेइंग दनपारां जेवन न्हिदपाचें म्हणून सुशेगाद. कितें जावपाचें? इट विल कीप यू हेल्दी. Why are you running? Where are you running? What is the big deal of running? You take a plane, man. If you can afford, come from Karnataka by plane. Why are you coming by train? इतले वर्सान लोक येताले स्लो. यो सुशेगाद. कितें जालां हें इतलें? इतलें म्हणल्यार आबूज कित्याक? स्पीकर सर, फुडें हें जें सगळें उलयता, रिन्युएबल एनर्जीन जो ताणें हें घेतला, measures घेतल्या. I may be one of the 128 people he mentioned. I have availed the benefit of it.
He gave a big speech. Has the assembly taken benefit of it? कसली भाशणां दिता आमी हांगा असेंब्लीन रावन पयलीं विचार मरे स्पिकराक ना लेजिस्लेटिव्ह अफेर्स मिनिस्टराक लायल्या वयर सोलर लोकांक शापाता सांगची पयलीं आमी पयलीं प्रॅक्टीस वॉट यू प्रीच मागीर लोकांक सांगा तुमी आमीच पयलीं आमी सोलर लावंक ना आनी जगाक सांगतात आमी खबऱ्यो तुमी हें घेनात तुमी तें घेनात झाडां तुमी रोयनात अरे गव्हर्मेंटाचें काम झाडां रोवपाचीं गव्हर्मेंटाचें काम झाडां राखपाचीं गोंय राखपाचें काम गव्हर्मेंटाचें पहिले बाउंडन ड्युटी ऑफ द गव्हर्मेंट इज टू प्रोटेक्ट नेचर protect the state, protect the trees. That is your job. You are not brought here to transport coal. Luisin Falero did not say it is a hub. It is becoming a corridor. We are not saying hub, you are bringing coal and keeping here. No. We are saying it is being a corridor. You don't make Goa into a corridor. Keep the road small, no problem. People come here for tourism. They don't come here to go fast. Don't go fast, go slow. Nothing happens. He has traveled around the world. He has gone to Santorini, Mykonos, in Greece, everywhere. Where are the roads there? In Italy, the top places of the world. Most picturesque places. You don't have wide roads. If you want to come, follow their rules. If you want to come, be part of their culture. Don't assert on them. Just because somebody from Delhi tells you, कि चलो चला उधर से, अरे तू म्हाका आमकां सांगता आतां एकोमान एक हें केलें कितें तें कन्सल्टंटान एक रिपोर्ट दिलो आनी सगळे लोक आबूज जाले अरे कन्सल्टंटाच्या रिपोर्टाचेर आमी आबूज जावप ना जाल्यार कित्याचेर आबूज जावप सपनां पडपाचीं आमकां कोळसो कितें म्हणटा आमी एक्सपर्ट कोळशान वी आर इन दीस बिझनस ऑफ स्टिवडोरींग or we are in the business of logistics? No. We are legislators. We are the pulse of the people. People are anxious, we are anxious. आमी कितें हांगा ओके 10 वरांचेर तुजे मोठ्यान उलोवन आमकां कितें हें ना तातूंत तूं जे भशेन उलयता तूं मातशी कुयदाद घे म्हाकाय लोक सांगतात तुवें उलयतना कुयदाद घे म्हण हांव तुका सांगता जाय तूं आमकां सुशेगाद घे देश देश म्हणून चड फुडें वचनाका कुयदाद घे वी आर कन्सर्न्ड अबाउट हिम बट मोर कन्सर्न्ड अबाउट दोज ट्रीज ऑल्सो वी आर नॉट सॅटिस्फायड विथ हिज आन्सर ओके स्पीकर सर जे आमचे म्हणजे कलीग जो भाशण करपाक बरो आसा स्पीकर सर भाशण करपाक बरें आसा स्पीकर सर थँक्यू भाशण कशें आसता स्पीकर सर एक भाशण जे मनांतल्यान सांगप आनी एक भाशण करपाक जाय म्हणून आतां तेजे लोकांनी डिसायड करचें कितें हांव सांगता तें हांव तेजेर उलयना स्पीकर सर हांवें गोश्टी जे सांगता तो सांगता पळय आमचे कलिगाचे गोश्टी सांगता स्पीकर सर हांव आनी म्हजी कलीग जी आशिल्ली म्हाजी जशें LC 16 तेजी LC 25 वा 24 कितें आशिल्ली थंय तिका 1 मिटर जागो दिनासलो म्हूण तेजी LC 25 ती बनूच उरलेली स्पीकर सर इट इज नॉट दॅट तिका करपाचें नाशिल्लें आमी हांगा रुलींग सायड 28 लोक आसा स्पीकर सर 27 वा 28 लोक आसा स्पीकर सर विचार कोणाचे कितें आसूं शकता विचारां भितर जेन्ना 10 जाणांचे विचार एक आसता तेन्ना एकट्याकूय त्या विचारां भितर येवंक पडटा स्पीकर सर आतां हांव स्वता त्या मतदारसंघान तिका तिजे वांगडा तिजी एप्रिहेन्शन भोंवपाक 5.5 किलोमिटर लायनीचेर चलून गेलो आनी ज्यो गोश्टी तांकां जाय ते हांवें जशें म्हाजे मतदारसंघात तेजे मतदारसंघात क्लेवास बाबाच्या मतदारसंघात म्हाका लागना हांवें ते ग्रामसभेक गेलो स्पीकर सर 2-3 ग्रामसभेक म्हाका आपयलो सोल्युशन काडलें स्पीकर सर हांव गेलो आतां सोल्युशनूच ना आनी एक जण घेवन बसला तेजेर म्हाजें कॉमेंट ना स्पीकर सर दुसरी गोश्ट तो बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट आजच तुम्ही स्पीकरान सांगले कोणे तरी म्हटले की गोंयांत 68% फॉरेस्ट कवर युनेस्को हॅज मेड 2 years back the biodiversity hotspot. The entire biodiversity hotspot is not getting destroyed as what is projected. It is hardly from the existing track. It is another 5.5 meters. On the contrary, when it was projected before, there was cutting of the railway of the आमचे जेन्ना हायवे जो पार्ट आशिल्लो पयलीं जे आशिल्ले कट करताले दोंगर मागीर प्रोजेक्ट कन्सल्टंट आमी आसा ते भायर घेवपाक लायले स्पीकर सर सो दॅट इट गेट्स एलिवेटेड विदाउट डिस्ट्रॉयिंग द बायोडायवर्सिटी वी आर ऑल्सो कन्सर्न स्पीकर सर नॉट ओनली ही वी आर ऑल्सो कन्सर्न स्पीकर सर तिसरी गोष्ट जे सांगता नेगेटीव पब्लिसिटी जे म्हणटा स्पीकर सर हांवें कितें म्हटलें तें करेक्ट करता नेगेटिविटी पब्लिसिटी इज स्प्रेडींग म्हणल्यार कितें जी गोश्टी आज कॉन्सेप्ट जाल्लो हांगाच न्ही आख्या जगान जाल्ले आसा ज्यो गोश्टी नेगेटिविटी भितर जर कितें बरयल्ले आसा ते फाटल्यान वयता स्पीकर सर वॉट आय मेंट टू से इज द पोस्टेड कमेंट्स ऑन अ नेगेटीव सायड गेट्स बेटर पब्लिसिटी देन एक्चुअल वर्किंग
आज तू सर MLA, हे सगळे कलीग आमचे आसा सगळे MLA, 10 कामां लोक घेवन येयले, 9 जर कामां केली आणि एक काम करू ना, त्या एक कामाचेर हायपर जाता. नाल्यार म्हाका सांगचें कोण? 10 काम जर घेवन येयले सर, 9 कामां करता स्पीकर सर. एक काम जायना ती 9 काम कोण विचारना स्पीकर सर. ते एक कामाचेर आसता. हो म्हजो मिनींग आशिल्लो स्पीकर सर. स्पीकर सर, आज जो आसा स्लो म्हणटा स्पीकर सर, आमचो देश, आमचे हांव मॅप जेन्ना केन्ना पळयता देशाचे तेन्ना बरें दिसता. अशें वयले चित्र आसा स्पीकर सर. हो एटिट्यूड जो कोणें तेन्ना दवरलेलो स्पीकर सर, तो एटिट्यूड स्लो आशिल्लो. पूण आमचे देशा भितर आज POK म्हण कितलोसो भाग गोवा देशा भितर गेल्लो आसा. आज चायना भितर येवपाचे एटिट्यूड रिलॅक्स एटिट्यूड आशिल्लो, पूण आज चायना कितलेच घुसलेले आसा स्पीकर सर. आमचे सरकार, वी आर नॉट ऑफ अ सुसेगाद एटिट्यूड. वी आर सुसेगाद गोवन्स, बट एटिट्यूड इज डू समथिंग. And attitude is to do good for the country, Speaker sir. He may have a Sussegad approach of life. That is for him to decide. We also have a Sussegad approach in life as Goans. But the attitude to do something is there with us, with the Honorable Chief Minister, the Honorable Prime Minister. That is why you can see the difference in working, Speaker sir. Speaker sir, जे आज असेंब्लीचे प्रश्न उरलेले स्पीकर सर, आम्ही पयलीं लोकांक दिले सर 50%. तेणे म्हाका सांगपाची गरज ना. आमी ऑलरेडी आमचे काम चालू केल्ले आसा. वी हॅव सायन 100 megawatts ऑफ पॉवर एनर्जी सप्लाय ऑन अ कन्वर्जन्स मॉडल. वी आर पुटिंग ऑलरेडी 1 megawatt. Honorable WRD Minister and Clefas Bab Ashilo, we have already commissioned. He don't have to tell me, sir. This assembly also, we are working on a RESCO model. All the government buildings have been identified. All the government buildings in the state of Goa will have solar on a RESCO model without our investment, Speaker sir. We have already installed, we have not inaugurated in his constituency. I'll be calling him, Speaker sir, shortly, with him in Margaon, जे multi-purpose आसा, already आम्ही बसयले, Speaker sir, ते solar. आणि ताका घेऊन फुडले विकाक आणि Honorable CM येतलो, आम्ही inauguration करता. He don't have to tell me, sir, what to do. We are already working. Maybe that attitude, what was not done before, I am not in that attitude. सुसेगाद रावपाची माझी एटिट्यूड ना. आम्ही काम करपाचे आसा, आम्ही केला. आणि असेंब्ली आमचो टर्म जावचे पयलीं हांगा असेंब्लीचेर पयलीं हांगा जातले स्पीकर सर. स्पीकर सर, आय थिंक आय हॅव आन्सर्ड वेल. Okay. CM, you want to reply? Yes. Speaker sir, आयचे जे प्रायवेट रेजोल्युशन आशिल्लें त्या विशयाचेर सगळ्यांत पयलीं हांव कॉंग्रेच्युलेट करता म्हणजे एनवायरमेंट मिनिस्टर बाब निलेश काब्राल आनी ऑल्सो द PWD मिनिस्टर. तितूंतलो म्हत्वाचो विशय जो आसा तो तांच्यांनी आन्सर केलो. तितूंतली मेनली नॅशनल हायवे ट्रान्समिशन लायन आनी तेज्या उपरांत डबल ट्रॅकिंग. म्हाका दिसता स्पेशल स्पीकर सर हांव एक चड वेळ ह्या हेजेर उलोवचो ना, कारण ऑलमोस्ट 10:30 जाल्या. अजुनूय बी एक प्रायवेट रेजोल्युशन उरला, ताज्या उपरांत गव्हर्मेंट बिझनेस उरला आनी ताज्या उपरांत थँक्स गिवींग ऑन गव्हर्नर्स एड्रेस. थँक्स गिवींगूच उरला न्ही, आनी कोण उलोवपाचो उरला आनी केन्ना जावपाचें तर ते शेनवार शुक्रार हांव म्हणटा सगळ्यांचें उलोवन जालें मरे. थँक्स गिवींगूच दिवपाचें आहा म्हणून हांवें कालूच सांगलेलें मरे. व्हर्च्युअली उलोवपाचें तर गव्हर्मेंट बिझनेस चड जालो म्हणून लेट जालो. एनी हांव स्पीकर सर, हांव सगळ्यांची भाशणां आयकतालो उदळच्यान. वेगवेगळ्यांची भाशणां आयकतालो. म्हणजे आपले MLA बाब विजय इटली, जर्मनी, टर्की सगळ्याक भोंवून हाडले तेणी सगळ्याक. म्हाका दिसता स्पीकर सर, आमी खूब कमी गोंयकार हे सगळे इटली, जर्मनी बीन पावपा आमी पावना. म्हाका दिसता हार्डली 2%च गोंयकार कदाचित जर्मनी, इटली बीन पावता आसतले. त्या खातीर आमी सगळे जाण ते पळोवंक पावचे ना. तेणी जे सांगलें एडवान्स टॅक्नॉलॉजी आनी हेचो सगळो विशय तेणी सांगलो. एक 2-3 गजाली हांव सांगता फक्त. म्हणजे जो डबल ट्रॅकिंगचो प्रोजेक्ट खरें म्हणजे तो फिजिबिलिटी रिपोर्ट आनी 2011 जाल्लो. सँक्शनूच तो 2010 ते 11 गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान 2127 कोटी रुपया केल्ले. 2010 ते 11 आनी तेन्ना वेलकमूय केल्लें. ऑपोजिशन लिडरांनी त्या प्रोजेक्टाक वेलकम केला. तांचे
ह्या हा बजेट वेलकम केलं. हय न्ही बजेट वेलकम म्हणजे स्पेशली प्रोजेक्ट वेलकम केला. तुमचो खासदार तांच्यांनी वेलकम केला ह्या प्रोजेक्टाक तेन्ना. आतां कित्याक विरोध करता म्हाका कळना. दे हॅव वेलकम हा तांचो खासदार बाब सार्दीन I opposed 3 years back. तांच्यांनी वेलकम केला ह्या प्रोजेक्टाक कारण तांच्यांनीच करून हाडलेलो. थँक्स. बजेट वेलकम. हय तेच I opposed 3 years back. न्ही हांव हे कित्याक सांगता म्हणजे आमी हेवटेनच्यान तेवटेन गेले. एक मिनीट आमी हेवटेनच्यान तेवटेन गेले काय आमचें मत बदलूंक जायना. आमचें मत तेच उरपाक जाय. खंयच्यान खंयसरूय वचूं म्हाजें इतकें म्हणणें आसा. हे सायडीन ते सायडीन गेले म्हणून मत बदलूंक जायना. तशें तुजें 3 दिसांनी मत बदलना तशें बदलूंक जायना. तुवें तांकां सांगलें पयलीं की आपूण कोळशाचे विरुद्ध डबल ट्रॅकिंगाचे विरुद्ध. बाबू कवळेकर तांकां घेवन गेल्लो सगळे एक्टिविस्टांक. 3 दिसांनी तुमी नवेच केलें. कितें कितें तुका डेट दिली हांवें त्या दिसा सारकी डेट सांगता तुका. ऑक्टोबर 13 तुका 17 जाण लोक मेळ्ळे. बाबू कवळेकर तांकां घेवन गेलो एक्टिविस्ट. ते तुका मेळ्ळे आनी तुवें तांकां सांगलें की आपल्याक हें साकर मालाचें इतलें खबर नाशिल्लें. आपूण कोळशाचे विरुद्ध आनी आपूण डबल ट्रॅकिंगाचे विरुद्ध. 17 तारखेक तूं वेर्णा गेलो एक फंक्शनाक. थंय तुवें म्हणलें की डबल ट्रॅकिंगूय जाय आनी कोळसोय जाय म्हणून. तांकां प्रश्न पडलो 4 दिसांनी कित्याक बदललें काय ऐक हांव परत सांगता तुका. हांवें कोळशाच्या विरुद्ध आनी हांवें हांव नाशिल्लो. आयक, हें आमकां सांगिल्ली खबर. हां. हांव नाशिल्लो. बरोबर. नाजाल्यार हांव येवंक ना तुजे म्हऱ्यान. Right. बाबू कवळेकर घेवन गेलो. रायट तुवें आतां सारकें सांगलें पळय. तेंच्यांनी ते जे म्हाज्या कडेन आयिल्ले पळय न्हू तेन्ना टोटल जो सागर मालाचो प्रोजेक्ट जो तेंच्यांनी पुराय रिपोर्ट केला पळय न्ही तो रिपोर्ट घेवन आयिल्ले म्हाज्या कडेन. आनी तेन्ना तांचो कन्सर्न आशिल्लो बाबूच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन खंयची जेटी रे ती बेतूल जेटी. बेतूल म्हणपाले जेटी जाता थंयसरूय म्हणलो कोळसो येवपाचो. हांवें म्हणलें आतां थंय आनी कोळसो कित्याक व्हरता काय म्हणटा आनी कोण व्हरता. आनी खरेंच म्हाका तेन्ना बेतूल जेटी पळय आसली न्ही बेतूल थंय जेटी जाता हें खबर नासलें. तेज्या उपरांत हांवें सागर मालाचो प्रोजेक्ट आपयलो. ताज्या उपरांत हांवें तेन्ना तांकां सांगलें की डबल ट्रॅकिंगा खातीर विरोध म्हणून हांवें सांगूंक ना. कोळसो जो आसा पळय न्ही कोळसो हेका म्हाजो विरोध आसा. तो कमी करपाकूच जाय बट तो टप्प्यान कमी करचो पडटलो. हें फर्म आसा. अजुनूय सांगता तो कमी करपाकूच जाय. ताका अदर कम्युनिटीज हाडपाक जाय. ताज्या उपरांत म्हणजे जो सागर मालाचो प्रोजेक्ट तो जो बेतूलचो प्रोजेक्ट तेंच्यांनी 3 प्रोजेक्ट भितरले कॅन्सल म्हणून एमपीटीन लेटरूय धाडलें. सागर माला प्रोजेक्ट इज नॉट फिजिबल हें तेंच्यांनी लेटरूय धाडलें. त्या खातीर आमकां जो खूब व्हडलो भावू केला पळय न्ही 185 185 मिलियन म्हटलो मॅट्रीक टन म्हटलो न्ही मिलियन मॅट्रीक टन 36. हय तुवें म्हटला तसो ताणी दिल्ले हाजेर फिगर. त्या सागर मालाच्या एकम म्हणून आहा ताणी दिला. प्रोजेक्ट रिपोर्टा भितर तसो आसा तो. आज परत हांव फ्लोर ऑफ द हाऊस परत एकदा सांगता हांव. म्हणजे आतां जो एक्झिस्टींग 12 मिलियन हांव सारकें फिगर म्हणल्यार 15च्या वयर ना 12 सुमार कितें तरी आसा. ओके 12 मिलियन समथींग कितें तरी आसा. हाज्या पेक्षा केन्नाच कोळसो जो आसा पळय न्ही हें सरकार वाडोवपाक दिवचें ना. हाज्या पेक्षा कमी करपाचोच प्रयत्न आमचो आसा 100%. हा बिलकुल. कारण आत्तां आमी म्हणटा तूं फाल्यां कित्याक बंद करिना काय म्हणटलो. 4,500 लोक जे गोंयकार आसात ते तेजेर डिपेंड आसा. अदर कम्युनिटीज आमी ऑलरेडी तांकां सांगलां तांकां बरयलां ओके की अदर कम्युनिटीज कितें तेजेर हाडपाक जाता. जेन्ना मायनींग वेवस्थीत रित्या चलतालें तेन्ना 3 ते 4 मिलियन टन कोळसो येतालो. 3 ते 4च येतालो हेज्या वयर येनाशिल्लो. म्हाका दिसता अपोजिशन लिडरूय ते एक्सेप्ट जातले. त्या खातीर ही जेटी जी आसा एमपीटी जो आसा हो स्पेशली म्हणजे मायनींग कमी जाल्ल्या कारणान परत सर्वायवल जावपा खातीर तेंच्यांनी कोळसो वाडयला. बट ताज्याय खातीर म्हणजे इवन दो आतां काल पळय जो अदानीचो आनी हाजो विशय येयलो तांकांय बी ट्रान्सपोर्ट सेस हाडचे म्हणून पयले फावटी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा वीच इज 230 crores. हायकोर्ट आमी खंयसरूच फाटीं सरूंक ना. आमी तेंच्या दबावाक बळी पडूंक ना. तांकां पयले फावटी सेस भरा म्हणून लेटर धाडपी आमी हायकोर्टान अपील करपी आमी हायकोर्टान न्ही आतां सुप्रीम कोर्टानूय वयतले. हायकोर्टान जिखले आमी हायकोर्टान जिखले बिहार ते सुप्रीम कोर्टाक वयता. तांकां 250 कोटी भरचे पडटले. ह्या सरकारान काडल्या नोटीस हेज्या पयलीं केन्ना काडूंक नाशिल्ली. तें सांगता. ताज्या खातीर वेळ पडल्यार मागीर तांकां जर हाडपाचो ना बंद करूं तें पळोवन बंद करूं बट सेस दिवपाक जाय तो दिवचो पडटलो. त्या खातीर स्पिकर सर म्हणजे हे जो हांव कोळशाचेर फक्त एकाच खातीर हे प्रोजेक्ट जे आसा तिनूय प्रोजेक्ट म्हणजे जशें तांच्यांनी सगळें सांगता आसतना सगळ्या प्रत्येक गोश्ट तेंच्यांनी एक्सप्लेन केला की हे प्रोजेक्ट कित्या खातीर जाय कित्याक इम्पॉर्टंट आसा. आनी ताज्या खातीर
हय स्पीकर सर की थोड्या जाणांक हे डबल ट्रॅकिंगचो आसा पळय न्ही थोडे कडेन प्रॉब्लेम आसा आमची मॅडम एलिना उलयली आसतलो प्रॉब्लेम आसा ना म्हणून ना आमचो बाप मिनिस्टर निलेश काब्राल अलॉंग विथ इन बट सगळे प्रॉब्लेम रिजॉल्व करप शक्य आसा आमी ट्राय करता आमी सांगला की ज्या कोणाचेच घर वचना एक गजाल कन्फर्म आसा की बरेचशे फावटी आमी दाखयता हाजे घर वयता तेजे स्कूल वयता फक्त एक कंपाऊंड वॉल सोडलो 2 कंपाऊंड वॉल सोडलो जाल्यार कोणाचे कांयच वचना फक्त 2 कंपाऊंड वॉल 3 मिटराचेर उरता म्हणजे ट्रेन वतले मरे ट्रेन तिणेच सांगला आपल्या घरा पासून कोणाचे तरी 3 आनी तेणी पर्सनली वचून प्रत्यक्ष पळयला हांव तुमकां परत सांगता तेणी पर्सनली 5.5 किलोमिटर ट्रॅका वयल्यान भोवन पळयला आमी कित्याक वतले तिणे उलयला ते आमी कोट करता मरे तिका तुम्ही आता घरा धाडल्या आनी कितें आमी धाडूंक ना ती कशी गेली एकलीच दुसरे सगळे आहात तीच कशी गेली विश्वजीत पसून ना तो Honorable Vijay. आमी धाडूंक ना एकूच सांगता हे प्रोजेक्ट हे तिनूय प्रोजेक्ट फ्युचरा खातीर आमी जेका म्हणटा आमी जर गोंयच्या फ्युचराचो विचार करता जाल्यार ह्या प्रोजेक्टांची गरज आसा जसो टनमार प्रोजेक्ट बाब लुईदीन फलोरा यांच्यानी सांगला की इलेक्ट्रिसिटी पावर आमकां गरज आसा इन फ्युचर आमकां पावर जायी ओके फ्युचरा खातीर गरज आसा ओके द सेम वे डबल ट्रॅकिंग आनी नॅशनल हायवे हे आत्तां जरी आमकां दिसलें ना फुडल्या 25 वर्सांक खरोखरूच आमी जर आत्तां हाजी जर तयारी दवरली ना जाल्यार आमकां फुडल्या 25 वर्सांक म्हणजे आयज गोंयांत लोक आसा 16 लाख 15 लाख व्हेकल आसा 14 लाख आमच्या कडेन लोक येता तेजेर वचना गोंयच्योच व्हेकल आसा 14 लाख 15 लाख लोकसंख्या तेका लागून म्हाका दिसता इन फ्युचर आनी दुसरी गजाल एकूच मिनीट demographic imbalance it will create once you bring more trains and once you do double tracking. You see, we are 15 lakh population. We will create a demographic imbalance. That is what I had mentioned also. दुसरी गजाल हो प्रोजेक्ट जे दोनूय प्रोजेक्ट म्हणजे डबल ट्रॅकिंग आनी नॅशनल हायवे नवीन जाग्या वयल्यान जायना इवन दो म्हणजे हाच्या खातीर जे कोण सुप्रीम कोर्टात गेल्या CEC कमिटी अपॉइंट केल्या CEC कमिटी येवन तांच्यांनी पर्सनली मॉनिटर केल्या तिनूय कडेन म्हाका दिसता तिनूय प्रोजेक्ट तेंच्यांनी पर्सनली पळयल्या सगळ्या जाणांक हियरींग केल्या म्हाका दिसता गव्हर्मेंट सायडींतल्यान आमी आमची बाजू तेंच्या कडेन मांडल्या बाकी कोणाक मांडपाक जाय तेंच्यांनी म्हाका दिसता रेजिनाल्डी उलयलो मरे CEC कडेन काय उलोवंक ना उलयला सगळ्यांनी आपलो विशय CEC कडेन मांडला त्या खातीर एटलिस्ट ह्या सगळ्यांचो कन्सिडर करून निश्चितच सुप्रीम कोर्टान जेन्ना CEC कमिटी बसयला तिजो रिपोर्ट कितें ते सबमीट करतले त्या खातीर म्हाका दिसता तो जो कितें रिपोर्ट आसतलो शेवटी तो आमकां रिपोर्ट मान्य करचो पडटलो त्या हेजेर म्हाका दिसता हांव चड न उलयता ह्या विशयाचेर हांगासर थांबता तुम्ही प्रायवेट रिझोल्युशन जे आसा हे प्रायवेट रिझोल्युशन एक मिनिट हे विड्रॉ करचे स्पीकर सर एकच क्लॅरिफाय करता चीफ मिनिस्टरान सांगलें की जेन्ना हे बजेट प्रेजेंट केल्लें तेन्ना 2010 आय हॅड वेलकम स्पीकर सर जाता कितें फायनान्शियल बजेट जायत रेल्वेचे बजेट जायत जेन्ना सेंटराक पार्लमेंटाक प्रेजेंट करता दे इमिजिएटली टेक कॉमेंट्स ऑफ द चीफ मिनिस्टर MP एंड वी ऑलवेज से आमच्या गव्हर्मेंटाचे बजेट म्हणजे वी ऑलवेज वेलकम द बजेट सो I was not aware भितर कितें आसा तें कोण पळोवपा वता इतले शॉर्ट टायमा भितर सो इमिजिएट स्टेटमेंट इज गिवन दॅट वी वेलकम द बजेट दॅट इज द थिंग Okay. सर हे पळय एकूच उदळ PWD मिनिस्टर बाब ढवळीकर तांच्यांनी तेच सांगलें आनी तुमी स्पेसिफीक आसा तुमचो टायम्स ऑफ इंडिया कडेन स्पेसिफीक न्यूज आसा आय वेलकम वीच इज एन डबल ट्रॅक स्पेसिफीक आसा नॉट वेलकम बजेट बजेटा भितर तुम्ही स्पेसिफिक वेलकम केला गोंया खातीर सँक्शन केल्लो प्रोजेक्टाचे आपूण वेलकम बजेटा भितर दाखयला आसतलें त्या काळांत 2010 मागीर ताचे इम्प्लिकेशन कितें जाता तेन्ना कशें कळटा ऑन द स्पॉट स्पीकर सर आता लोकांक ना हांव क्लियर सांगता लोकांक जर नाका आनी सपोजींग तुम्ही IIT मेलावली दिल्ली लोकांक नाका म्हणून तुम्ही रिवर्स केला ना तुम्ही IIT राव रे तू सांगता उलयता म्हूण आपण कितें उलयता तो इन एफेक्ट वॉट आर यू सेइंग आपण कितें उलयता ओपिनियन दिता ते वयल्या वयर म्हूण बेश्टे बजेटाचेर कोण बेश्टे कमेंट दिता उलयता रे ते कितें रे फकाणां मरे खंयच्याय बजेटाचेर पार्लमेंटात बजेट जेन्ना प्रेजेंट अरे ऑफकोर्स कोण डिटेल तुम्ही तेन्ना सारखे दिला स्टेटमेंट म्हाका खबर आहा
Speaker आतां sir, तूं सांगता and वयल्या वयर supposing म्हणजे त्यांना तूं असेंब्लीन welcome बेश्टो the budget. वयल्या वयर उलयता They welcome the budget. If you doesn't want, cancel it. You are Okay. ruling now. You have every power. IIT cancel केला तुम्ही तसे cancel करा. स्पीकर सर Honorable Vijay, करपाना Honorable वयल्या वयर Vijay. म्हणटाले स्पीकर सर एकूच स्पीकर सर लोकांचे एप्रिहेन्शन जे एनवायरमेंटाचेर आसा आनी तो झाडां मारता स्पीकर सर आतां स्पीकर सर सिंगल ट्रॅक जो वयता स्पीकर सर ताका तेणी सांगला 5 इंजिनां लायता कसली इंजिनां स्पीकर सर डिझेल इंजिनां लायता थंय ते सेक्शनान कितले पोल्युशन जाता आसले स्पीकर सर आतां हे हितू स्पीकर सर ती आख्खी लायन जी आसा इलेक्ट्रिकल जाता आज आमी पयर काल सीएमाच्या हातून आमी गोंयान इलेक्ट्रिकल गाडयो हाडपाचे तुमी आशिल्ले इलेक्ट्रिकल गाडये भितर पोल्युशन जायना एग्री जालो एग्री जालो तो आतां एंटायर हितू ते एग्री जायना आसलो तूं अरे उलयता मरे राव रे राव उलय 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 बस रे हांव सांगता मरे एग्री जायना कोण सांगलें एग्री जायना म्हणून एग्री जालो तूं पयलीं म्हणटालो ती लायन ती इलेक्ट्रिकल लायन ओडटाय रेल्वे लागून नी म्हणना एग्री जायना आसलो तूं आयज जालो आनी मुखार आनी कितें एग्री जावपा तो हाजी सांग बरो उलयलो तूं आयज पूण सांपडलो अरे रेजिनाल्ड आयकत तुगे मरे आयकत तुगे आमी कितू वगत आयकिला ऐक मरे आनी ऐक मरे 2 मिनटां स्पीकर सर आमचो एक बेबी एलिफंट ऑफिसान हे हांगा आसा एक बेबी एलिफंटान मोल्यान देंवता आतां हे बेबी एलिफंटाक जेन्ना ती पावर दिवपाक जाय अशें तेजें म्हणणें आसतलें 400 kVA लायन कितली पावर दिता स्पीकर सर आनी ती लायन जी आसा स्पीकर सर जाता म्हणल्यार आनी 3-4 वर्सां लागतली स्पीकर सर आमी इलेक्ट्रिसिटी जे आसा तेच न्ही कोंकण रेल्वे लायनी इलेक्ट्रिकल लायन येता तेका आमी ऑलरेडी ते सबस्टेशन चालू केले बांदपाक पावर म्हाका दिसता आनी 1 म्हयन्यान 2 म्हयन्यान आमी तांकां पावर रिलीज करता सावथ वेस्टर्न रेल्वेचे इलेक्ट्रिकल लायनी ते ऑलरेडी पावर स्टेशनाचो टेंडर जालो तो म्हाका दिसता आनी 2-3 म्हयन्यांनी आमी ताका दितले ती इलेक्ट्रिकल लायन हाडपाक हे पावर स्टेशनाची गरज ना स्पीकर म्हणजे ते पावर जे आता हे दोन्ही जे प्रोजेक्ट जे इलेक्ट्रिकल गोंयान जाता म्हणजे इलेक्ट्रिकल लायन जाता तो पावराची गरज ना स्पीकर सर पावर जो लागता तेका जर कंपेर करपाक लागलो it is not even 0.05% of that power which will be brought by the electron for the substation, Speaker sir. This is what I am clarifying to him. What I said, Speaker sir, that these lines are being converted to electrical line. म्हणजे हो जे ट्रेनी आसा ते 5-5 इंजिना इतलो पोल्युशन करता डिझेल जनरेट करता स्पीकर सर. आज दिल्ली इतले पोल्युशन वाडपाचें कारण कितें गाडयो ते इतल्यो आसा की डिझेल आनी पेट्रोल घालून पोल्युशन वाडटा. हे जे घाटा वयल्यान 5-5 ट्रेनी व्हरता डिझेलाच्यो ते जर इलेक्ट्रिकल लायन हाडली जाल्यार कितले पोल्युशन कमी जातले स्पीकर सर हेच सांगपाक उबो रावलो. ओके This is a हो topic आहा तो कितले he took 1 hour to explain करपाक. I require at least few minutes to put my point ahead because तो जायत Again? These are very important. I'm पहिले सांगलो तुका आम सेशन वायज जाय. स्पीकर सर पावर मिनिस्टरागे व्हाईट पेपराचेर तुवें सांगिलां की 560 megawatts 10 वर्सान इन्क्रीज जाले म्हूण फ्रॉम 470 megawatts to 560. Not even 100 megawatt 10 वर्सान लागले. स्पीकर सर नॉट इवन 100 megawatt 10 वर्सान लागले आनी तो म्हणटा ही लायन आनी 3 वर्स 4 वर्स लागली म्हणून आनी 3 वर्सान 4 वर्सान इतले मेगावॉट लागतले आमकां बिकॉज 10 वर्सान इतली इन्क्रीज जाला. And he has said in his own statement today that it is coming to 600 and 600 at peak time, not at normal time. We have got some surplus power at least, to my knowledge. Ata, all this you are saying now, all this line you are saying, बरे हाँ, तुझे अनेक, तुक 5 option दिल्ली, तुझे गेले 16 option, 8 option दिल्ली तुका, okay, 8 option दिल्ली, तुझे गेले 6th option, which was damaging forest wildlife. हे रिपोर्ट आहा. आता हाय काय तुझे फर्स्ट ऑप्शन घेवपा जाय. अनेक वस्तू म्हणटा 7 फुलान की आमी लायन जो तो सीईसीन दिली हाय काय तुगे उतरां सीईसीन जो तो दिली जाल्यार हांव रेडी आहा काडपाक. अरे सीईसी तुका दिवपा ना परमिशन हें तुवें पयलीं प्लॅन करपा जाय आसलें. You should have planned it if you are saying that existing line काडून आता आपण 400 घालून सोदिता कांय डॅमेज करना आसतना हें तुवें पयलीं कित्याक चिंतलो ना. आतां कित्याक उलयता तूं
लोकांची ऑब्जेक्शन जातली पयलीं ती लोकांक रस्त्यार हाडले तूं म्हणटा 5,000 वात लावपाक गरज ना म्हणून लावल तूं 5,000 वात लायले ते पिशे म्हणून लावल तूं न्ही तेका लागून आज सांगो तुका तुवें कितें म्हणलें तेंगा तुवें कितें म्हणलें तूं उगडास दवर तुगे वर्बेटीन काड्यान तूं चोय कितें कितें म्हणलें लोकांक तुवें आयज गोंयच्या लोकांक जायत्यो वस्तू म्हणल्यो ते सोड आतां हांव कांय उलयना हांव पिसाल ना जायते लोक आयकता हिंगा आख्खो गोंयचे लोक आयकता तूं कितें उलयलो तो स्पीकर सर आनी एक पॉयंट सांगता तुका तुवें आज म्हणला आमी नोटिफिकेशन हाडटाय आनी कितू ते 15 ओ 12,000 मेट्रीक टन तुवें कितें म्हणलें 15,000 ओ 12,000 वॉट एवर इट इज तुवें आज सर्टिफिकेट दिली तांकां हितू वर सर्टिफिकेट नासलोली आनी ही सर्टिफिकेट पळय दिली ती 15चे एक मिनिट ही 15चे 30 जाचना म्हूण आनी आज आमी कितें म्हणटाय technology is increasing तांगेली उतरां technology is increasing we are going higher ते भाशेन आनीक काब्राल म्हणटो येयलो आनी तो वेळो लागलो की आतां technology is increasing from 15 we'll take it to 30 कित्याक डबल ट्रॅक आहा डबल ट्रॅकाक ते म्हणटाय जाय म्हूण जाल्यार कोण आहा हिंगा ते लोकांक सांगपाकू बुलेट ट्रेन जाय म्हणटा आतां आनी थोडे तेका हें जाय कितें बॉम्ब ट्रेन जाय पडटली सो बॉम्ब ट्रेना पडटी झाडां विकली ती कितें करपाची ऑप्शन तेणें गेलो ना स्पीकर सर भाशण व्हडलें करपा बरें दिसाबोलू करपा कांय न्ही बट आफ्टर ऑल इट इज एनवायरमेंट एंड वॉट यू आर ट्रायंग टू से एंड टेल स्टोरीज ऑन पेपर एंड ऑन ग्राउंड there is a lot of difference. I'm just telling you, Speaker sir. Don't think that the projects are required, trying to show that power is required. Power requirements to power endila. To get requirement white paper to endila. We have not got these figures from somewhere else. Anito Icon report munto. You have given them purpose to do it, and you have given, they have done it. Your mind is important, so you gave them a mind, and they did it. So it shows. Okay. Yes, sir. Enough. No, why enough? Why enough, Speaker sir? Speaker sir, the people of Goa should know, Speaker sir, what he has said. 8 lines. 8 lines were shown on different routes. We did not select that, Speaker sir. It was selected by CA, Central Electrical Authority, as and it was the most expensive land by bringing this side, Speaker sir. आणि जो तो सांगता पळय स्पीकर सर की ती पयली कित्याक केलें ना स्पीकर सर आमी पयली सजेशन दिल्लें तेणी म्हटलें की दिस इज नॅशनल पार्क यू हॅव टू प्रोटेक्ट इट मोर सो यू हॅव टू डोंट ब्रिंग इट फ्रॉम हियर यू टेक इट फ्रॉम आउटसाइड दॅट इज वाय इट वॉज नॉट डन that time so why we are saying it again speaker sir तिसरे speaker sir I made a statement which honorable CM corrected whatever is existing now is that only which is attain the pickest time जो आशिल्लो तितलेच आमी रिस्ट्रिक्ट करता एंड स्पीकर सर हांव हांगा आसतलो आमी उलयलो तूं भायर गेल्लो हांव आसतलो नासतलो CZMP प्लॅन म्हणटा पळय 2011 करपाचें आशिल्लें स्पीकर सर 2011 ते आज 2021 आमी करता आनी हो प्लॅन फुडलो प्लॅन केन्ना जातलो म्हाका खबर ना पूण 2021 भितर हो जो 2011चो प्लॅन आसा पळय तितू वील हॅव कित्याक एनी इम्पॅक्ट म्हणजे कितें आसा कोस्टल झोन रेग्युलेटरी प्लॅन इज फॉर ऑल द एनवायरमेंट बॉडीज वेर परमिशन्स आर गिवन बेस्ड ऑन दोज परमिशन्स ऑन द क्वांटिटीज ascertained by the state government. So 12 million metric tons or whichever was maximum at one given point of time will be restricted that हांव वाडोवना कोण काब्राल येतलो आनी कोण येतलो आनी तो करतलो तो कोण येता मागीर करूं पूण आमी अंडर दीस लिडरशीप ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत is restricted it to the maximum what was given at one point of time. It is not going to increase 1 ton. कोण येतलो फुडें कोण जातलो ताका खबर आहा फुडें तो आमदार जातलो म्हूण म्हाका खबर आहा हांव जातलो म्हूण पूण आमकां खबर आहा की BJP गव्हर्मेंट फुडलो जातलो म्हूण आनी आमी पळयतले की 12 मिलियन मेट्रीक टनाचे वयर जावचें ना स्पीकर सर थँक्यू स्पीकर सर आनी एकॉमाचे उलयता पळय स्पीकर सर स्पीकर सर आनीक उरला सर तो एकॉम म्हणटा पळय तो आमी करूं ना स्पीकर सर इट इज अ सेंट्रल गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट हू हॅज टेकन एकॉम एज अ कन्सल्टंट फ्रॉम द रे तू डिस्टर्ब केला अरे बस बरं तो ताका सांगू मरे तू बोलला बरं मागीर एकॉम तू बस रे हांव उलयता मग तेकडे स्पीकर सर एकॉम जो तो रिपोर्ट सांगता पळय स्पीकर सर एकॉम आमी करूं ना सर स्पीकर सर इट वॉज मेड बाय द सेंट्रल गव्हर्मेंट for that purpose
we are now stopping it by bringing to 12 million metric tons. What is there in our hand? What they are projecting of 54 million metric tons and 138 million metric tons, we are not allowing them to do, Speaker Sir. This is what I want to tell him, Speaker Sir. Speaker sir, only Speaker, one एक minute, Speaker sir. When you say allow, we are not allowing. When you say we are not allowing, how can you stop? Please explain. I'll explain to you. See, CZMP plan defines the quantity which is being brought to the state of Goa From MPT. in MPT. In MPT. And in the Now, state what of is your Goa. control? No, just 1 minute. You asked me, I'm One answering. minute, 1 minute. What is your control over MPT? I'm telling you, you're not ready to listen. Yeah, tell me. 12, when we say we are restricting to the existing quantities which had come, in the CDMP plan, when it is restricted, no permission, because every, see, EIA 2006, which is there, which I read it to you, you require permission from the system to bring the permission, which is Goa Pollution Control Board. All those things will be blocked because the state government has decided they ought to allow more than this limit as of today, which Honorable CM has made a record on statement. We will see how to bring it down also. He is on record of the House. And when we say 12 million, whatever, 12 or maximum whatever is there, it will not increase 1 ton is because CZMP defines there because it is coastal zone regulatory plan. So bringing coal is how? It is not brought from Goa, India. It is brought from where? Outside. Port, yeah. So that is why those plans you will not be able to increase. That is what my meaning was. Because sir, आणि एक इशू आहा. हे आता डबल ट्रॅकिंग करपाक रेल्वेज पैसे कितले मोडटा? Around how much? Some 3,000 or 4,000 crores. अशें मरे something I do not know the exact figure. Now the point is the railway spending so much to get the tourists who are coming to Goa because of him? Or is the railway spending it to make transit of a commodity? Issue here is, people's apprehension is, you are facilitating movement of a train. Normally 5 trains are coming and 1 which is a local. Here and there, suddenly a figure of 90 is being given. So what exactly is the government planning? That rail will be our main form of transport. That we are going to get in hold some Biharjan direct Goya येवं म्हणून अशें करतात. That is the model that you all are thinking. Ajay सांग मरे मातशें. Speaker sir, I have already answered your question. तुका कळूंक नासतलें. हांवें सांगला स्पीकर सर की एंटायर कंट्री डबल ट्रॅकिंग चलता. Goa is ending because आमी एक बॉर्डरीचेर आसा. It is not continuing forward. आता कोंकण रेल्वे डबल ट्रॅकिंग करतले. It is a crisscrossing, but if this train ends here, what you said is correct. Now, when the entire networking double tracking karta, this particular track is coming from 354 or 400 kilometers away. This track has to end here. It cannot be adaptively stopped. So that is why it is being brought here. Now, for what purpose it is brought, what definition, when I still remember, Speaker Sir, that when tracks were being laid for Konkan Railway, nobody imagined that on the track, trucks will be brought on the track and unloaded in a Ro-Ro. Who imagined that time, Speaker Sir? Did he know? Did we know? Did anybody know? म्हणजे सांगपाचें कितें आज तुवें ट्रॅक जर कोंकण रेल्वेचे जे पळयता पळय ट्रेनी पळयल्या पळय ट्रक दिसाक एक तरी आसता स्पीकर सर हांव उलयता रे कित्याक उलयता तूं उलय मरे म्हाका वचपाचें ना तुका वचपाचें ना तूंय राव पूण आज क्लॅरिफाय करपाक जाय गोंयच्या लोकांक ज्यो गोश्टी आसा रो सर्विसीस ज्यो ट्रेनीन हाडटा आतां 40 ट्रक 15 टनाचे 20 टनाचे ते ट्रेनीन हाडून हांगा खाली करता स्पीकर सर वॉज दॅट एम्फिसायज्ड Emphasize is what? It is a national project. Entire country is having double track. This particular section of track, which is connected overall, is also being ended in Goa. So it is double track, Speaker Sir. What activity will come? What is the benefit for Goa itself? Time will tell, Speaker Sir. CZMP, what about coal going on railway line? CZMP to get only river nationalization 15 ditolo. One second. 15 to 15,000 dila ki dilya. Next pode ata te ani 30,000 apana to ek point raise kel tuka. Second, to get central government BJP, why don't you reduce it and remove the trust, remove the apprehensions in the mind? And second thing, तुका आनी गोष्ट सांगता तुका
हे पण तुम्ही ऑप्शन गेला तुक ऑप्शन दिस इज फ्रॉम द सेंट्रल इलेक्ट्रिक अथॉरिटी दे गेव यू हाउ मेनी ऑप्शन दे गेव यू 8 options and they said first was the best. One second. Now unless you want to say I have not done this like you told Mr. Dawlikar कित म्हणू आपण तू सांग म्हणता आपणा खबर ना म्हणू ते भाशेन तू सांगो सरिता because this was the option given by this is the central government copy of the this copy what I have got is of the central government to get a central electric authority. You have not taken this option. This option was given to you because there were no trees. That's what I am telling you. Don't say that we didn't know, and kitna manaka. So now you have taken the wrong option, which is cutting trees, which you could have not taken. See, I've got a copy. I'll give it to you. I'll give you a copy. Speaker sir. Speaker sir. Speaker sir. Electrical connection just Speaker sir. It is on grid. Honorable opposition leader is there. If I'm wrong, he may point it out to me only now itself. He has been the Department of Power for the biggest tenure. Speaker sir. What options were given technically were rejected. Technically why? Is because the options which were sought were bringing the grid and ring feeding mechanism. That was one. Options were not given for the way. It was given the design of this project was to keep the futuristic look of for the next 25-30 years, where ring feeding mechanism was to be done. Now in this ring feeding mechanism system, that particular system was chosen because that would give, if this grid fails, beside those power generators which are there in a particular grid for whatever reason fails, like what happened in Mumbai, then you have to depend on the other power generators of the other state which come on this grid. Ask him if I am saying wrong, let him say. Let me finish. Honorable opposition leader can tell me if I correct me. Secondly, he said, Speaker sir, that what I said about 12 metric tons, Honorable CM has said. And फाल्या कोण म्हणटलो 30 कोण येता तेका विचार आम्ही 12 मिलियन मेट्रिक टन्स ब्लॉक केल्ले आसा जे रेनीन वयता तुका हांवें आतां विजयाक सांगला मरे की कोल जो आता एमपीडीन येता इम्पोर्ट जाता देशा भितर जायना सो थिंगा जेन्ना सीडएमपी ब्लॉक करता पळय ते ट्रॅकार वचपाचें बंद जाता कळ्ळें तुका समजलें आनी सांगू एबीसीडी सारकी तो पोल्युशन तो कोल येतो आता सगळे बीच हे जाले त्यो 12,000 सोड आता बस हांव सांगता सीएमान ऑनरेबल सीएम लिगलाइज 12,000 लिगलाइज ऑनरेबल सीएम इज ऑन रिकॉर्ड एक मिनिट म्हाका सांगता तेका म्हज्या ताळो बरो लागता दिसता म्हाका तुजो मातसो स्लो जाता तो ऑनरेबल सीएम इज ऑन रिकॉर्ड that right now we have stopped and he is going to see the mechanism to reduce it. He is already on record on the floor of the house. We are not there to hear it out. Please understand what Honorable CM is saying. He is on record that right now what was projected as 58 million metric tons and 138 million tons will not come in Goa because we have done this. And Honorable CM is on record that how we will do, we will work out a statement and come back to you. He has said on record. Churchill. एक क्वेश्चन विचारपाक जाय तें कितें म्हणलां एमपीटीचो लोक आहा कितलो हजार आहा थिंगा 4,000 तांकां लागून कोल सुबेज हाडटा कोल हाडटा आतां स्पिकर सर आतां ते ट्युरिजम टर्मिनल केलें न्हू आतां एमएससी बीएमएससी जायत्यो कंपन्यो त्यो आतां बोट्यो हाडपाच्यो आहा थिंगा दुसऱ्या कडेन तुमी ट्राय कोता एका मायनिंगाक सो कोल तुवें सांगिल्ले भाशेन भार आहा तो सर्च कर ते टर्मिनल बी करया ते लोकांक हे करया प्रॉब्लेम काय ना आनी तूं सांगता पळय ते ट्राक पळय ट्राक ते ट्राक वताय जाय ते पूण ते ट्राक कसो ते चोवपा जाय कित्याक वताय ते ना ना तुवें म्हळां ट्राक वता आयकाय तुवें कितें म्हळां हे पळय गाडी येताय तेजे ट्राक ब्राक बंद करपाचें कित्याक तें बरें आहा पूण तो ट्राक पळय आहा समज डबल ट्रॅक जालें ते ट्राक कसले वयतले ते चोवपा जाय आमी पूण कोल म्हणटा नाका इतलें आमकां सांगप तुका सर ताणें सांगल्या त्या प्रमाणे आमी आनी कोल वाडोवपाचे ना परत हांव सांगता तेका समजून घेवपाचें ना म्हणून परत तो तेका विचारत आसा आमी 100% परत सांगता आमकां आसा तेच्या भितर आमकां वेगळो अल्टरनेटीव सोदपाची तयारी सुरू केल्या ऑलरेडी आनी आमी परत म्हणजे 12 मिलियन जो कितें आसा तेणी सांगलां तशें स्टेटी कडेन जो पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाच्या वतीन जी इसी दिली वता ती हाज्या फुडें तेका इन्क्रीज करपाक आनी केन्नाच इसी दिली वयची ना. ओके December 2017, when this point was raised in the assembly,
that the former the former chief minister had given the same assurance 3 years back that he would bring down the transport of coal. You can go on the record, Speaker, sir. On 16th of December 2017, when we raised and I raised this issue, that black cat and white cat and all that, the then chief minister had assured that he will bring down the transportation of coal by half. 3 years have already passed. That time it was hardly 4 million tons. Today it is gone to more than 10 million tons. I think it should have been by now from 2 million tons to 1 million tons, but it has increased instead of decreasing. So that story should not be repeated again. Okay. You understood? Honorable CM, no, सांगतो ना. 3 years time, made it is allegation. double, tripled. CM, In spite of the assurance of the then chief minister. It is not double. I will read out the quantities. No, but the purpose, he is making allegations. It has not increased. On what basis he is saying that it increased? तेका वगैरे बोला मग तेका समजना तेका सांगता खयच्या दिसा खयचो वर्सा काढला. I will read out to him. Which many times? is it your pleasure to withdraw? It is आम्ही हे सगळे म्हाका दिसता डिस्कशन डेलिब्रेशन डिबेट जाल्या उपरांत हांव बाब विजय सरदेसायका रिक्वेस्ट करता की तांणी प्रायवेट सर आमकां आनी गोंयचे जनतेक अशें दिसता आमी बी टचान आहा लोकांच्या की जे भशेन वास्कोन गोंयकारांचे आनी वास्कोकारांचे लंग्स साल्वार करपाक सरकार शकलो ना तशें गोंयचे लंग्स म्हणटा ते वायल्ड लायफ सँच्युरीन आहा तेय तुमी साल्वार करूंक सोदना म्हणून आमी आमचें रिजोल्युशन विड्रॉ करना तुमी ते वोटिंगाक घाला. स्पीकर सर आमकां गोंयच्या लंग्साची चिंता आसा आमकां मोल्याची चिंता आसा अभयारण्याची चिंता आसा आनी हेजी सगळ्याची म्हणजे फक्त कशें आसा तर गोंयच्या एनवायरमेंटाचे कैवारी आपुणूच अशें समजून लोकांनी दाखोवचें न्ही आमकां हेजी सगळ्याची चिंता आसा आनी हें सगळं कन्सिडर करून स्पीकर सर जी आमी हांवें परत सांगलां हांव चड न उलयता CEC कमिटी जी सुप्रीम कोर्टान अपॉयंट केल्या हाज्याय पयलीं तेच्या खातीर हो सगळो विशय कन्सिडर करून म्हाका दिसता म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की तांच्यांनी ते फाटीं घेवचें. Honorable? No. Okay. Excuse me. Under Rule 16 of the Rule of Procedure, I move to extend. I move the motion to extend the sitting of the House by 1 hour. The motion is before the House. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. Ayes have it. Ayes have it. The duration of the House is extended by 1 hour. The resolution will now be put to the vote of the House. Division जाय Okay. No. Those in favor will say ayes. डिव्हिजन आमचे झाले मरे ते पास Not आयज म्हणले मरे ताणी 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. पास झाले ते पास झाले. Yeah. 1, 2, 3. अरे आयज इज पास्ट. Oh, 10. Please sit down. Those against, please raise. सांग मरे Please stand बेल up. मार मरे बेल Bell mal. बेल मारूकूच ना. अरे मेल. No. 11. Please sit down. Okay. Those against, please stand up. You are disturbing me. Miss. Take your own time. गेले एक जण चौग जण बरे ना Nose have it. Please sit down. कितलो जालो Patient. घर कितलो रे 20, 11.
The resolution is negative. Next. Okay. This one? Honorable ML Digambar Kamath, leader of to move the resolution. Speaker sir, I request to move that this house strongly recommends the government to name one of the stands at Pandit Jawaharlal Nehru Stadium at Fatoda in honor of former sports minister Sri Francisco Montecruz, as he had put in a lot of efforts to ensure that the stadium is completed in a record period of 6 months' time and was opened in the year 1989 to host the prestigious Nehru Gold Cup, the first international football tournament in Goa, after which the stadium could host various national and international football and cricket matches. It was only due to his effort with personal supervision, timely effective decisions and motivations to the team involved in the construction work, which has yielded positive results and has helped the sports fraternity immensely. Speaker sir, follow. Speaker sir, गोंयांत पयलीं येदो व्हडलो स्टेडियम खंयच नाशिल्लो. ताका लागून इंटरनॅशनल मॅच केन्नाच गोंयांत जायना आशिल्ली. क्रिकेटीची टेस्ट मॅच केन्ना जायना आशिल्ली. वन डे केन्ना जायना आशिल्ली. फर्स्ट टायम बाब प्रताप सिंग राणे चीफ मिनिस्टर आसतना फ्रांसीस मॉन्तेक्रूज, ताका आमी बाबूश म्हणटाले, हो स्पोर्ट्स मिनिस्टर जालो. आनी त्या वेळाचेर सगळ्या फुटबॉल शौकीनाची एक इच्छा आशिल्ली, गोंयचे सगळे फुटबॉलकार आनी चड करून साश्टीकारांची एक इच्छा आशिल्ली की फुटबॉलाचो बरो स्टेडियम हो साश्टीक जावचो आनी तो मडगांव जावचो अशी तांची इच्छा आशिल्ली. आनी जेन्ना बाब प्रताप सिंग राण्यान ठरयलें की हो स्टेडियम मडगांवां जावचो, ताणें ती जबाबदारी तेन्नाचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर बाब फ्रांसीस मोंतेक्रूज हाजे कडेन सोंपयली. आनी आमी तेन्ना भुरगे अशें हें नाशिल्लें, पूण आमी तेन्ना वताले क्युरियोसिटी म्हणून. ज्या पद्दतीन बाबुशान 6 म्हयने काम केलें, म्हणजे म्हाका याद जाता अजुनूय की ते थंय पयलीं टॅनंट्स आशिल्ले, मुणकार आशिल्ले, तांकां सगळ्यांक सेटल केलें, तांचे बरे भशेन हें केलें. आनी ज्या पद्दतीन ताणें काम केलें की डेडलायन आशिल्ली, ताणें सांगिल्लें 6 म्हयन्या भितर हें करपाचें आनी पयलो नेहरू कप हो त्या ग्रावंडाचेर होस्ट करपाचो अशें आशिल्लें. आनी ताणें इतले अथक परिश्रम घेतले की सगळे जाण एक्सेप्ट करताले ताका. इनफॅक्ट ताजो तेन्ना फेलिसिटेशनय केलें थंय की ताका लागून तो जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम जावपाक पावलो म्हणून. ताणें दीस रात म्हणजे सकाळचो तो 8 वचून बसतालो, तो रातभर गरज पडलेल्या थंय रावतालो, पूण काम सुपरवायज पर्सनली करून कितें डिसिजन दिवपाक जाय जाल्यार ऑन द स्पॉट डिसिजन दिवन तो करतालो. आनी प्रताप सिंग राणांनी ताचेर फूल फेथ दवरिल्लो आनी ताका सांगिल्लें तूं वच आपल्याक 6 म्हयन्या भितर स्टेडियम बांदून दी. आनी म्हाका दिसता आज सगळे साश्टीकारांची मागणी आसा. म्हणजे आज फुटबॉल मॅच जाली जाल्यार ते बॅनर्स लायता, लोक स्पॉन्टेनियसली बॅनर्स लायता की बाबुशाचें नांव दिवचें म्हणून खंयचे तरी स्टँडार. आनी ह्या साश्टीकारांची इच्छा आसा की जाणें फुटबॉला खातीर फक्त गोंयांतच न्ही जाल्यार एक इंटरनॅशनल लेवलाचेर हो स्टेडियम फामाद केलो. ताका लागून क्रिकेटीच्यो टेस्ट मॅचीस जावपाक पावल्यो. Please, no cross talks, please. त्यो क्रिकेटीच्यो टेस्ट मॅचीस त्या ग्रावंडाचेर जावपाक पावल्यो, ज्यो पयलीं जायना आशिल्ल्यो. त्या बाबूश फ्रांसीस मॉन्तेक्रूजाचो खंयचे तरी एका स्टँडाक ताचें नांव दिवचें अशी हांव सरकारा कडेन कळकळीची विनंती करतां. आज बाबुशाची तब्येत बरी ना. आज बाबूश सामको पयलीं भशेन ताच्यान जायना. आतां ताका मदीं खूब हें जाल्लें, म्हणजे फिजिकली ही वॉज इन डीप ट्रबल. म्हाका दिसता एक ग्रॅटिट्यूड ज्या मनशान 6 म्हयने अथक परिश्रम घेवन हो स्टेडियम उबो केलो, साश्टीकारांक एक फुटबॉलाचें मैदान दिलें, त्या साश्टीकारांची सगळ्यांची इच्छा आसा, तीव्र इच्छा आसा की ज्या मनशान इतलें काम केलें ताका खंय तरी रिकॉग्निशन दिवचें. हांव सरकारा कडेन मागतां, स्पोर्ट्स मिनिस्टरा कडेन मागतां की ताणें हो ठराव मानून घेवचो. Honorable MLA Mr. Davlekar. आदिमाशय, दिगंबर कामतीन जे रिझोल्युशन मांडलां ताका सपोर्ट आनी काही सजेशन करपाक हांव उबो रावला. नेहरू स्टेडियम हो गोंयचो इतिहास आनी त्या इतिहासांत हांव भागी आसा, हाजो म्हाका अभिमान आसा. हो जेन्ना स्टेडियम बांदपाचो ठरयलो तेन्ना एक गोश्ट ठरली की 6 म्हयन्यांत हो स्टेडियम बांदपाचो. आनी हाचे फाटल्यान जो खरो मनीस उबो आशिल्लो ते त्या वेळा वयले मुख्यमंत्री आनी आतांचे आमचे विधानसभेतले ज्येष्ठ आमदार प्रताप सिंग रावजी राणे हांणी ही गोश्ट ध्यानात दवरून मोंतेक्रूज
स्पोर्ट्स मिनिस्टर आशिल्ल्या कारणान तांणी हें हातांत घेतलें आनी हें काम चालू करून टेंडरींग प्रोसेस जालें. आय वॉज वन ऑफ द टेंडरर, सक्सेसफूल टेंडरर. आय एम प्राऊड टू से one of the successful tenderer in this prestigious work which we have completed within 6 months. आणि त्या खातीरूच म्हाका अभिमान आसा, कारण हें एक अशें काम जें 6 म्हयन्यांत कंप्लीट करून इंटरनॅशनल गेम्स आमी थंय खेळयल्या. हांव तेन्ना मे बी अ बिल्डर, पूण ह्यो गोश्टी थंय घडल्यो आनी ह्यो गोश्टी घडपाक कारण एक म्हणजे आमचो त्या वेळा वयलो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आणि दुसरो म्हणजे प्रताप सिंग रावजी राणे. प्रत्येक विकाक सॅटर्डे सांजची तांची मिटींग आसताली. आमकां सगळ्यांक आपयले गेले वताले आनी इन्स्ट्रक्शन्स वताली आनी त्या प्रमाणे प्रत्येक गोश्ट मुखार वताली. खंयचोय प्रोजेक्ट कंप्लीट जर करतलो आसत, पयलीं स्फूर्ती जाय, तो प्रोजेक्ट आपूण कंप्लीट जाय, दुसरो पयशे जाय. आनी इंटरनॅट, तुमकां एक गजाल सांगता, इंटरनॅशनल गेमी जाल्यो आनी थरल्यो, प्रोजेक्ट कंप्लीट जालो, कंपाऊंड वॉल जायना जालें आनी कंपाऊंड वॉल जायना जालें, इंटरनॅशनल गेमी खेळना. विदीन 7 days खुद्द मोंतक्रूज स्वता भायर सरलो. प्रताप सिंग रावजी राणे त्या वेळार ग्रावंडार आयले आनी 7 दिसांत आमच्या एजन्सीन तें कंपाऊंड वॉल 4.5 मीटर हायटीचें कंप्लीट केलें. हें उलयता, जोडपाचेरूय उलयता जोडपाचेरूय उलयता. सो ते मातशें हें करता आसतना इलेक्शनां डिक्लेअर जालीं, तरी आसतना इंटरनॅशनल गेमी खेळयल्यो. ताका खबर आहा, PDF केलें तांणी उडयलो चर्चिलान बी, ताका तेंय सांगता मागीर जाय जाल्यार तुमकां. आनी इंटरनॅशनल गेमी डिक्लेअर जावच्या वेळार जवळ जवळ बिल्डरांक 12 कोटी रुपया दिवपाचे आशिल्ले. त्या वेळा वयले 12 कोटी लक्षांत दवरा. 27 कोटींत हो स्टेडियम कंप्लीट जालो. त्या वेळा वयले 12 कोटी बिल्डरांक दिवपाच्यो आशिल्ल्यो. आनी आयक मातशें उलोवन या, सांग तुका जाय जाल्यार यो मागीर, सगळो हिशोबूय दिता. सो ती मातशें 12 कोटी. आनी अशा वेळार मुख्यमंत्र्यान डिसिजन घेतलें, आपोवन हाडलें सगळ्यांक बिल्डरांक आनी सांगलें तुमकां पयशे इलेक्शन जाले बरोबर मेळटले म्हणून, पूण हें काम जावपाक जाय, स्टेडियम कंप्लीट जावपाक जाय. मोंतक्रूज बरोबर आशिल्लो आनी ताजे बरोबर बाकीचो शक्ती सिन्हा म्हणून एक सेक्रेटरी आशिल्लो. मागीर तो गव्हर्मेंटाच्यो हें सोडून गेलो, आमचे हेचो शक्ती सिन्हा. आय रिमेंबर ही वेंट मागीर खंयचे हय मागीर. आनी त्या नंतर ही लेफ्ट ऑल्सो गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया सर्वीस. आनी त्या नंतर जेन्ना नवें इलेक्शन जालें 88 काय 89, म्हाका दिसता 15 दिसां जो वर्ड प्रताप सिंग रावजी राणेन त्या दवरिल्लो, तो 15 दिसांत सगळे बिल्डरां सेटल केले. दीस इज द मॅन ऑफ, ही इज द मॅन ऑफ वर्ड, हें लक्षांत दवरा. आनी त्या खातीरूच म्हाका खूब आनंद जाता. आनी हें मोंतक्रूजाचें नांव दियात, पूण उरिल्ल्या फूल स्टेडियमाक प्रताप सिंग रावजी राणेचें नांव तुमी दिवचें, कारण हो जो प्रोजेक्ट जाला तो ताका लागून जाला आनी मोंतक्रूजाक लागून जाला. आनी आमी हें सगळें जवळून पळयलां. जोडलां कितें, मोडलां कितें, हें हांव मागीर पर्सनली जाय जाल्यार प्रत्येकाक सांगता. तो प्रश्न ना हांगा, कारण काही गोश्टी ज्यो आसा ज्यो खऱ्यो आसा त्यो मांडप हें आमचें कर्तव्य आसा. आनी त्या हातूंतल्यान आज येदो व्हडलो नेहरू स्टेडियम जावन थंय इंटरनॅशनल गेमी जाल्यो, फुटबॉल, मागीर तुमची लीग जाली, त्या नंतर चर्चिल त्या वेळार आपली नवी टीम चर्चिलान तयार केल्ली ती जाली. त्या नंतर 1 डे इंटरनॅशनल जाली, ऑस्ट्रेलिया आनी आमची इंटरनॅशनल जाली आनी आमचे बरोबर झगडीं जाली गव्हर्मेंटा बरोबर. हांवूय तेन्ना GCAचो वायस प्रेसिडेंट आशिल्लो. आनी त्या नंतर आज पर्यंत हो ग्रावंड टॉप स्थितीत आसा. म्हाका खूब आनंद जाता दिगंबराचें रेजोल्युशन पळोवन. बिईंग अ पार्ट ऑफ दॅट स्टेडियम, आमी जे त्रास काडल्या 3 शिफ्टीन आमी काम करताले आनी ताजे बरोबर चीफ मिनिस्टर आनी मोंतक्रूज हे त्या वेळार हातांत हात घालून काम केल्ल्यान हो प्रोजेक्ट कंप्लीट जालो. त्या खातीर तुमी दोगांचेंय नांव ह्या स्टेडियमांत दिवचें अशें मना पसून म्हजो सभागृहाक रिक्वेस्ट. Okay, Honorable ML Luisin Babu. तातूंतले तुका दिल्ले उठ्ठा आसतना, तातूंतले तुका दिल्ले उठ्ठा आसतना तूं फुटलो ना.
Honorable Sudhin Bab. Baba, Honorable Sudhin, let him speak. Honorable Speaker, I support this resolution. And also, I would like to once again bring on record the excellent and wonderful, timely job done by the then Honorable Minister, Mr. Montcruz, in completing that work within a record time of 6 months. Many of you may not know, Fatwarda was part of the Naveli constituency. And this land for the ground was acquired during my term. And I'm telling you, today it is a national and international stadium. At that time, we had taught in a small way. When we acquired that ground, we even laid the foundation stone to start the work. And I'm happy that the work did not start, because at that time we had a Fatwarda, United Fatwarda Club. I had told them some area, I will give you some area, we will construct the stadium. But we had never, ever expected that ground which was acquired during my term in my constituency will become such a international standard stadium. Mr. Rane was our chief minister when we acquired this. We laid a foundation stone also, but we could not complete. I would like to bring on record the then Union Minister for Sports and Youth Affairs, Mrs. Margaret Alva, who came to Goa. She saw this place and she said, if you want to construct something, construct at an international standard. And she said, I will be giving you the money, because she was Minister for Sports and Youth Affairs. She financed the stadium. I have seen Mr. Montcruz coming in the morning, coming in the evening, sometimes sitting in the night. If I am not mistaken, it was the UP Corporation who had taken the challenge of completing the work within 6 months. Thereafterwards, whatever work he said, it might have been done by many other contractors. But today, it is a pride of Goa. That stadium now is falling, after the statehood, it was from 30 constituencies, it became 60 constituencies, and Fatwarda constituency was a new constituency. No, from 30 to 40. I said 60, I'm sorry, I may be corrected. No, I was ordinary MLA that time. But I was in the Congress, so we were all there. And today we are having events, even when we are discussing and talking, every day there are football matches happening there, and good matches. Thereafterwards, the stadium underwent further upgradations. Today, this Fatwarda Stadium is a pride of Goa. It has conducted so many tournaments at the state level, at the national level, and the international level. For some time, it also was played cricket games of international level. So I support this resolution, and let it be on record. It is not only Montcruz. Montcruz was responsible in organizing it within 6 months, which is a feat. Unbelievable, but he did it. I also would like to bring on record our then Chief Minister and Honorable MLA, Mr. Pratap Singh Raoji Rane, and also the then Union Minister, Margaret Alva. She gave the money. Okay, please. Speaker sir, I support this. म्हाका दिसता तांच्यांनी जे आतां 2 डिमांड केल्या. एक आपलो बाबू उलयता, उलय 2 मिनटां चल करूया. जालें मरे तो कन्सिडर करता मरे जालें. मरते कन्सिडर करता मरे आनी कित्याक कन्सिडर करता म्हजी कॉन्स्टिट्युएन्सी मरती. स्पीकर सर, अरे तूं उलयतना तुका डिस्टर्ब केला हांवें मागीर
एकूच मिनिट उलयता रे हांव. स्पीकर सर, आमी भुरगे आसले तेन्ना बाब लुईजीन फालेरान सांगला ते भशेन फातोर्डा म्हणटा तो मतदारसंघूच नाशिल्लो तेन्ना, तो इट वॉज पार्ट ऑफ नावेली. तेन्ना UP ब्रिज कॉर्पोरेशनान तो फूल स्टेडियम 27 कोट्यांक बांदला अशें म्हणून बाब सुदीन ढवळीकर सांगता. आतां तातूंत खूब नव्यो गोश्टी जाल्ल्यो आहा. बाबू आसगांवकार मंत्री आसतनाय बी खूब नव्यो गोश्टी जायत आहा. आतां ताका रस्त्याचो एक्सेस जो आशिल्लो तो रस्त्याचो एक्सेसूच करपाक हांवें 45 कोटी रुपया GSIDCन मोडले तेन्ना हांव ओपोजिशनान आशिल्लो गेल्या टर्मान. स्टेडियमाचो कॉस्ट 27 crores, रस्त्याचो कॉस्ट 45 crores जालो. बट इट इज आफ्टर सो मेनी इयर्स and it has been upgraded. It's become a world quality sports center. Speaker sir, आमचो असो विचार आशिल्लो आनी खूब कडेन आमी ते केलां, रोड वायडनींग केलां. इट इज हॅविंग अ रोड which is one of the most smartest roads, having fiber optic cable under a dedicated line with sewerage, fiber optic cable, water, electricity. So रस्तो बरो जाला, सगळें development बरें जाला and we are working towards it. But all said and done, the contribution of Mr. Montcruz cannot be forgotten. There is a huge public sentiment in favor of him. If I was minister and if I am today MLA, if I go to that stadium and Montcruz goes there, 10 times more will be a standing ovation for him. Any politician in the state. इतले ताका थंय स्टँडिंग आहा. आतां तो येवंक शकना आसत म्हणून बाब दिगंबर कामतीन जें रेजोल्युशन मूव केलां ताका हांव पूर्णपणान समर्थन करतां. म्हाका दिसता इतलो पब्लीक सेंटिमेंट आसतना तो रिस्पेक्ट करूंक जाय. नाजाल्यार खंयच्यान तरी तुमी नांव हाडटले, कोण घालतले डूब करून, ताका कोण वळखुचेच ना. आमचे दुसरे स्टेडियमान आहा तांकां नांव पसून प्रोनावंस करूंक कळना, कोण रे बाबा तो काय म्हणटात. म्हणून हाजे फुडें गोंयकारांचीच नांवां घालची. बरे बरे व्हडले गोंयकार आमचे भितर आहा आनी तांकां आमी ऑनर करपाची गरज आहा. The resolution has been moved by Honorable Leader of Opposition. One single thing I want to say, which not many are aware, of course Vijay has said it, but it is a fact. Everybody knows, since Sri Montcruz built that stadium, whenever he has gone to the stadium, even maybe a small event or big matches, the only person who used to get a standing ovation with every whole stadium standing. Nobody can deny this. कोणाच मान मेळो ना. आज हो त्या स्टेडियमार कोणाकूच मान मेळो ना. ताका एकट्याकूच लोक दिताले, सावथाचे लोक म्हणनाका वा नॉर्थाचे लोक सावथान वयताले ते. सो हें विसरपा जायना. सो डिसिजन घेता आसतना हें लक्षांत दवरपा जाय. ओके. स्पीकर ताचे लोक मातशे खूब बरे आशिल्ले विजय. तेन्नाचे लोक खूब बरे आशिल्ले, ते एप्रिशिएट करताले, बरें काम करता ते. स्पीकर सर, खंयचोय तरी लिनियर प्रोजेक्ट बी जाले तर म्हाका खात्री आहा एक खंयचो जर चुकून जालो जाल्यार काब्रालाचें नांव आसतलेच ताचेर. आज जे भशेन काब्रालान कांयच चिंता करूं नाका. केला ते भशेन खंयचें नांव दिवपाक लिनियर जाल्यार प्रोजेक्टाचेर कोण सपोर्ट करता म्हणटा काब्रालाचें नांव घाल म्हणून. स्पीकर सर, बरे विचार आयल्यात की पंडित जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम जे आमी नांव दिलां तेजे भितर एक गॅलरीक तेजें नांव दिवचें कोणाचें, आमचे बाब मोंतक्रुजाचें. बाबूश बरोबर हांवूय काम करपी. बाबूश आमचो लागींचो सारको. म्हाका दिसता चर्चिलूय ताका सपोर्टेड आसलेलो तेन्ना, तेजो वर्कर टायप. मागीर आमदार जातलो. हांव सांगता म्हाका खबर आसा. स्पीकर सर, स्टेडियम जो जालो थंयचो, स्पीकर सर, स्टेडियम जालो, बाबूशालें बरें तेजे भितर हें आहा, योगदान आहा आनी बरें काम केल्लें हाजे बद्दल डावट ना. तेन्ना उमेद आसलेली स्टेडियम कसोय करून जावच, कारण फुटबॉल मोगी सगळे. फुटबॉलाचे सगळे आमचे गोंयकार म्हणजे रक्तान फुटबॉल आसलेलो. हर एक मनीस फाटल्यान लागतालो तेजे. आनी तेकाय उमेद आसलेली की हो जालो ग्रावंडार आमकां खेळपाक मेळ्ळो सगळ्यांक फुटबॉल आनी नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलाचेर खेळपाक मेळटलें. ओके. स्पीकर सर, तुवें फुटबॉल प्लेयर, तुकाय खबर आसता. आनी स्पीकर सर, म्हाका इतलें सांगपाक तेजे भितर ग्रावंड बांदपाक जाय म्हूण जायना. ग्रावंड बांदतना जसो ढवळीकरान सांगलें पयसोय जाय पडटा आनी काम करपी जो मनीस आसता पळय कॉन्ट्रॅक्टरूय बरो जावं पडटा. ते दोनी तिनी टीम तांकां सारकी मेळ्ळी.
पण प्रताप सिंग राणेले आमी विसरूं शकनात. ताणें पयस दिलो म्हूण केलो. आज हांव पळयता गोंया भितर सगळ्या चीफ मिनिस्टरांनी बरें बरें काम केलें आनी सगळे चीफ मिनिस्टर जे आमचे जाल्यात त्याचे भितरल्यान बरे बरे प्रोजेक्टूय तयार जाले, कितलेशे जाल्यात. हांवें नॅशनल गेमी खातीर म्हाका मनोहर पर्रीकरान सपोर्ट दिलो, दुसरो आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत सपोर्ट दिलो. 13-12 आमचे नवे इंटरनॅशनल आनी नॅशनल लेवलाचे स्टेडियम तयार जाले. पण हे लोकांनी सगळ्यांनी बरें काम केलां. हेजो अर्थ जे जे स्टेडियम आनी जे जे प्रोजेक्ट जाल्यात थंय थंय एक एकट्याचें नांव दिवपाचें काय म्हणून असो हो एक प्रश्न येता. मॉन्त क्रुजान जें काम केलां आमी विसरूं शकनात, तेजें नांव दिवपाचेंच. पण म्हाजें इतलेंच तुमकां म्हणणें आसा की फुडलो फ्युचर, फुडलें जें आसा तें कितें? फुडलें बरें आसा तशें, म्हाका कांय ना तेजे भितर. ओके बाबू. पण एकच म्हणटा की हेजेर नांव दितना ज्या मनशांनी सॅक्रिफायस केला, ज्या मनशांनी बरें काम केलां ती नांवां येवन दी. एक आमचे मॉन्त क्रुजाचें, दुसरे सायडीन प्रताप सिंग राणेचें. हांव सीएमाक रिक्वेस्ट करता की हे दोनी नांवां घालपाची मान्यता दिवची. कांयच हरकत ना, पण फक्त मान्य प्रताप सिंग रावजी राणे हांकां विचारात, कित्याक खबर आहा तेंचो कन्सेंट घेवप गरजेचो आसा. हांव सरळ सांगता, कारण आमी डिसरिस्पेक्ट करपाक नाका, तांचो कन्सेंट घेवया. तुम्ही विचारात, पूण तुमकां सांगता खरेंच काम केलां त्या दोगांनी. ऑफकोर्स केला न्ही, हांव ना म्हणना. काम तेंच्यांनी केलां, तांच्यांनी मुख्यमंत्री आसतना दिलें म्हणून फातोर्डा स्टेडियम जालो. मॉन्त क्रूज हांचे त्या स्टँडाक नांव दिवचें. बट रिझोल्युशन हांव सोंपयता आसतना एकच सांगता की माननीय प्रताप सिंग रावजी राणेंचो कन्सेंट घेवचो आनी इफ कन्सेंट एग्री आसत जाल्यार दिवचें, आनी मॉन्त क्रूज हांचें नांव दिवपाचें रिझोल्युशन तुमी पास जालें. Resolution is passed. Okay. Government bills. Consideration and passing. The Goa Fiscal Responsibility and Budget Management Amendment Bill 2021. Chief Minister may move the motion for consideration of the bill. Sir, I request to move that Bill number 11 of 2021, the Goa Fiscal Responsibility Budget Management Amendment Bill 2021, be taken into consideration. The question is that the bill be taken into consideration. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The motion is for consideration of the bill is adopted. Now, now we will take up the clause by clause consideration. The question is that clause 2 and 3, clause 1, the enacting formula, and the long title do stand part of the bill. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. Clause 2 and 3, clause 1, enacting formula and long title stand part of the bill. Chief Minister may now move the motion for passing of the bill. Sir, I request to move that the Bill number 11 of 2021, the Goa Fiscal Responsibility and Budget Management Amendment Bill 2021, be passed. The question is that this is passing stage. Before passing, You can talk at consideration झालं तर passing available आहे. any stage you can speak. Okay. Speaker sir, काल आम्ही उलयता आसतना ऑनरेबल सीएमान म्हणलें की लिमीट आनी आपूण घेवपाचो ना म्हणून. The Goa Fiscal Responsibility and Budget Management 2021 allows the government to look at additional fiscal deficit of 2% over and above 3% of the GSDP up to 5% of GSDP. Speaker sir, आम्ही जेन्ना धंदो सुरू करता तेन्ना आम्ही बँकेकडे लोनाक वतात. तो म्हणटा लोन 50,000 वयर दिना, 1 लाखा वयर दिना, आनी आमकां सगळो तो धंदो 1 लाखानूच करचो पडटा. ताज्या खातीर आमी एक्सपेंडिचर कंट्रोल करता, बाकीचे करता आनी धंदो सुरू करता. धंदो मातसो बरो जालो स्पिकर सर की बँक तुजे कडेन येता आनी म्हणटा 4 लाख घे. 1 लाखाक तिची बँक दिना आशिल्ली ती 4 लाख दिवंक लागता. आमी आउट ऑफ एक्सायटमेंट 4 लाख घेतात. 4 लाख घेतकर 3 लाख एक्स्ट्रा मेळटा स्पिकर सर. सो आमी मोडपाक सुरू करता. मोडटकर भरपाक पावना, मागीर आनी रीण काडटा. तीच व्यवस्था स्पिकर सर ओवर द इयर्स गोवा सरकाराची जाल्ली आसा. आय एम नॉट सेइंग चीफ मिनिस्टर हेज, इट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. बट आज स्पिकर सर, ही मे ब्लेम कोरोना,
But if he blames Corona, we are also spending for IFI. We are already spending for 100 crores for liberation. We are not stopping the expenditure. The problem here, Speaker sir, आज एकदा बिल पास केलें की लेजिस्लेटिव्ह कंट्रोल वता आणि जी लिमिट तूं वाडयता ती आमच्या हातान हांगा उरना. ताच्या खातीर स्पीकर सर जितली आमी वाडयत वतले वी आर गेटिंग इन टू अ ट्रॅप. आतां डेट ट्रॅप घेता आसतना वी आर युजींग इट फॉर कॅपिटल बॉरोविंग्स मान्य आसा. आज प्रश्न पडला तुझे कालच्या रिप्लायन की यू आर टेकिंग बॉरोविंग्स टू पे बॉरोविंग्स म्हणून. समज तूं लोन काडटा लोन पे करपाक आणि हे फिस्कल डेफिसीट बिल इज टू टेक एडिशनल फंड्स टू पे अगेन लोन्स देन दॅट इज अ कन्सर्न. ताच्या खातीर स्पीकर सर ऑनरेबल सीएमान एक्सपेंडिचर कंट्रोल तसोच रेव्हेन्यू लिकेजेस भर घालपाची गरज आसा. आय डोंट नो हाऊ मच वी वॉन्ट्स टू गो विथ दीस बिल इन टर्म्स ऑफ बॉरोविंग्स. पूण एक इम्पॉर्टंट आसा स्पीकर सर एकदा जी बॉरोविंग लिमिट वाडली ती आमच्या कंट्रोलान ना. ट्रॅप वाडत रावतलो बॉरोइंग्स वाडत रावतले आणि हे जे बॉरोइंग्स आसा ते एटलीस्ट ऑनरेबल सीएमान स्पश्ट करचे पडटले की इज गोइंग टू यूज इट फॉर कॅपिटल काय अगेन इज गोइंग टू यूज फॉर डे टू डे एक्सपेन्सेस लायक सॅलरीज ऑर अदर थिंग्स. Here in the bill you have said that Government of India has allowed to increase it by 3%. Right. Now this is only for 1 year or you are going to, you are again bringing it back to 3%. See this bill was passed. I think this is only for 1 year. So you will have to again go back to 2%. This time they are allowing, Government of India says that you can go about 2%, maximum 3%. So that is why you are increasing this to 3% for only 2020, 2021. Right. Maybe because of pandemic and all. For 1 year, 2020, 21. Central government is, no, that's what I asked him, no? They say that it is not mentioned in the bill. No, but Chief Minister says it is for 1 year. Speaker sir, if the legislation झालंय, the year has to be mentioned. Then let Honorable CM say it is for 1 year. 2021 additional physical deficit 2%. For the financial year 2021. For financial year खंय बरयला रे? अबे हांगा सर प्रोविजन पळय मरे. Amendment of section 5. हय, so उरला न्ही तो. ना. Provided in section 5 the following provision shall be. उरला म्हणटा मागीर. 2021 It is only for this financial year. Financial year. Yeah. ना रे अरे I am talking to you. तू कित्या मध्ये इंटरफेयर आता? अले this is only for only for 1 year. स्पीकर सर बापा आमदारांचो कन्सर्न रेज केलो ताजेर सांगता आसतना हे ह्याच वर्सा खातीर आसा. दुसरे इट इज फ्रॉम द 3% टू द 5%. आणि जरी FRBM आमी वाडयले जर आसत तर आमी म्हटलां की आमी तो कॅपिटल एक्सपेंडिचरा खातीरच हे पयशे घेता आनी हेजो अर्थ असो न्ही. म्हणजे ताजें म्हणणें कंटिन्युअसली परत परत आमकां 60 इयर्स सेलिब्रेशन ताच्या खातीर आमी केंद्रा कडेन पयशे मागल्या. निश्चितच केंद्रांतले बजेट जाल्या उपरांत आमी स्पेशल ग्रँट ही केंद्रा कडेन मागल्या आणि केंद्रांतल्यान आमकां मेळटले होप्स आसा. आमी 100 इयर्स सेलिब्रेशना खातीर जे तूं परत परत सांगता पळय न्ही ताजेर सांगता हांव तुका. सर केंद्रा कडेन समज 100 कोटी दिवपाक रेडी आसा न्ही आनी एक 100 कोटी मागात आणि जे आमी डिस्पर्स्ड बिझनेसमॅन बी लोक आसात पळय सादे आमचे लोक जे खरेंच त्रासान पडल्या पळय तांकां दिवपाचे करात. स्पीकर सर ह्या आत्ताच्या बिलाचेर उलयता आसतना निश्चितच एका वर्सा खातीर आसा आनी आमी जरी आमकां तेजी लिमीट आमची अप्रॉक्सिमेटली 3900 पर्यंत वाडटा पण आमकां घेवपाची गरज ना. हार्डली आमी म्हाका दिसता खंय तरी 200 to 300 पर्यंत जे आसा पळय न्ही इतकेच पयशे घेतले ह्या फायनान्शियल इयरान. ताज्या उपरांत आमकां आनीक घेवपाची गरज पडची ना. The question is that the bill be passed. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The Goa Fiscal Responsibility and Budget Management Amendment Bill 2021 is passed. The Goa Regularization of Unauthorized Construction Amendment Bill 2021. Minister for Revenue may move the motion for consideration of the bill. Sir, I request to move that Bill number 13 of 2021, the Goa Regularization of Unauthorized Construction Bill 2021 be taken into consideration. The question is that the bill will be taken into consideration. Those in favor Speaker, may say aye. उलयता मरे consideration stage. आतां उलयना. पासिंगाचेर उलयत न्ही. ना consideration उलया. We'll talk during consideration. Speaker sir, आता काल गव्हर्नर्स ॲड्रेसाचेर उलयता आसतना हांव एक पॉयंट नोट डावन करून घेतिल्लो तेन्ना आनी सांगिल्लें की गव्हर्नरान एक बरो स्टेटमेंट केला. अटल ग्राम योजना ताजे अंडर सुर्ला विलेज
was adopted by the government. And he said that so much acres of cultivable land, non-cultivable land has been brought under cultivation. म्हणजे non-cultivable land आशिल्लें तें under cultivation हाडलें. आनी आज हांगा तुमी amendment हाडटा in eco-sensitive 2 zone, you are removing cultivable and orchard land outside. स्पीकर सर I'm not हांगा able to सर understand. हांगा सर स्पेसिफिकली गोवा रेग्युलरायझेशन एक्टाच्या अंडर ज्यांच्यानी अप्लाय केल्या तांच्याच घरा खातीर ज्यांच्यानी ऑलरेडी जो गोवा रेग्युलरायझेशन एक्ट अप्लाय केल्ली आसा पळय हाऊजीस तीच घरां रेग्युलरायज करपाक Cultivable land. How you can गेले regularize? त्यांच्यानी 2014च्या पयलीं केन्ना तरी घर बांदलां Not able to. ओके आणि त्यांच्यानी अप्लाय केला त्या घरा खातीर म्हटलं कारण स्पीकर सर राव एक मिनिट राव हांव थांबला मरे स्पीकर सर 2014चे समज तो उलयता बरें उलय तुम्हाला उलय स्पीकर सर हे पळय अमेंडमेंट आहा ते अमेंडमेंट बेसिकली फॉर ऑर्चर्ड कल्टिवेबल लँड्स इको सेन्सिटिव्ह झोन्स करेक्ट नाव जे कोण एप्लाय केला ते फर्स्ट टाइम रेग्युलरायज जातले अंडर दीस जे कल्टिवेबल आहा इको सेन्सिटिव्ह आहा ऑर्चर्ड आहा तितू नाव as it is these are structures which are not applied under law and all that म्हणजे टाउन प्लॅनिंग एक्ट आहा तुगेले लँड रेव्हेन्यू कोड आहा तुगेले सगळे आहा यू आर सबवेंटिंग ऑल दीस एंड गिविंग देम रेग्युलरायझेशन एक शेतां बांदू शकता शेतां बांदलो तूं रेग्युलरायज करून सोदिता मीन्स यू आर अलाउइंग द बॅकडोर एंट्री ऑफ एग्रीकल्चर fields now all these in a single stroke of a pen you are doing it आता तुगेले एनवायरमेंट आहाय आमी आतां उलयताले एनवायरमेंट काबार जाता म्हूण अगेन दिस इज वन मोर इश्यू ऑफ एनवायरमेंट शेतां वयतली ना शेतां वयतली तें सोड लॉ अबायडिंग सिटीजन आहा हांव काल उलयलो yesterday I spoke of people good people who follow the system म्हणजे ते रुल्स रेग्युलेशन्स आपणाक कितले पयस पडो ते सिस्टमॅटीक वसाय वयताय आनी ते आपणाक कन्स्ट्रक्शन लायसन्स घेताय हियर यू आर कमिंग विथ एन एक्ट वेर शेतां तूं रेग्युलरायज करूं सोदिता कोण आनी ऑर्चर्डां रेग्युलरायज करूं सोदिता इको सेन्सिटिव्हां करूं सोदिता सो आय एम सेइंग यू आर मेकिंग अ प्रेसिडेंट एक मिनिट स्पीकर सर चीफ मिनिस्टर यू आर मेकिंग अ प्रेसिडेंट एंच आनी हूंय यूज जातलें डोंट मेक इट अ प्रेसिडेंट म्हणजे I know you are going to tell me those who have applied speaker sir nobody can stop an illegal entry even now. One second, how you are asking how, Cabral is asking how. This is now in kitne jata anshi ane tu ante ani mak ulopa laina ka kit jaina de because sir but I suggest you at least send this bill to a select committee if you want to do it, set some rules. Okay. हुई जप जायना this will contravene the law people have paid so many कोण कायदे तेक तू हे कोतलो the good people will be harmed by this. This is what we have been You made a point. Because before I take the discussion ahead, I would want Honorable Minister to tell us the intent of this amendment. कित्याक करूंक सोदता मागीर उलयता. Why do you want to do it? The Regularization of Unauthorized Construction Act was passed in 2016, and as per the Regional Plan 2001, there was no classification of land as eco-sensitive zone 1 and 2. As per RP 2021, lands classified under eco-zone were further classified as eco-sensitive zones 1 and 2. So under eco-sensitive zone 1 consists of forest, protected forest, reserve, national park, wildlife, mangrove forest, private forest, water bodies, nala ponds, paddy fields and khazan lands. Eco-sensitive zone 2 as classified in RP 2021 are orchard, natural cover, cultivable, salt pans, fish farms and mud flats. From this bifurcation, we can see that lands under the eco-sensitive zone 1 are more ecologically sensitive, so we don't really want to touch those areas. The Unauthorized Construction Act was brought into force in 2016, and there are 8,317 number of applications that were received,
And till date, 5,770 number of applications are pending How you justify? शेता भितर जातले म्हणते. due to various reasons such as Wait, let her answer. ना एक मिनिट बाबा एक मिनिट गोष्टी का कंप्लीट होने को मिनिट सोबत want the number of no you tell the intent, you just complete your intent. Okay. So unauthorized construction means any construction which has been carried out before the 28th day of February 2014 in the state of Goa and which were built without obtaining Sanat permission license, no objection certificates or any other documents. The areas to be regularized shall not exceed 200 square meters for personal residence, 100 square meters commercial, 250 square meters residential plus commercial, and 400 square meters for institutional purpose. The time limit? Yeah, tell me the time limit. Okay. So the first phase was on 24/6/2016 to 18/1/2017. Huh? You said No, I've got time limit applications. Those have applied. People who have never applied, ni? सांगता हांव एकूच सांगता एक मिनिट लाग ती सोपयता हांव सोपयता मागीर तुगे येस मॅडम जालें Okay, so just the documents required for regularization has to be issued under on 28th Feb 2014. That's it. No, applicability of applications. Act is of date. Yeah, so the first, what I have here is No, the you first told me phase. now 16 and 17. Yeah, When the act says time it is up to limit 14. for applications. This is what I've got, but Speaker sir, दोन प्रश्न पडटा. Unauthorized तो ऍक्ट जो आशिल्लो जो ओरिजिनल 2016 जो आयिल्लो तो 28 फेब्रुवारी 2014 पर्यंत एप्लिकेबल आशिल्लो. Honorable Minister म्हणटा that she is going to consider applications which she has received between 2016 and 2017. It was on private land. It was on private land. People could not apply in time when that was given. So the date you had only that time extended. But the cutoff date was 2014. So that also is mentioned in 2014 only cutoff date now. Bill finds no mention. The bill finds no mention of a cutoff date of 28 February 2014. No, but it is, boss, Honorable Minister, Speaker sir, CM reply करनी. The bill does not find a date of 28 Feb 2014. आता Speaker sir, eco-sensitive zone नाका म्हणून त्या बिलान very clearly mention केले. Now you have a conflict with the Goa Land Prohibition on Construction Act 1995. Speaker sir, I want to know whether this act, what she is amending, is going to supersede the Goa Land Prohibition on Construction Act 1995, wherein here construction was not allowed. Again, ecology zones खंयचे आसा तेन्ना eco-sensitive zone 1 and 2 नाशिल्ले, but eco-sensitive zone म्हूण आशिल्लो. आनी eco-sensitive zone कित्याक आशिल्लो Speaker sir? शेत फाल्यां बुडले, गांव बुडपाक शकता. आमी आज सकाळी मानशेचो इश्यू आशिल्लो, आज काय काल आमी घेतिल्लो तो. ताजेर तिका दाखयलें आमी की कशें जाता तें. हांगा Speaker sir, we will have these problems. Secondly, very important, orchard land. आज गोंयकार मनीस Speaker sir, land घेवन गेलो, आमच्या परवरच्याच बागान धरात. ऑर्चर्ड लँड मेळटा 2000 जाल्यार सेटलमेंट लँड मेळटा 20,000. आतां स्पीकर सर गोंयकार मनीस घेवंक पावना कित्याक तो पद्दतशीर घेवंक सोदता, सो तो 20,000 घेवंक पावना. आतां हे खंयच्यान तरी लोक आयिल्ले तांणी लँड घेतले आनी पयलींचे आसा डॉमिसायल आसा इज वन पार्ट, बट ज्यांनी ऑर्चर्ड लँड घेतले तांकां तुमी बेनिफीट करूंक सोदता जाल्यार इट हॅज टू बी सम बेनिफीट फॉर गोवन्स ऑल्सो ओवर हियर एंड नॉट एबल टू बाय. एफोर्डेबल हावजींग थंयच उरलां. ताच्या खातीर स्पीकर सर म्हाका दिसता तरी this act needs to be going to the select committee. We need to discuss this because eco-sensitive zone is eco-sensitive zone. तो बेटो eco-sensitive zone करू ना. आज शेतां तुमी घरान 8,000 शेतां आसा. I think we should discuss this. शेतान 8,000 घरां आसा, तुमी रेग्युलरायज करूंक सोदता. Orchard land need not be only a flat terrain. Orchard land is also in no development zones. You may not classify it by 2021, but then if you go by 2014 Act, you are again challenging another act. So, एक म्हणल्यार Speaker sir, applicability. Second, whether this act will supersede the Goa Land Prohibition on Construction Act 1995, or it will be in tune. If it is going to be superseded, then what happens to the old act? If it does not, then what happens to this act? Tisre Speaker sir, This will regarding also this supersede constructions which Building are and happening. Regulation Act.
under TCP, under Town Country Planning Act, there is building and regulation, this, Yes, sir, which Mr. clearly says that even RP Ekun 2021 guidelines are very clear. Speaker sir, after Goa Land Prohibition on Construction Act of the Revenue Department, I come back to TCP Department. You are following Goa Building and Regulations Act 2010. So how many acts are you getting in between to get one eco-sensitive zone? ताणे ते bill परत घेवचे Speaker sir, नाल्या select committee धाडचे. Okay. Bill is not right. Honorable Chief Minister. की रिसेंटली हांवें खंयच्या पेपराचेर वाचलां जी खुबशी लाखांनी मिटर एको सेन्सिटीव झोनाच्यान टावन आनी कंट्री प्लॅनिंगान भायर काडल्या तेजे विशीं हांवें एक पेपराचेर वाचलां एक जमिनीची जवळ जवळ 4 लाख मिटर कितें एको सेन्सिटीव झोनाच्यान भायर काडल्या म्हणून टावन आनी कंट्री प्लॅनिंगान हें खरें इको सेन्सिटिव्ह झोनांतल्यान What is saying? 4 lakhs. Land of 4 lakh square meters have been taken out from eco-sensitive zone. अशी एक news आयली म्हणतो पेपर. ना चुकीची बातमी Okay. फायंड आउट कर फ्रॉम टावन आनी कंट्री प्लॅनिंग. करता फाइंड आउट करता Okay, Lujin Bob. Short, huh? Short, huh? Yeah. Only I would like to bring to the notice of the Honorable Chief Minister. When originally the Goa regularization of unauthorized construction bill was passed, the aim and objective of that bill was to help regularize those illegal constructions which can be regularized within the ambit of different laws. Now here you are superseding the, 1 minute, let me complete, the original objectives of the original act by bringing in here to exempt all those which are not, which nobody is in a position to exempt, like eco-sensitive zones, like forest lands, like other lands. I think this one amendment, cultivable, this one amendment is going to supersede not only the normal, but is going to supersede various acts which are there prohibiting the construction of houses in the eco-sensitive zones, in the paddy fields, in the forest areas. So I feel we should not supersede the original objectives of the original bill. Because, you know, honest citizens today, they want to construct something within their this, they can construct it. But the procedure was long, so they went for shortcut. They illegally constructed it. Now, what you are going to do, you are going to not regularize only the normal constructions which can be recognized, but which can be regularized, but you are going to allow this amendment to regularize what is otherwise cannot be regularized because it is contravening various different acts. Okay. Vijay, you want to say? Short. Regional Plan 2021 जेन्ना आमी नोटिफाय करून हें केलो एक्टिवेट केलो फॉलो करपाक लागले बेसिक कन्सेप्ट आशिल्लो की प्लॅनिंग जावचें म्हणून हातूंत डेफिनिशन्स आहा which the Honorable Minister has just now outlined. Speaker sir, ही तर डेफिनिशनां सगळीं डायल्यूट केली जाल्यार you will have anything coming up anywhere which is unplanned. So unplanned development of Goa is what you are going to pave way for by passing this legislation. Secondly, Speaker sir, एक ghettoization म्हणा हा ghettoization म्हणा कितें slums will emerge from nowhere. This 2014, as our colleague Reginald Lawrence said, that will somehow come in. People will suddenly emerge in eco-sensitive, salt pans houses will come up. And everything will have to be legalized. Then you will have pressure. Speaker sir, understand one thing, this is election year. Every legislation is passed is being looked suspiciously as a poll if sop. म्हळ्यार मतां खातीर हें करतात अशें भ्रम आहा लोक ते भशेन कॅटेगरायज करतात. हातून स्लम्स जातले ghettoization of Goa will happen. Okay. Therefore, Speaker sir, हाजेर मातसो विचार जावचो. Don't shortcut it. म्हणून तुमकां मागीर शॉर्टकट सरकार म्हणचो पडटा तो सिलेक्ट कमिटीक धाडा. आमी शॉर्टकट करिना आनी आमी खंयसरूच स्लम डेव्हलप करिना हांव पयलीं सांगता. स्पीकर सर, तांच्यांनी जो सांगलें की द गोवा रेग्युलेशन ऑफ अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन एक्ट 2016
ह्या एक्टाच्या नुसारूच म्हणजे त्या एक्टान त्यांना आत्ता बाब रोहन यांनी जसं सांगलो पळय न्ही त्यांनी स्पेशली मेन्शन केलं प्रोहिबिशन ऑफ द कॉन्स्टिट्युशनल एक्ट 1995 टू इट इज ओनली टू डील विथ द गव्हर्नमेंट अँड कोमुनिदाद लँड आणि हे जे सगळे एक्ट जे आसा पळय न्ही हे गोवा रेग्युलरायझेशन ऑफ अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन एक्ट 2016 आसा हितूरलो फक्त पॅरा 25 जो आसा पळय न्ही तितूर आमी फक्त इको सेन्सिटीव झोन 1 means the eco-sensitive zone 1 which is classified in the regional plan 2001 okay so Speaker sir 2001 is not applicable now ना ते उलोवपाचेच ना तेन्नाचो ते वाचलं ते तिणें वाचलां इज द सेम स्पीकर सर आतां कितें जातलें जाण तूं हांगा एक आमी रिझोल्युशन घेतिल्लें बाब मिकी पयशे करून तेन्ना मूव केल्लें याद आहा जाल्यार पळोवया तुमी कितें आशिल्लें अगेन्स्ट फार्म हावस म्हणून करताले आतां सगळीं हें दिस सेम रूट विल बी फॉलो स्पीकर सर ऑल पेनांनी घरा 9000 लोकांनी सुमार 2014 एप्लाय केल्ली सरकाराक तेंच्यांनी पयशेय भरले आणि भितरली म्हाका दिसता हार्डली एक 4000 सुमार हाऊजीस रेग्युलरायज जाली 5000 काय आनी कितें तरी हाऊजीस ऑड फिगर पयशे भरून सुद्दां सरकारा कडेन एप्लाय करून सुद्दां गेली 5 वर्सां वेरियस इश्यूज खातीर पेंडींग आसात आतां पर्यंत ऑर्चर्ड ना तुम्ही सांगला ऑर्चर्ड घेता मरे तुम्ही आणि दिस इज ओनली ऑन द प्रायव्हेट लँड तांच्यांनी स्पीकर सर ह्यो जागा ह्यो सगळ्यो म्हणजे नवीन घरा खातीर न्ही परत हांव सांगता ज्यांच्यांनी ऑलरेडी एप्लाय केल्लें आसा 2014च्या नुसार ती फक्त जी एप्लिकेशन पेंडींग आसा तांच्याच खातीर आसा बिल आणि ती जो एक्ट ह्या एक्टातली सगळी कंडिशन्स ह्या पयलींची आहा पळय न्हू ती सगळी लागू आसा खंयसरूच म्हणजे ते व्हेरीफाय करून कोण ते कितली एप्लिकेशन आहा 8000 जवळ ही आता अप्रॉक्सिमेटली मॅडम एप्लिकेशन्स कितली आहा 8000 खंयच्या एरियेन चड आहा सगळीकडे आसा ही साखळेन आसा अशी ना फातोर्डा एकूय ना ही प्रत्येक तालुक्यात इको सेन्सिटिव्ह झोन एप्लिकेबिलिटी कितली फॉर्म आसा इको सेन्सिटिव्ह झोन तुम्ही हो जो कायदो हाडूंक सोदता कितले हांकां कितें ते कितले स्ट्रक्चरांक तुम्ही हो कायदो हाडूंक सोदता 200 स्क्वेअर मीटर आता इको सेन्सिटिव्ह झोनान कितली येता पळय स्पेसिफिकली ते हांव न्हू हांव परत सांगता 8000 घरां सुमार तेंच्यांनी एप्लाय केल्ले आणि जे गेली 5 वर्सां सरकारा कडेन कंटिन्युअसली एफर्ट्स करता डेप्युटी कलेक्टरा कडेन परत येवन वता तेंच्यांनी सर्वे जाले तेंचे सगळो फक्त टीसीपीन तो झोन असल्या कारणान ती घरां रेग्युलरायज जावंक शकना I think you should ही घरां study this. 25-30 वर्सां पयलीं बांदलेली घरां आहा I think you should study this. आणि 200 तेय सांगता परत 200 स्क्वेअर मिटराच्या भितरूच घरां आहा त्याच्या भायर तेंच्यांनी घरां घेवंक ना 25 ते 30 वर्सां पयलींची घरां ओके हांच्या खातीर बाकीचे सगळे तेंच्यांनी रस्तो आसा बाकीचे सगळे व्हेरीफाय केला फक्त झोना खातीर उरल्या झोना खातीर उरलेलीच घरां आसा जी रेग्युलरायज जावंक शकना म्हणूनची घरां आसा स्पीकर सर म्हाका दिसता स्पीकर सर हॉरायझन प्लॅन हॉरायझन ऑफ द रिजनल प्लॅन इज ओवर 2021 आहा आमी आरपी 2021 जालो नवो प्लॅन करा आणि करा मरे हातून झोन घाला अजून दाखया इको सेन्सिटिव्ह झोन काढलो अशी मेसेज भायर वतली आणि तातूंत भितर कितें आहा हातूंत भितर कल्टिवेबल आहा कल्टिवेबल म्हणजे शेतां न्ही परत ऑर्चर्ड आहा ऑर्चर्ड यू डू नॉट नो बिकॉज इन इको सेन्सिटिव्ह ऑर्चर्ड इज नॅचरल कवर युअर परमिशन हांव एकूच कितें आमकां जे आसा न्ही आय विल एक्सप्लेन सी एक ना I can स्पीकर सर आय टेकन परमिशन फ्रॉम स्पीकर नो शी विल एक्सप्लेन he has to explain मरे स्पीकर सर आणि लोक थंय हे मारतात पांय पडटात काबराल गोंय करुनाका रे काबार बोवाळ मारताले त्या दिसा आतां म्हाकाय म्हणजे पडले हांगा कित्याक सगळ्या कडेन उलयता मरे स्पीकर सर ऑनरेबल सीएम नदर काडूंक सोदता अनऑथरायज मात्र अनऑथरायज बील मंत्री 2016 जे बिल आसा your recorded minutes of meetings will be there in the minister's office also. There were places where you couldn't identify how to generate these 200 square meters. People who have applied in these applications also include 200 of additional space in the existing house. In certain areas, your people had done it. म्हणून आम्ही त्यांना रिव्ह्यूक घालले तुम्ही चेक करा. So you need this act itself, the principal act itself, to actually be checked again. along with these applications and ताज्या खातीर म्हाका दिसता स्पीकर सर हे सिलेक्ट कमिटीक धाडा सारखे चेक करात
इको सेन्सिटीव झोन बेटोत मार्क करूं नाशिल्लो, शेतां बुडयतले, ऑलरेडी बुडिल्लीं आसा, ऑर्चर्ड लँड ऑलरेडी तुम्ही कन्वर्ट करता, मागीर गोवा बिल्डिंग रेग्युलेशन्स कितें जाता, मागीर ताजी 16B कितें जाता ती हांव नकळो. आयच्या तारखेन जेन्ना एक्ट येता, देर आर वेरियस अदर एक्ट्स which we need to look at. What happens to 16B? स्पीकर सर, आमचे क्लियर कट म्हणणे आसा, ही एक्झिस्टिंग ज्यांच्यानी एप्लिकेशन्स दिल्ली त्यांच्याच खातीर हे आसा, तितक्याच खातीर त्या खातीर ह्या बिलात आमी हो अमेंडमेंट हाडलेलो आसा, त्या खातीर आमकां आमी कसं सिलेक्ट कमिटी टाउन प्लॅनिंग मंत्री आयकना मुख्यमंत्र्याचे हे 8,000 घाल म्हणून ताजे कितलो नंबर आहा तो दाखयता मरे वाचून कितली कन्वर्जन केल्या ती तुका चड खबर मागीर तूं कर मरे 200 तांची ते जर गरीब आहा 16B घे आनी कर मरे तांची कित्याक सर सरकारान जी आसा पळय न्ही, सरकारान हे सगळ्यांचो सर्वे केला, तांच्या कडल्यान पयशे घेतला, सगळे स्पीकर सर A to Z हेंचे कंप्लीट जाल्ले आहा ह्या घरांचे. गरीब लोक गेली कितलीशींच वर्सां 20-30 वर्सां जाले. आम्ही मान्य करता तुम्ही ऑर्चर्ड लँड आणि शेतां खूप फरक आसा स्पीकर सर. शेतां आणि ऑर्चर्ड लँड त्या टायमार 16B आयिल्लो. आम्ही सांगिल्ले सगळ्यो फायली थ्रू TCP थ्रू अ सिंगल मीटिंग कॅन बी क्लियर्ड आफ्टर दे टेक्निकली चेक इट. आता स्पीकर सर आनी एक सांगता, शेतान जेन्ना तो कोण बांदिल्लो आसा रेडी करता ताच्याच फॉर्मा प्रमाणे तुझे फॉर्म आसतले त्या हातून एक लास्ट पॅरा आसतलो स्ट्रक्चरल सर्टिफिकेट म्हणून. शेतान स्ट्रक्चरल सर्टिफिकेट मेळटा, कोणे घर बांदल्या ती मेळटली. स्पीकर सर कित्याक उलयता तो लिनियर प्रोजेक्ट उदक भरल्यार फाल्यां कितें कोण जबाबदारी घेतलो ती हेल्थाची? स्पीकर सर सिलेक्ट कमिटीक वचूनी आनी थंयच्यान पळोवया. The question is that the bill will be taken into consideration. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The motion for consideration of the bill is adopted. Now we will take up clause by clause consideration. The question is that clause 2, clause 1, the enacting formula and the long title do stand part of the bill. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. Clause 2, clause 1, the enacting formula and long title stand part of the bill. The Minister for Revenue may now move the motion for passing of the bill. Sir, I request to move that Bill number 13 of 2021, the Goa Regularization of Unauthorized Construction, Bill 2021 be passed. The question is that the bill be passed. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. शेतां भरतले तुम्ही कितें राहता बाबू हा सगळे करता शेतां भरतले बरं बरं केस डन करता काय तुम्ही सगळी राव बरं शेतां आणि एक मिळे मायकल लोबो रॉकिंग आता. Those in favor, please stand up. ताका पिडिया मर तो करतलो ते बारीक बारीक जे रावलो उबो वेच ताका ना तू काबराला कोण भंय दिसता म्हाका उबो रावल्यार Okay. मिशांक बी पेंट मारले. Please sit down. Those against. हाफ आर No, 9. चर्चिल शेतान बांदून सोदता. 19 for, 9 against. The Goa Regulation of Unauthorized Construction Amendment Bill 2021 is passed. The Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2021. Minister for Revenue may move the motion for consideration of the bill. Sir, I request to move that Bill number 12 of 2021, the Goa Land Revenue Code Bill 2021 be taken into consideration. The question is that the bill... Speaker sir, Okay. while speaking, I had brought this notice to the notice of the Chief Minister, and he had said that some bill is coming. This is with respect to conversion of land revenue code. You remember day before yesterday? Yes. You said that, you also said that some bill you are bringing. Now you have brought this bill. My suggestion to was that you are converting agricultural land to non-agricultural. Normally, the land revenue code speaks of conversion of agricultural land to non-agricultural land. Now what has happened is, somewhere in 2013, this act was amended, and you started charging sanad fees for zones which are normally charged by TCB. That's not what you're talking about. You are charging conversion. See, you go to section. This is only for government projects and government. No, but you are also amending 32(6)(a. No, you are amending 32(6)(a).
See, you are also, one is section 30. You are amending section 30. Then you are amending section 32A. In 32(6)(a). Now 6A gives you power. Chief Minister said that we'll try to, because I said the construction industry is suffering. Everybody is suffering. Because the moment I go for Sanad, you charge me on basis of zone, which you cannot. Because I am paying on zonal basis to town planning department. Town planning department charges me on commercial, whatever it is, PDA or town planning, they charge me on commercial, industrial, institutional. That was always there, no? It was not done now. No, this was done in 2030. This is a wrong amendment actually. You cannot charge under land revenue code. You all didn't change it then. Huh? Are really? No, you all could have changed it if No, you Kerala wanted they to, no? changed. They are wrongly done. Chief Minister, हांव पयर सांगिल्लें पळय त्या दिसा की normally land revenue code provides conversion of land from agricultural to non-agricultural. तूं मागीर कितेंय कर. Commercial, what it is commercial, it is industrial, institutional, is charged by town planning department. When you go to PDA, PDA asks me money based on zoning. Town planning also asks me money based on zoning. हांगा कितें जाल्लें? केन्ना तरी तेन्ना हांव नको 2013 how it is, they made this category for charging sanad based on zones. प्रत्येक फावटी मागीर आमकां ते असेंब्ली येवचें पडटलें का? आता कितें हांव कितें म्हणटालो तुका you are amending section 6A. You have said 32 6A is amended. Right. Amend the expression add to or omit from, otherwise amend shall be substituted. So you have powers to omit or amend. Yes. I think under sections this taking benefit of this, you can tomorrow pass an administrative order by amending this, no? Here it paya. Here, see, you charge him 100 rupees, 500 rupees, but charge him from agricultural to non-agricultural. This is, you followed my point, no? Category, you have now powers. You have now powers under 32(6)(a), where you have said that you have used the word amend, the expression add to or omit from, or otherwise amend shall be substituted. That means you have powers to amend, you have powers to omit, you have powers to substitute under this. So under these you make the changes, no? Administrative order is sufficient. Same. 1 minute. Good minute. Under Rule 16, the rule of procedure and conduct the business, I Followed move my the point. motion that extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The House is extended by 1 hour. Everybody, good morning. Number two, I want to raise a point of order. The point of order is that the governor had summoned the assembly from so-and-so up to 29th. The Business Advisory Committee had given its report to carry out the business from so-and-so date to so-and-so date. The last was on 29th. We cannot now continue with the business because the summoning time, as per the summoning this, time is over. Sorry. Okay, you made your point. Now the assembly has to be prorogued. No, it's okay. The House is supreme. Chief Minister, what I am suggesting, I think, जालें मरे सांगता मरे हांव सांगता का कळ्ळा पॉइंट I amending this, opposition leader. हे amend करून आमकां powers मेळटा म्हणून हो amend केल्लो आहा आतां. With that you try to rectify this. Okay. No, I want assurance. तुम मागीर विसरतले. You at least tell me that you will go consider this by issuing a notification. Yeah, we can consider at a later stage. You understood my point, no? So we can consider it, yes. Yeah, you say no, at least that you will consider issuing a notification, amending this. This is what I'm talking is actually it is damaging the construction industry. It is damaging everybody. It is damaging everybody. Rohan is first. Speaker sir, na पहिला आवरावला. Speaker sir, among sir under land revenue code, Augusta collector, additional collector. Conversion fee. जे आसा कन्वर्शन फी हो कलेक्टर ऑफिस काम हें कलेक्ट करता लँड रेवन्यू कोड अंडर लँड रेवन्यू कोड
not town planning. Where is town planning minister? Chief Minister, not town planning minister. No, CM is answering. Huh? CM will answer. कौन? CM. Where is CM? Huh? इधर है, where है? CM तो CM गेलो घरा, बाहेर झालो घरा गेलो. Speaker sir, yeah. Honourable Chief Minister, जे आसा conversion fee, म्हाका दिसता land वो collector जे आसा conversion fee collector deposit करपाची. Conversion fee. हांव जाणा, म्हाका दिसता तुमी find out करा. Rohan, Honorable MLA. So, amendment of section 30 जो हाडला आणि land in occupation of the government म्हणला, corporation of city of Panji, municipal council or village panchayat. For projects to be used for the government खबर येला. If it is given out, on PPP, it is given out on certain things, then you are exempting. No. For commercial aspect, are you exempting this land? Then it is not mentioned here for government projects only. Secondly, land to be used for installation of solar or wind power station. Their land कितें? Private land का खंयचे land? If it is any land, she's already got section 35, which allows her to exempt the land. Charitable हातून आसता, बाकीच्या हातून 35 ते amend करता. हातून कित्याक जाय? राव रे मातसो, राव रे. लिनियर प्रोजेक्ट स्पीकर सर, ताका मातसो फुडें हाडून बस हांगा. कुशीकूच बस बाबूचे खाली आसा. ना, I need this clarity. कित्याक तुवें जे लँड तुमी दिता, जे एक्झॅम करूंक सोदता, exemption जे मागता न्ही, तुम्ही गव्हर्मेंट लँडाक जे मागता, if it is only for government projects, it is not mentioned here. And the private land which you want to give for installation of solar or wind power station, which is good. But the clarity is not there. The private land ka kasle land? Land is not identified here. And if the land is not identified here, then तुका already section 35 आसा तुजो, which allows you to give exemption of sanad. मागीर ह्या कित्याक जाय? स्पीकर सर, पयलीं म्हणजे गव्हर्मेंट प्रोजेक्टा खातीर आमी म्हटलेले आसा. दुसरें ना, तूं म्हणटा खंय बरयला? खंय बरयला गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट्स? लँग्वेज सारकी ना. खंय बरयला गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट? PPP प्रोजेक्ट आसूंक शकता. फाल्यां CCP PPP दितली. आमी फाल्यां पंचायतीन कोणाक लँड दिवंक शकता? मोपा लागून लँड इन ऑक्युपेशन म्हटलं ताणें. मोपा ऑलरेडी दिले ताणें. It is case to case basis, and for the solar to the wind power, and it is want to give for the all. खंय बरयला? Section 30. Actan दाखय म्हाका. Amendment for the PPP. Amendment of section 30. Explain. 1 minute. Mission from the no land of use agriculture from the non-agriculture. Thirty-two. 32 is Beggar Act. 32 is what I was suggesting. 32 is what he is saying, 6A. 30 is Omit any. respect to the rates. Where is it? That gives you powers to amend. With this, they can issue administrative notifications. Sanjay, which? Right. Oh, secretary. Revenue. It is same thing, 32C. No. 32C na. You are amending 30 ni. How you are relating 32C? 30 chat sang maga. There is no land use of the agricultural and agriculture, no land of the assignment and non-agriculture purpose shall be used for the any other non-agriculture purpose or for the same agriculture, but in the relaxation of this condition and imposed the time to time the grant of the permission from the person except with the permissions of the permission with the permission of the collector and under the section 32. This is last line. No. You are amending section 30. 32 चे पावना का? Last line आपण. नहीं, you are reverting to 30 amend करता तू 32 चे कसा पावता? नहीं. You are amending 30. 32 कशे refer करता तू? 30 refer करच्या पडले नी?
You are amending 30 न्ही? 32 gives you powers to change those rates. Section 30 is original. हय, section 30. हय, सांग. खंय बरयला for government projects? With the permission of the collector. खंय बरयला? आणि collector, that can be, where is it? What is it? How can collector give you permission? Because Sanad exemption is given by the government under 35. नाल्यार ऑनरेबल CM मातशें ते तुमी फाटीं घेवचे आनी मागीर फुडल्या असेंब्लीक घालचे कित्याक See, you are add कर नाल्यार आतां add कर. No, no, your section 30 reads like this. See, permission for non-agricultural use. No land used for agricultural shall be used for any non-agricultural purpose, and no land assessed for one non-agricultural purpose shall be used for any other non-agricultural purpose or for same non-agricultural purpose, but in relaxation of any of the conditions imposed at the time of grant or permission for non-agricultural purpose, except with the permission of the collector under section 32. This is for other people. General, anybody who applies. Now you are trying to include a proviso there. Provided, the proviso is added here. Provided that the provisions of this section shall not be applicable to the land in occupation of the government, corporation of city of Panjim, a municipal council or village panchayat, and land to be used for installation of solar or wind power station. This is all right. Land to be used for, but थंय ताणी काय म्हणू ना. ना दोन्ही आसा बाबा. एक म्हणल्यार तुम्ही you need to add over here तुमचे you can take a I don't know if it your secretary this allows पूण ना जाल्यार तुका only for government projects म्हणून हांगा मेन्शन करचे पडटले. It's only for government projects. खंय बरयला? You can add this here. फाल्यां PP add करचे पडले कायदो तो. तूं आसा हांव आसा हांव ना तूं ना. फाल्यां काडून प्रायवेट काडून लँड दिले जाल्यार बांद म्हणून. आणि लँड तो म्हणटा पळय परत ते एंड लँड म्हणटा पळय लँड सेक्शन 35 दिला प्रायवेट लँड तुका हो कायदो कित्याक जाय परत सारकें आसा बाबा प्रायवेट लँड After adding the proviso, no permission would be the required. The law department has, after add केल्या उपरांत there is no permission is required. खंयचें? ते जे म्हणटा पळय न्ही, it is a procedure to same thing. Proviso जो वाचलो पळय तुवें, it is no permission would be required. You just read to the amendment of section 30 पळय. 30. CM फक्त section 30 पळय. To have provided that the provisions of this section shall not be applicable to the land in occupation of the government, corporation of city of Panji, a municipal council or a village panchayat. इतले पर्यंत रावता हांव पयलो फर्स्ट पार्ट. हातून तुवें खंयच म्हणिल्लें ना की फॉर गव्हर्नमेंट मुखार येवपा जाय आशिल्लें फॉर एनी गव्हर्नमेंट प्रोजेक्ट. ओनली गव्हर्नमेंट प्रोजेक्ट येवंक जाय आशिल्ले. आनी मागीर ताच्या मागीर एंड लँड टू बी युटिलायज्ड used for installation of solar or wind power station. Either way, land, whether it is any type of land, exemption तुका मेळटा 35 च्या अंडर. 30 कित्याक amend करपा जाय? And when तुका government घेता, it comes to you. You can ask for employment. You can ask for so many things when you are. No, now you are talking about PPP, right? So even if it's PPP with the government, what's the problem? How PPP can be with the government? No, you said no. You just said no. PPP you're giving out commercialization. You're giving out and you need to collect because all government project. Huh? I mean सगळ्या government project. PPP म्हणजे गव्हर्नमेंट उन्ना. PPP म्हणजे प्रायव्हेटायझेशन. प्रायव्हेटायझेशन म्हणजे कमर्शियल आणि कमर्शियल म्हणजे सनद. फक्त all government project म्हटलेले आसा आमी. खंय घाला? ना स्पीकर सर. आसा रे. अरे हांव नाम सांगता न्ही. तू बस रे. What I suggest, after village panchayat, you should add for all government projects. According to me. For all government projects, add after the panchayat. After or a village panchayat for only government. For only government projects. Or only government projects तुवें घेवचे पडटले. Exempt रे तांकां. Exempt. That can be done while framing the rules. It can't be done in the rules. Rules you will have to put the thing what he put in the 32. ते rules आणि येवंक शकता. Yeah, in the act न्ही. Act and तू amendment rules आणि कसो घालतलो? तू जाला मरे. तू जाला बरं रेवडी मिनिस्टर. Installation of solar or wind.
एंड लँड टू बी यूज ते काडपाक जाय ताणें 35 आसा ताका ते पीपीपी गव्हर्नमेंट कशें जाता रे मोपा काढून दिलं ना पीपीपी काढून मोपा काढून दिले लँड It is for the government project. It is on a government land. It is a government project on a government land. गव्हर्नमेंट लँड टुडे It is for government. खंय बरयला आणि वेर इज इट सेड दॅट यू नॉट गिव इट फॉर We are प्रायव्हेट not doing on the private land. खंय बरयला आमकां परत सांगता पळय. Provided that the proviso तोच तूं वाचता पळय न्ही, it is the same thing. टेलिंग लँड इन ऑक्युपेशन करपाची गरज स्पीकर सर ऑनरेबल सीएम सांगता इज द लँड इन ऑक्युपेशन when he's trying to exempt this land in occupation, which is the government, CCP, village panchayat, municipal council, he has to only add over there for government projects only. तितले जाल्यार तो sort out जाता तुजो issue. Oh. And land to be utilized for use for installation of solar or wind power station, ते तुका separate कित्याक जाय? ताका already 35 च्या under आसा. Either way government approval जायत ताका. So कित्याक कायदो? ना सारको तो. Okay. कितें सारको आसा? हा? सारको आसा. It is for the दाखय मरे सारको कसो आसा दाखय न्ही स्पीकर सर. स्पीकर सर सारको कसो आसा सांगू न्ही. स्पीकर सर दिस कॅन बी मिसयूज टुमॉरो. गव्हर्नमेंट इज कंटिन्युअस. आज आमी आसा आनी कोण आसतले बाब निलेश काब्राल म्हणटा असो. CM said is okay, so we'll put for. स्पीकर सर हाजेर कितें करता तुमी? CM said is okay. CM, I'll take for consideration. तू ते एड कर आणि काबार कर. व्हडले तुझी समज अर्जन्सी ना स्पीकर सर अर्जन्सी ना नेक्स्ट ताका घेवन ताका. The question is that a bill will be taken into consideration. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The motion for consideration of the bill is adopted. Now we will take up clause by clause for consideration. The question is that clause 2 to 4, clause 1, the enacting formula and the long title do stand part of the bill. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. Clause 2 and 2(4), clause 1, the enacting formula and the long title stand part of the bill. The Minister for Revenue may now move the motion for passing of the bill. So I request to move that Bill number 12 of 2021, the Goa Land Revenue Code Bill 2021 be passed. The question is that the bill will be passed. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2021 is passed. The Goa Motor Vehicles Tax Amendment Bill 2021. Minister for Transport may move the motion for consideration of the bill. So I request to move that bill number 14 of 2021, the Goa Motor Vehicles Tax Amendment Bill 2021 be taken into consideration. The question is that the bill will be taken into consideration. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The motion for consideration of the bill is adopted. Now we will take up clause by clause for consideration. The question is that clause 2 to 5, clause 1, the enacting formula and the long title do stand part of the bill. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The clause 2 to 5, clause 1, the enacting formula and the long title stand part of the bill. Minister for Transport may now move the motion for passing of the bill. It is stated in statement and object. Okay, if you want me to say, because this particular bill is moved, or this amendment is moved to the Goa Motor Vehicle Tax Amendment Bill. As everybody knows, there was a pandemic, and because of the pandemic, in the first place, all commercial vehicles, whether taxi, buses, motorcycle pilots, rickshaws, we wanted to give them relief. In the first place, we thought we'll only waive the penalty what they have to pay.
Afterwards, this government thought, when these people are struggling for their livelihood, and आमचे सगळे गोंयकार भाव आसा हे व्यवसायान, आमी चिंतले की from 1/4/2020 to 31st March 2021 ते 6 म्हयने हे पॅन्डेमिक टायमा हे 6 म्हयने तांकां फुल रिलीफ दिवचो, टॅक्सूच भरप ना, आनी ताका लागून आमकां हो अमेंडमेंट हाडचो पडटा हे 6 म्हयन्यान पॅन्डेमिक पिरियडान. No penalty also and no paying tax also. So this was a big relief. हे मुद्दाम हांव सांगता. The question is that the bill will be passed. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The Goa Motor Vehicles Tax Amendment Bill 2021 is passed. Further discussion, voting on motion of thanks to... I have not moved for it to be passed. I only explanatory note dila. What are you doing? No, I have to move for it to be passed. Moved. I never moved it to be passed, my dear. Please. Sir, I request to move that bill number 14 of 2021, the Motor Vehicle Tax Amendment Bill 2021 be passed. After consideration, Honorable Member of Opposition said, you give an explanation. I gave explanation after consideration. It is correct. Now I move that it should be passed. How can you pass without I moving it for passing? Speaker, sir, I am the legislative FMS. I can't make a mistake. It will remain in the record of the House. He talked before that. He cannot talk. How he can talk before this? Of course you can talk. The question is that a bill be passed. Those in favor may say ayes. Those against may say noes. The ayes have it. The ayes have it. The Goa Motor Vehicles Tax Amendment Bill 2021 is passed. Further discussion and voting on motion of thanks. Now, 1 minute. We are finishing at about within half an hour's time. You are the legislature secretary. Yes, I know. In front, I have got 45 minutes. I will curtail it. I know you are in a hurry to go. Everybody wants to go home. But don't take Cabral too seriously. Okay. See, country is running, so take it slow. Go Sushama Rao. No, 1 minute. How many members are talking? Just two, रे. तू रोखडेच कर मरे. तुका आम्ही आणखी कितें करता आता? तुका हे त्रास करना आम्ही. सोड. ना करता रे बेगीन. आता हे उलोवनूच टाइम वेस्ट जाता. डिस्टर्ब मदीं करू नाकात. बरें 15 minutes. आता म्हाका 45 मिनिट्स आहा. आता 12:20 जाल्लीं आहा. आता हांव स्टार्ट करता. 45 minutes. 45 minutes is what I have been allotted. She is aware of it. Your speaker is aware. You can phone and check up with him. And it is in front of everyone. I am speaking for 3 people. I am speaking for my party. I am not speaking for myself. Take half an hour for you. No. I am not going to do that. I am going to speak for 45 minutes. Out of kindness, I may make it half an hour. If you don't disturb me. If you don't disturb me, or anybody doesn't disturb me, I'll finish in half an hour. Speaker, sir. Now you know Speaker, sir. On behalf of my party's 3 MLAs, I am standing to offer our response to the governor's address. I have not met Mr. Koshyari. Neither have I got an opportunity to meet him. But Koshyari's Hoshyari was seen when he decided to cut short his address and make it as read. Because this address, once we read it, is filled with so many lies that I think in his wisdom, especially when you grow in age, you can't easily speak so many untruths just because somebody has given them to you. And especially others in the treasury benches will know. काही टोपी जे घालतात पळय तांकां तें हुशारपण चड आसता. तांकां कळटाय बाबा हें आनी वाचून फायदो ना म्हणून. ताचे पयलींच टेक इट एज रेड. आमकां ओपोजिशनाक त्या दिसा तें कळना. आमी प्रोटेस्ट केलो. आतां म्हाका दिसता हें वाचतकर की ताणें केलें तें सारकें केलें म्हणून स्पिकर सर. आनी हे 4 दिसाचें सेशन जें केलां आमी, जें आमी दीस इज द फार्स दॅट वी हॅव प्लेड इन दीस 4 days. ताचेर म्हाका दिसता की
गव्हर्नरान सारकेंच केलें. ताणें आपलें दाखयलें की एक सेयींग आहा की वन लाय हॅज द पावर टू टार्निश 1,000 ट्रुथ्स. एक फट जर मारली जाल्यार 1000 सत्य खबऱ्यो काबार जातात. हें ताणें दाखोवन दिलें. स्पीकर सर, आमी हें म्हणीत आहात, हें 4 दिसाच्या सेशनान जें दाखोवन दिलां, हें आमी गेले 1.5 वर्स म्हणीत आहात की दीस सरकार इज स्टोन डेफ टू द क्रायज एंड रॅलीज ऑफ द पीपल हू आर सेईंग इनफ इज इनफ. लोकांक नाका जालां हें, एंड सरकार इज स्टोन डेफ टू इट. Last 4 days, we think we have come here to discuss the priorities of our constituency, of our state. And we should have been discussing the burning issues that are plaguing the state. Unfortunately, none of them find a mention in this governor's address. So it is as if this government of the people, for the people is not like that. It is the government of this 28, and that's it. The way the bills have been passed, the mockery of legislation which we have seen today, very clearly shows that the underlying principles of democracy, transparency, accountability, are all thrown to the winds. Why? Because you have a manufactured majority. Speaker sir, but at the same time, today we who have stood up to show our opposition, in spite of the fact that we know that we are not winning, but who have consistently stood up here, and those who are standing up outside the house, who are fighting for Goa, this is the team Goa that has to be there to defeat this team BJP. एक तेलंगणाच्या इलेक्शनाक एक टर्म आयलो, एक स्लोगन आयलो, गल्ली बॉयज वर्सेस दिल्ली बॉयज. सो गल्ली बॉयज म्हणटाले कितें, आमी लोकल, आमी एक टीम गोवा म्हणटी गल्ली बॉयज, तुमी सगळे दिल्ली बॉयज. कित्याक तुमकां बॅकींग आहा अडानीचें, जिंदालाचें, व्हडले व्हडले लोक, जे लोक आज सगळे देशूच चलयतात. स्पीकर सर, आनीक ताजे खातीर जो आमचो एक आदलो जस्टीस आशिल्लो हांगा पटेल, ताणें एक हें म्हणलां की गोवा इज अ लँड वर्थ फायटींग फॉर. There are still many people who believe in Goa. Most of the people believe, not in the house, that Goa is a land worth fighting for. People who are outside also believe. There is an umbrella organization of all NGOs also formed. They are also fighting. ते म्हणतात की नाही, गोंयकार एक पावल एकचाराचें, सगळ्यांक बरोबर घेवन फुडें वचपाचें. आनी ते आर प्राउडली प्रोक्लेमिंग की आमकां नाका, गोंयांत कोळसो आमकां नाका. स्पीकर सर, आज जे हावजान वोटींग जालें आनी जातून खूब जाण एबसेंट रावले आनी खूब जाण हांगा रावन उबे रावले कोळशाचे विरुद्ध, तांकां हांव पयलीं सलाम मारतां. तांणी दाखोवन दिल्लें आहा की तांचें कन्विक्शन क्लियर आहा की कितेंय जावं, थोडे एक वर्साचें काम करून सरकाराक ग्रास मारचे परस ऑपोजीट रावन सरकाराचे विरुद्ध रावप म्हणल्यार टू सेव गोवा फॉर पॉस्टेरिटी. स्पीकर सर, जे भुरगे आज ते आमी हाजेर म्हणलें कितें ते इंस्टाग्रामाचेर कॅम्पेन चलयतात, दे आर टॉकिंग अबाउट सेविंग गोवा नाव. दिस गव्हर्मेंट इज टॉकिंग अबाउट सेलिंग गोवा नाव. दॅट इज द डिफरन्स. स्पीकर सर, they are talking, we are talking of saving Goa now, you all are talking of selling Goa now. Everything under the sun is for sale. Speaker sir. And when people question the government, you trample on the woman. When youth question the government, you arrest them. When the MLAs question the government, you call them anti-nationals. And when Adani and Jindal question the government, you run to Delhi with the answers. This is the state of Goa today, Speaker sir. This is the state of your government. Speaker sir, Liberation Day ह्या वर्सा प्रेसिडेंट आयलो आनी ताजें मेन्शन आहा गव्हर्नर्स एड्रेसान. प्रेसिडेंट आयलो बिकॉज इट वॉज द स्टार्टींग ऑफ द 60th year. आतां हांव पयर बाब लुईझन फालेराक विचारतालो, कित्याक ताणें खूब सावदी बी केल्या आनी तो करीत आसता.
आमी केल्या आसतली सिल्वर जुबलीची चडांत चड, गोल्डन जुबली हांवें करूंक पावना, एक कोणाची केल्या चुकून, ती म्हाका यादूय सारकी येना. ताणें ते डायमंड जुबली म्हणून त्यो केल्या आसतली. हांवें विचारलें ताका केन्ना करता ती साऊथ गोंय म्हणून, फंक्शन केन्ना जाता, फुणसांव केन्ना जाता, स्टार्टिंगाक काय वर्स काबार जाता कर. सगळ्याक खबर आहा स्पीकर सर की सिल्वर जुबली म्हणटा ती वर्स लागता तेन्ना सेलिब्रेट करना, वर्स सोंपतकर करतात. हें तुमी नवेंच हाडलें मरे. 60वें वर्सान पावले म्हणून सेलिब्रेशन. आमी सगळ्यांनी पळयलां की 60वें वर्स कंप्लीट जातकर आमी 61 करतात म्हणून. आनी हिंदू धर्मान स्पीकर सर अशें एक आहा, आमी अपशगून म्हणटात की आमचो वाडदिवसाच्या दिसाक आनी खंयच्याय दिसा जर वाडदिवस केलो जाल्यार तो अपशगून म्हणटात. इट इज अ बॅड ओमेन टू सेलिब्रेट एनी अदर डे एज युअर बर्थडे. यू शुड नॉट डू इट. यू ऑल हॅव चोजन टू सेलिब्रेट अ इयर. स्पीकर सर हें पेसांव तुमकां. आनी तातूंत तुमी 100 कोटी रुपया काडटात, नाशिल्ल्यांतले पयशे काडटात. लिडर ऑफ ऑपोजिशनान सांगले पयशे ना फेस्त करूं नाका म्हणून. नाशिल्ल्यांतले तुमी लोन घेवन फेस्त करूंक फुडें सरिल्ले आहा. म्हणटकच स्पीकर सर हें म्हाका दिसता तुमचे 100 कोटी हे तुमचे पार्टी फंड, हे इलेक्शन फंड. हें वर्स तुमी चूज कित्याक केल्या? कित्याक हें इलेक्शन इयर. ही स्पिडीन जी तुमी लेजिस्लेशनां पास कित्याक केलां? इलेक्शन इयर. हें इको सेन्सिटीव झोनान तुमी घरा बांदून कित्याक दिता? इलेक्शन इयर. पाशयेंसूच ना तुमकां. आनी उत्तर कितें आहा? देश फास्ट चल्ला. अरे हांव तुमकां सांगता सुशेगाद रावा, गोंयकार मरे आमी म्हणून. कशेंच ना. स्पिडीन वचपाक म्हणटा, सगळेच स्पीड मारता. स्पीकर सर स्मॉल इज ब्युटिफूल म्हणून एक सेयींग आहा. आनी गोंयांत आमचे गोंयकार, खडेगांत गोंयकार जे आहा, खरे गोंयकार, कास्ताचे गोंयकार खरे, ते सदांच मानतात की देर इज नो नीड टू बी फास्ट. यू डोंट हॅव टू रन बिकॉज द वर्ल्ड इज रनिंग. टेक युअर टायम बट डू थिंग्स प्रॉपरली. स्पीकर सर सगळ्यांक कल्चर आसता. आमचे कल्चर हें अननेसेसरी धांवपाची गरज ना. स्पीकर सर जांकां प्रोटेस्ट करतात तांकां तर आमी माड्डूंक लागले. आनी मागीर आमी म्हणलें की आमी 60वें वर्स सेलिब्रेट करता म्हणून. मागीर म्हाका तूं सांग आजेंत मोंतेर आनी सागर एकosकरा भितर डिफरन्स कितें? आजेंत मोंतेर म्हणून आसलो तो वाळपयच फ्रिडम फायटरांक मारतालो, टॉर्चर करतालो. वाळपय आसूं ते वाळपय वॉज द बॅरेक्स ऑफ द पोर्चुगीज पुलीस. पीद म्हणून आसली तांची सिक्रेट सर्वीस. आनी ताची एक मारतालो तो सोमतो तुजो कानूच वतालो. खूब फ्रिडम फायटरांचे लेफ्ट कान गेल्ले आहा. आमी बी ते फ्रिडम फायटरांतलेच फॅमिलींतले, आमकां खबर आहा. पूण तो जे करतालो तो सामको ही वॉज द मोस्ट हेटेड ऑफिसर. तूं गुगल केल्यार कळटा. सालाजाराचो मेन मनीस जाणें खूब गोंयकारांक त्रास केले म्हणून. आमची ही आहा पळय आमची सावयकार, ती सांगतली तिका कशें ताणें टॉर्चर केलां तें. सो ताजे आनी हाजे भितर हो मॉडर्न डे मोंतेर जालो ना. अरे बायलांचेर तुमी माड्डून फुडें वता. इतली स्पीड देश फुडें वचपाक जाय म्हणून. रावा मरे सुशेगाद. स्पीकर सर गव्हर्नरान आपल्या भाशणान म्हणलां की प्रेसिडेंट कॉम्प्लिमेंटेड द स्टेट फॉर द युनिफॉर्म सिव्हिल कोड. हें भाशण गव्हर्नराचें ओन न्ही, हें तुमी दिल्लें भाशण. गोंयकारपणूय म्हणून आहा मरे. कॉम्प्लिमेंट द स्टेट फॉर गोंयकारपण. एक उतर गोंयकारपण म्हणून हांगा येना. आनी वॉट इज दीस गोंयकारपण? इट इज सेक्युलर, प्रोग्रेसीव अँड टॉलरंट वे ऑफ लायफ. हाजेर कांय उत्तरूच ना. आमची नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी म्हणून आमी इम्प्लिमेंट करपाक स्पिडीन आहा. देश फास्ट करूंक जाय. जुनान आमी इम्प्लिमेंट करतात. ते नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसीन सेक्युलर म्हणटे उतरूच भायर काडला. अर्थ आहा? अरे भुरग्यांक तुमी रोबोज करता. यू आर मॅन्युफॅक्चरिंग देअर मायंड्स एंड हाऊ दे शूड थिंक. 30,000 कॅथलिक इन्स्टिट्यूशन आहा त्या देशांत. तांचो एक मनीस नाशिल्लो ड्राफ्ट करपाक NEP. तांकां खबरूच ना तांचें कितें जातलें तें. क्लस्टर म्हूण तांचो आसा, क्लस्टरान तांकां घालताले, तांचो रोल कितें आसतलो तांकां खबर ना. ते म्हणटा ताकतीक करूं नाका. आमी क्वेश्चन घाल्लो तो नंबर 4 आशिल्लो पयले दिसा. येवंक मेळना तो. स्पीकर सर सरकार कांयच सरकाराक पडूंक ना. म्हादयचे हाजेर गव्हर्मेंटान सांगलें आनी हांवें मुख्यमंत्र्याची आतां ट्विटूय वाचल्या की आमी आसात, हें आहा, कमिटेड आहा. स्पीकर सर सगळें आहा पूण रिजल्ट ना. जायना रिजल्ट. मुख्यमंत्र्यान काल आमकां सांगलें की आपूण व्हर्च्युअल हियरींग नाका म्हणलें म्हणून.
व्हर्च्युअल हियरिंग करून हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट पास केले. lungs of the state are in the forest. That is where the lungs come. Lung is tuzot lung नी आणि वास्कोकारांचोच lung नी पुलमाव नी जो गेलो तो. Lungs of the state are in that forest. Those lungs you will have paved the way to destroy those lungs with one virtual hearing of that wildlife board. Speaker sir, खूप प्रोजेक्ट्स येतात. प्रोजेक्ट्स येवचे पयलीं व्हाईट पेपर काडा. IIT म्हणून एक कितें तरी सामकें एक होली हें की IIT ओपोज करूंक जायना. कित्या खातीर 10 लाख स्क्वेअर मिटर कसले रे? बिट्स पिलांनी हांगा आहा. कितले गोंयकार आहा बिट्स पिलांनी भितर? कितले आमदार बिट्स पिलांनीन पावले? कितले लोक ताजेर बिट्स पिलांनीचेर धंदो करतात? कितले टॅक्सीवाल्यांक जॉब मेळटा? कितें कोण आहा गोंयकार? हांवें म्हणिल्लें व्हाईट पेपर दिया म्हणून IITचेर. तो पयलो मुख्यमंत्री IIT आशिल्लो म्हणून कितें IIT हाडची? आतां कितलींच एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन्स आहा. ब्रँड गोवा सेल्स. यू शुड नो वॉट इज ब्रँड गोवा. डोंट रन टू जस्ट गेट वन IIT. You may get Yale University, you may get Harvard tomorrow. They are all making Asia Pacific campuses. Set them up. हे सगळे इंडस्ट्रियलिस्ट तुमचे बरोबर आहा मायन ओनर. तांचे कडेन जमनी आहा. ताका दिया परमिशनां. घाल म्हणून सांग एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन. पयशे कांय ना तुमी बांदपाचे तुमचे जमनीर. गव्हर्मेंट परमिशन दितलो म्हणून. पूण ह्यो युनिव्हर्सिटी हाडटा म्हणून हांगाच्यो युनिव्हर्सिटी हाडशात. उत्तर प्रदेशाच्यो त्यो डिग्री मारून दिवपाच्यो. ते येतले रोखडेच. So it is all dependent upon you, what type of people you choose. You have to choose the cream. You can't go and choose the scum. Speaker sir, कोविडाचेरूय बी खूब सरकाराक ताणें तो केला. कोविडाचें एक सिच्युएशन आमकां कळपाक जाय की जनता कर्फ्यू म्हणटा तो सरकारान कोणी चिंतूंक नासलो. तो प्रधानमंत्र्यान जनता कर्फ्यू फोर्स केलो म्हणून जनता कर्फ्यू लागलो. तेन्ना तुमी सगळे जिल्हा इलेक्शनान बिजी आसले. कोणाकूय ते कशें जावं ते कोतान काबार करून उडोवया अशें तुमकां सगळ्यांक जाल्लें. आज कशें तुमकां दिसता की कशें तरी काबार करून या घरा म्हणून. तशें तें इलेक्शन करून या वावर काडूंक तुमी सोदताले. स्पिकर सर, तेन्ना जनता कर्फ्यू जालो आनी जनता कर्फ्यूच्या मागीर लॉकडावन स्टार्ट जालो. लॉकडावनान तुमी ती कॅम्पेन चालूच दवरली. इतली चालू दवरली की PPEs म्हणून आहा प्रोटेक्टीव कवर हें जे घालतात ते PPE पसून भगवें दिलें तुमी. अरे PPE म्हणटा कलर आसता ब्लू. तो भगवो आसूंकूच शकना. हांवें पळयलो PPE पसून तो साळकार दिता आनी विश्वजीत थंय सायडीन आहा. भगवे PPE. अरे कितें हें तुमचें? म्हळ्यार तुमी PPEचेरूय तुमची कॅम्पेन चालू. स्पिकर सर, मातशें कितें तरी दवरा मरे. गोंय मरे. अरे कितें चल्लां तुमचें? हें सारकें भुरगेपणां जालीं मरे. ते ऑरेंज कोण घालता आनी तूं गार्बेज काडटा ते ऑरेंज घालतात. सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनान घालता आसतले ते गार्बेज उखलुपी. दोतोर घालतात ऑरेंज. दोतोर ब्लू घालतात मरे. इट्स अ कलर ऑफ बींग कूल, स्लो. स्पिकर सर, 766 लोक मेले कोविडान आयचे दिसा. आयचो फिगर पावला 766. कित्या खातीर मेले? रिजन दितात. DM आनी कितें हाय ब्लड प्रेशर हें तें सगळ्यांकूच आहा मरे. तें कोणाक ना हांगा? म्हणून आमी सगळे कॅन्डिडेट वचपाचे वयर. अरे हें कितें? स्पिकर सर, अशें दिसता. आनी बाब काल्लू साल्मेदाचो स्टेटमेंट वाचला हांवें की आपूण मागता म्हणून वास्को लॉकडावन कर म्हणून आनी सरकार लॉकडावन आयकना म्हणून. हें हांवें पेपरार वाचलां. तुमचे भितर कितें आहा तें म्हाका खबर ना. पेपरार वाचिल्ली खबर अशी की लॉकडावन सरकार करपाक तयार नाशिल्लें आनी सायडीन अशें चलतालें की तेन्ना कोल धाडूंक जाय आसलो. आतां कोल धाडपाक मुख्यमंत्री डायरेक्ट नासतलो पूण दुसरो मंत्री आहा. टायम्स ऑफ इंडियान दाखयला. धंदो म्हणटा तो आपलो. कितें हांगा म्हणटा तो? अरे धंदो? लोक मरता मरे. हाजे पार्टी प्रेसिडेंटाचो भाव गेलो. ताणें सांगलें तें भाशणान. कावन्सिलर आहलो तो. सो एक कितें? स्पिकर सर, हे बोवाळान कोल तो ट्रान्सपोर्टेशन करूंक दिवपाक जाय म्हणून तो ग्रीन आहा तो रेड झोन जालो. मुख्यमंत्र्यान ग्रीन झोन जालो तेन्ना पेपरार एड घाले. रेड झोन जातकर कोणें कितें करपाचें आतां? मागीर हें तरी उलोवचें पडलें म्हाका आतां. हें उलयना जाल्यार म्हणटा आमी फिक्स म्हणून. स्पिकर सर, फिक्स जावप ना. आनी ताजे खातीर एक हांव स्टेटमेंट मुख्यमंत्र्याचो जो इंडियन एक्सप्रेसाचेर आयलो ताका हांव सभाघराचे एटेन्शनान हाडूंक सोदतां.
म्हाका दिसता तेन्ना प्रेशर आयलो की ग्रोसरी शॉप्स उगडी करप. मुख्यमंत्र्यान सांगलें की आय एम अलाउइंग द ग्रोसरी शॉप्स टू ओपन बिकॉज ऑफ अ कंप्लेंट फ्रॉम द टॉप, बट आय एम नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर एनी कोविड स्प्रेड. अरे, यू आर द चीफ मिनिस्टर ऑफ द स्टेट, यू कांट से आय एम नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर एनीथिंग. बट आपण उडे गेल्यात तें तुमी पळया म्हणून उदोर तो सांगतालो पळय 100 हाजी ना 400 हाजी घालता म्हणून लायन आपण मागीर फुडलें कितें तुमी पळया म्हणून तुमी सगळें उसळे तुमी अशें जाता. अरे, यू हॅव टू टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी. आय नो वी मे नॉट बी फेअर टू हिम, वी मे बी आय एम नॉट फेअर टू हिम, आय एम मे बी अटॅकिंग हिम, बट दॅट डजंट मीन ही शूड से ना आपूण ना तुजें कितें तूं पळय म्हणून. यू आर द चीफ मिनिस्टर ऑफ द स्टेट, वेदर यू आर इलेक्टेड ऑर सिलेक्टेड, बट यू आर द चीफ मिनिस्टर अँड यू हॅव टू टेक इट ऑन युअर सेल्फ की आपूण करतलोच म्हणून आनी आपूण बरोबर सगळ्यांक घेवन वतलो म्हणून. पूण कोविडाच्या टायमार खूब जाणांनी कामूय बरें केलां, ना म्हणूंक जायना. तुमचे जीएमसीचो डीन, जे ऑफिसर्स आशिल्ले, NGOs ज्यांनी लोकांक आदार केला, सोशल वर्कर्स जे जेन्ना लोक रस्त्यार पडले, चड करून लेबर क्लास जी मायग्रेट करताली, तांणी जे मायग्रंट्सांक सपोर्ट केले हें आमी विसरूंक शकनात. स्पीकर सर, आतां वॅक्सीन रोल आवट जाल्ली आहा. वॅक्सीन रोल आवट जातना कोणाक पयलीं दिवप? हेल्थ वर्करांक पयलीं दिवप, मागीर कोणाक दिवप? मागीर दिवंक जाय जे मनशांक वल्नरेबल सेक्शन आहा तांकां पयलीं दिवंक जाय. आतां वॉट इज वल्नरेबल? वल्नरेबल म्हणजे जाका कुरासांवाचो प्रॉब्लेम आहा, जाका ब्लॉक आहा. सो ब्लॉक आसा काय ना म्हणून कशें कळपाचें? आतां हांव चर्चिला कडेन उलयतालो, आमचो एक आमी आहा प्रशांत नायक, तो तुजो मतदारसंघ, तुगेलो वळखीचो तो. ताका आयलो हार्ट अटॅक, तो दिसता बारीक सारको, बरो पावरफूल हार्ट अटॅक आयलो. ताका खबर कशें कळपाचें तुका येवपाचो आहा काय म्हणून? सो हांवें एक दोतोराक विचारलें कितें काय म्हणून. तो म्हणटा प्रिव्हेंटीव हार्ट चॅकअप म्हूण आसा म्हणून. सो हांवें एक क्वेश्चन घाल्लो आनी एक कॉलिंग अटेंशन मोशनूय घाल्लें, which I thought would be converted as 0 hour, but it didn't happen. Saying that this preventive heart checkup should be made part of DDSY. स्पीकर सर, हें DDSY जर घालें जाल्यार आमकां सगळ्यांक कळूंक शकतलें आमकां पयलीं कितें जालां तें. आनी धर आमची विकेट बरी ना जाल्यार आमकां पयलीं इंजेक्शन मारूंक जाय आनी कोणाचें बरें ना ताचें. हांव म्हणना म्हाका मारपाक हांव मागता म्हणून, पूण गोंयचे जनतेचे विचार करात. सो स्पीकर सर, कोविडाच्या टायमार सरकाराक सॉर्त लागली म्हणून हांवें पयर म्हणलांच. आनीक लेबर गेट जाली, क्वॉरंटायन गेट जाले, आनी गॉड नोज हाव मेनी मोर स्कॅम्स विच हॅव नॉट बीन अनर्थ. पुणूय जालें आसतलें, पूण ताचेर कितें कांय जावंक शकना. कित्याक तुमी लोक आयुक्ताची पाकाच कापली, कांय जावचें ना. स्पीकर सर, ह्या हातून ह्या आमच्या गोंयांत जे ऑथॉरिटीज आहात दे हॅव बिकम केज्ड पॅरट्स. ज्यांनी कितें करूंक जाय म्हणून आहा पळय, मुख्यमंत्र्यान सांगलें पयर आमी लेबर गेटाची ACBक दिलां. अरे ACB म्हणटा तुजो ऑफिसर, ताका गट्स आहा कितें करपाक? तो करूंकच शकना. सो दे हॅव बिकम केज्ड पॅरट्स. आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता लोकशायेन लोकांची जी फेथ आहा ती कमी जातली. आतां लोक आयुक्ताक टूथलेस केला. लोक आयुक्त हॅज बिकम अ टूथलेस टायगर. नाव इट इज इन्शुरन्स पॉलिसी फॉर ऑल दोज हू वॉन्ट टू डू स्कॅम्स. कांय जावचें ना म्हणून. इट्स लायक वॅक्सीन फॉर देम. अरे आमी वॅक्सीन मारला, आमी लोक आयुक्ताक न्हिदयला म्हणून, तो न्हिदला आमी जाय तें करूं म्हणून. हें स्पीकर सर जाल्लें आहा. आनी मागीर तुमी गोंय विकूंक काडटले. आतां गोंय विकूंक काडलें, आतां मायनींग सुरवात जातलें म्हणटा. मायनिंगाचें कितें जालें हांव काल विचारतालो, लुईसीन फाल्यार सदां काडटा मायनिंगाचें कितें जालें काय म्हणून. तें ह्या वर्सा काडूंक विसरलो काय म्हणून. हांवें आयकलां थंय सेटींग चालू आहा म्हणून, डायरेक्ट पुलीस इनवॉल्व जाल्या म्हणून. स्पीकर सर, आनी सगळे कन्सल्टंट राज चालू आहा म्हणून. गोंयकार लेड बॅक आसत, गोंयकार सुशेगाद आसत, पूण गोंयकार अनरिस्पॉन्सीव न्ही. स्पीकर सर, जेन्ना ग्रेटर पेन्जीम PDA म्हणटा ती व्हडल्या गोंया पावपाक पावली, गोंयच्या सायबाचेर लागीं 200 मिटर टेकूंक पावली. आनी आमी जेन्ना बोवाळ केलो तेन्ना सरकार उठलो आनी सरकारान म्हणलें की आमी तें फाटल्यान घेता. गोंयच्या सायबाचे फेस्ताचे पयलीं फाटल्यान घे म्हणून आमी म्हणलें, केलें ताणें, फाटल्यान घेतलें. आनीक रिस्पॉन्सीव सरकार आसूंक जाय. मायकलानी थंय इशू काडलो, बाब श्रीपाद नायकान इशू काडलो, आनी मुख्यमंत्र्यान म्हाका दिसता डिसिजन घेतलें फाटल्यान घे म्हणून. प्रपोजल कितें आसलो की 30-40 मिटराच्यो बिल्डींग बांद.
आता टाउन प्लॅनिंग रेग्युलेशन सांगता आयकॉनिक बिल्डिंग म्हणून 50 मिटर पसून करूं येता म्हणजे ज्यो त्यो इगर्ज्यो आहा त्यो पिकनीक जावपाच्यो बिल्डिंगे फुडें तुमच्या आनी बिल्डिंग बांदपाचे कोण आसले सगळे दिल्लीवाले तांणी सगळ्यांनी घेतला जमनीन सायडीन बरें जालें हें तुमी पयलींच केलें म्हणून ताजेर व्हडलें एजिटेशन जावपाचें पूण एक तुमची कापासदार तुमी गोंयचे सायबाकूच भिनात भियेत नात तुमी कोणाक स्पीकर सर अशें दिसता की ताजे मागीर रोखडीच कोणें स्वयंपूर्ण करपाची शेतकऱ्यांची तकली दिली आनी आवाज जालो की कॅनॅबिस कल्टिवेशन अलाउड जाता म्हणून तुम्ही पार्टी मरे तुमची पार्टी इज अ पार्टी ऑफ संस्कृती ही संस्कृती आमची गांजा पार्टी जावपाची कितें स्पीकर सर स्पीकर सर हे एक मंत्री काडटा एक मंत्री एक आयडिया काडटा दुसरो मंत्री दुसरी आयडिया हाडटा सो इनोव्हेशन म्हणटा तें मंत्र्यां भितर एक एक कॉम्पिटिशन जावपाक लागलें आनी बरें पळोवंक गेलें तर आनी बरें सेशन जर व्हड आहा जाल्यार आमच्यान तें बरें लिस्ट आउट करूं येता कोणा कोणाची नवी स्कीम आहा ती आतां ती आज टायम ना आनी तुकाय वाज आयला आनी म्हाकाय तें आज सगळ्यांक वतना तांची तकली पेड्ड्यार करपाच्यो ना पूण स्पीकर सर एक तुमकां हांव सांगूंक सोदतां की जे तुमी पब्लीक सेंटिमेंट म्हणून विचार करून मुख्यमंत्र्यांचे मेळावले शेळीन ते IIT फाटल्यान घेतली हो पब्लीक सेंटिमेंट तुमकां मोल्यांक कित्याक दिसना हो पब्लीक सेंटिमेंट तुमकां फक्त नॉर्थ गोवान कित्याक दिसता सावथ गोवान कित्याक दिसना अशें साश्टीकार आमकां विचारतात हो सेंटिमेंट मायकल लोबो वचून साश्टीन स्टेटमेंट काडटा की इट इज अ अपरायझींग म्हणून अपरायझींग द एजिटेशन अगेन्स्ट कोल इज अन अपरायझींग अपरायझींग म्हळ्यार कितें रिवोल्ट क्रांती रेव्होल्युशन अरे जे तुमचे मंत्री म्हणटात की इट्स अ रेव्होल्युशन टू सेव द प्लेस ताजेर तुमकां पब्लीक सेंटिमेंट कित्याक दिसना हो म्हाका प्रश्न पडटा स्पीकर सर म्हाकाय असो सिच्युएशन आयिल्लें स्पीकर सर काब्राल देश फुडें व्हरूंक आयला आतां आमकांय अशें जाल्लें एकदां ग्रेटर पेंजीम PDAचेरूच जाल्लें स्कीम आयिल्ली हें घालया हांगा घालया थंय घालया मागीर विक्टोरिया फेर्नांडीस आयली ना हें बंद कर आमी फाटल्यान घेतले एक स्टेप फाटल्यान मारलो कांय जायना सगळ्याच काब्रालाची आयकुपाची गरज ना फास्ट वचपाक जाय म्हणून एक स्टेप फाटल्यान मार आनी 2 स्टेप फुडें मार पूण फाटल्यान घे आनी फाटल्यान घेवपाक तुजे बरोबर सगळो हावज आहा म्हणून आमी 2दा रिपीट केलें ते पडते करूंक नाका म्हाका पूण तातूंत तुका दाखोवंक मेळटलें की तूं खरो गोंयकार म्हणून तूं सांगपाची गरज ना की आपूण अर्जेंटिना जालो ना म्हणून तूं सांगपाची गरज ना आपूण तुजो कुलदेव खंयचो तो तुवें हें जर केलें तूं खरो गोंयकार जालो आनी खंयचोच BJPचो चीफ मिनिस्टर परतो जायना तुका चान्स आहा जावपाक हांव तुज्या अगेन्स्ट आसून तुका हें सांगता ना जाल्यार यू वील बी कन्सायन्ड टू द डस्टबीन ऑफ हिस्ट्री हें तुका सांगता परती स्टायल तुका हिट आउट ऑर गेट आउट तूं हिट केलें बरें नाजाल्यार तूं पावलो वयर गेट आउट जालो हें तुका चॉयस आहा स्पीकर सर आतां जें कितें आमचें लिनियर प्रोजेक्ट्साचेर आमी सगळें उलयलें ताचेर आनी उलोवचें न्ही कित्याक आमचो शॉर्टकट गव्हर्मेंट आनी देशाचे चिंतून स्पीड मारपी काब्राला फुडें आनी तें नाकाच पुणून स्पीकर सर एक काल एक इशू जालो हांवें एक BJPक नांव दिलें मुख्यमंत्र्याक राग आयलो मुख्यमंत्री म्हाका म्हणलो पळय आं सरकाराक कितें म्हण पूण पार्टीक कांय म्हणनाका आयक रे मार्क ट्वेन म्हणून एक बरो रायटर आहा ताणें एक म्हणलां पेट्रियोटिझम इज सपोर्टिंग युअर कंट्री ऑल द टायम अँड युअर गव्हर्मेंट ओनली वेन इट डिजर्व्स इट सो डोंट बी टू दिस टू द पार्टी द lines between the party and government should never be blurred. सर तो त्याच्या विसरलो माधवीच्या वेळार जे ताका हांवें सांगला पळय न्ही तें सांगपाक विसरलो तो माधवी खातीर हांवें सांगलां म्हाका कोणी बँड जाव म्हटलो जाल्यारूय बँड जावचो ना हें सांगलां तू विसरलो उलयता मरे सोपूंक ना सांगता मरे तुका तें सांग बस मरे तेन्ना म्हाका पार्टी लागना स्टेटीचो इंट्रस्ट पयलो म्हणून सांगला हांवें नेशन फर्स्ट सेकंड पार्टी नेशन फर्स्ट स्पीकर सर आतां हांव सांगूंक सोदतालो तें न्ही हांव सांगूंक सोदतालो दुसरें ताणें म्हादयचें धाडलें स्पीकर सर काल हांगा रोहन खंवट्यान इशू काडलो फ्रिडम फायटराचो इशू काडलो मुख्यमंत्र्यान ताका एश्युरन्स दिलें
की आपण तो सेटल करता आनी इश्यू सेटलूय जालो पूण लेटर घेवन कोण गेलो पार्टीचो प्रेसिडेंट लेटर दिला हाऊस आहा इन सेशन व्हॉट इज दिस इज द पार्टी अबव द हाऊस स्पीकर सर द हाऊस इज सुप्रीम देर कॅनॉट बी अ पार्टी अबव द हाऊस देर इज नो बडी अबव द हाऊस चीफ मिनिस्टर कुड हॅव गॉन नो प्रॉब्लेम पार्टी खंयची आयली मदीं द लायन्स कॅनॉट ब्लर बिटवीन द पार्टी एंड गव्हर्मेंट इज सेपरेट पार्टी इज सेपरेट घरा दवर तुजी पार्टी आनी ताका पूज तूं कांय कोण म्हणचो ना पूण यू कांट डू दीस ताका कितें तरी एक पार्लमेंटरी कन्व्हेन्शन आहा दीस हॅव टू बी फॉलोड मेजॉरिटी जाली म्हण जाय तें करूंक मेळना स्पीकर सर मागीर इश्यू येता जॉबांचो तुमी म्हणटा जॉब आमी करतले हें करतले तें करतले हांवें काल सांगलें प्रशिक्षण शिबिरांतूच तुमी 10,000 म्हूण सांगतात म्हण ती कितें जाली आतां ती शिबिरां तुमची जॉब फेर जाल ना त्यो कित्याक थंयच कळटा तें नाजाल्यार दुसऱ्यांक कोणाक कांय कळना म्हणटा ते जॉब फेरांच्या शिबिरां तुमी लायल्या जंय तुमी नोकऱ्यो वांटूंक सोदतात स्पीकर सर आतां आमी थोडे कंटेन्शियस इश्यूज आहा जे फास्ट हांव घेता मोपा म्हणटा तो एअरपोर्ट येतना हांव ओपोज करता आनी तेन्ना बाब मनोहर पर्रीकार मुख्यमंत्री आशिल्लो आनी ताणें आमकां नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवाचे भितर फूट घालूंक सोदता एंटी गोवा हें तें म्हजेर ताणें खूब चडिल्लो तेन्ना हांवें पॉयंट आवट केलें 2012 की द रोड टू मोपा इज अ रोड टू नोवेर मोपा वचपाक रस्तोच ना म्हणून एंड इट वॉज इन दीस हाऊस that it was discovered that there was no access conceptualized for Mopa at all. येदो व्हडलो एअरपोर्ट केलो 1 crore square meter जमीन एक्वायर केली पूण रस्तो ते 1 crore कनेक्टिंग करपाकूच विसरले स्पीकर सर एअरपोर्ट कितलो येता एअरपोर्टाची कितली एरिया आहा 40 लाख एक्वायर कितली केल्या 1 कोटी आतां स्पीकर सर आनी एक लिंक रोड म्हणून एक्वायर करतात ताजे पयलीं एक रस्तो एक्विजिशनाक नोटीस काडून दाखयलो सगळ्या शेतकऱ्यांक सांगलें की हांगाच्यान रस्तो येवपाचो लोकांक म्हणलें बरें हांगाच्यान रस्तो येता आमी हांगाचे सगळे मदले काडटात आमी हांगा आमची झाडां रोयतात आनी कितें करपाचें आहा तें करतात बरें डिवेलॉप जालें एक तेन्नाच्यान आतां 10 वर्सां जावन गेलीं डिवेलॉप जातकर आतां तुमी येवन सांगता तांकां तेंय तुमचें एक्वायर जाता खंय आनी तुमचें एग्रीकल्चरान स्वयंपूर्ण कितें उरलें You all are creating a land bank, Speaker sir. Land bank from whom? All the airports in the country are going for Adani. GMR may just construct the airport. Eventually it can go to Adani. So you all are dispossessing Goans. And you all are creating land banks for somebody. A chronic capitalist. Speaker sir, पेडणेच्या लोकांनी आयुष हॉस्पिटलाक जमीन दिली, इलेक्ट्रॉनिक सिटीक जमीन दिली. So तांणी जमीन दीत रावपाची. आणि ती जमीन कोणाक वचपाची ती कोणाक खबर ना आज थंयचे लोक बोवाळ करून गेले आज एक एडवोकेट जितेंद्र गांवकार म्हणटाने इश्यू केलो ताका काडलो थंय भितर उडयलो असेंब्ली चालू आहा काय ना केअर ना एडवोकेट भितर जो मनीस लोकांक रिप्रेझेंट करता लँड लुजरांक तोच भितर आनीक हाजो अर्थ कितें जाता हे 60th year ऑफ लिबरेशन आमी सेलिब्रेट करता तें सेलिब्रेट करपाक कितें उरलां इज गोवा नॉट बिकमिंग अ पुलीस स्टेट स्पीकर सर 15th फायनान्स कमिशनाचेर गव्हर्नरान म्हणिल्लें आहा की अशें अशें जालें आनी आमी बरें हें हाडलें हिंदुस्तान टायम्साचो एक रिपोर्ट आहा की 15th फायनान्स कमिशनाक हे खेपे अलॉटमेंट आमचो जो 0.38% आशिल्लो तो 0.39% जालो म्हणून सो कितें जालो तो 0.01% इनक्रीज which is negligible insignificant. What it means that the presentation that you gave was superficial. It was not a well thought out presentation. तो NK सिंग म्हणटा सिनियर मनीस तुम्ही अशें वयल्या वयर गेले थंय टायम पास करून आयले ही आतां बिलां कशी पास केल्या तशी तांणी तें सिरियसली घेतलें ना 0.01% दिलें नगाक आयिल्ले म्हणून तुमी स्पीकर सर खूब क्वेश्चन आयले काल रेव्हेन्यू वर्सीस कॅपिटल एक्सपेंडिचर आणि तातूंत एक जाता की जीएसटीचें तांणी म्हणलां की जीएसटी टॅक्स कलेक्शन शोईंग डावनवर्ड टर्न बिकॉज ऑफ कोविड दिस इज वॉट द गव्हर्नर्स एड्रेस सेज सो आतां तुमी कितें धरलां की टॅक्सिंग द पीपल इज युअर प्रायोरिटी सो फॉर यू इट इज वेल्थ ओवर हेल्थ इट इज नॉट हेल्थ इज वेल्थ इट इज वेल्थ ओवर हेल्थ लोकांची हेल्थ पसून तुमी काबार करूंक तयार आहा पूण तुमची जीएसटी वाडूंक जाय आनी ताजे खातीर बारीक मनशाक त्रास जाल्ले आहा स्पीकर सर
भायले कन्सल्टंट येता एक कितें रिपोर्ट बरयता 5 कोटी घेवन वता आनी गोंयकाराक तुमी चीट दितात. स्पीकर सर, आज अशें जाल्लें आहा की मयांकूय 60 वर्सां जाल्या लिबरेट जावन, पूण मयांक मुक्ती मेळना. तुम्ही गोवा एबॉलिशन ऑफ प्रोप्रायटरशीप टायटल्स अँड ग्रँट्स ऑफ लँड्स ऍक्ट 2014 म्हणून पास केलो. केन्ना केलो? 2014, जस्ट बिफोर लोकसभा इलेक्शन. तुमचे सगळे पास जाता ऍक्ट बी इलेक्शनाच्याच पयलीं. आतां कितलीं वर्सां जालीं? 7 वर्सां जालीं. कितलीं एप्लिकेशन आयलीं? 1140 एप्लिकेशन आयलीं. कितल्या जाणांक सनद मेळ्यो? 282 सनद मेळ्यो. कोणाक मेळ्यो त्यो? काय थंय पळयलें पार्टी पयली म्हणून? तुमच्याच मनशांक दिल्यो काय कितें? स्पीकर सर, शेतकऱ्यांची 321 एप्लिकेशन आयली जमनी खातीर. इन्स्पेक्शनां कितलीं जालीं? 56 इन्स्पेक्शनां जालीं. दीज आर ऑल आन्सर्स टू क्वेश्चन्स वीच आर कमिंग. हाजेर कितें दिसता की तुमी कायदो हाडलो पूण लोकांक न्याय मेळना. मयेचे लोक मुक्त जावंक ना जाल्यार म्हणून कोणाचें सांगूंक जायना. आनी ताजे खातीर अशें दिसता स्पीकर सर की बीजेपीक जो भ्रम आहा की मया म्हणटा सेफ सीट, आमी जाय तें करून कोणूय घालून जिखतले. डोंट बी ओवर कॉन्फिडंट. स्पीकर सर, आज आमी गोंयचे इंडस्ट्रीचेर पळोवया. गोंयकार म्हणटाले काँग्रेसीचो सरकार दिगंबर कामतीचो आशिल्लो तांणी ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट म्हणून थोड्यांक डिग्री दिली. डिग्री म्हणल्यार टायटल दिली. तातूंत आशिल्ले एक मोटरसायकल पायलट. मोटरसायकल पायलट म्हणटा आमच्या देशान फक्त गोंयानूच मेळटा. आमचे कॉन्टिनंटान हांगा एकूच मेळटात आनी खंय तरी ब्राझिलान काय खंय तरी आहा. स्पीकर सर, हे मोटरसायकल पायलटांक आतां थंय गोवा मायल्स आयले. तो मायकल कितें सांगता तें नकळो. गोवा मायल्स वर्सीस लोकल्स कोफुजांव चालू आहा. म्हाका दिसता गोवा मायल्साचें मातशें वेट चड आहा, मायकलाची वेट कमी जाल्या. मायकलाक गोवा मायल्सा फुडें रावूंक शकना. मायकलाक पुर्रात दिली गोवा मायल्सांक. सेशन चालू आसतना मायकलाची भाशा सुटना. अरे ताजेरूच उलोवप. अबे तेंच उलयता मरे. म्हटल्यार ते हांव सोदतालो आतां तो उलयता ते. बरोच वेळ. ना ते सांगता तुका. कांयच मेळना. लोकल आर्टिजन्स एंड इंटरेस्ट म्हणून वाच एवरीथिंग इज कवर्ड. सोदतालो. स्पीकर सर, की स्पीकर सर, ही ओल्ड टेक्निक हातून old फुडें technique पावतना न्ही. कांय जावचें ना हातून. हे आमी असले पर्रीकार करतालो पळयले आमी. कारण रातचे एक जाले. एकाकूच तकलेन सारकें वतलें. गोवा मायल्सान करून गोंयकार टॅक्सीवाल्याचे घात केलो म्हणून मायकल म्हणटा. म्हणटा थंय आहा उबर मोटो म्हणून आयली. उबर मोटो म्हळ्यार कितें? फाटल्या दारांची आयली. सरकार म्हणटा आमी कसलेंच परमिशन दिवंक ना म्हणून. कितें रे? पूण चालू आहा. हांवें पर्सनली केलें. मारलो नंबर आपयले, तांकां सांगलें हो मोंतुजाचें नांव घालता स्टेडियमाचेर व्हरून वचा म्हणून, आनी ह्या सायडीन क्लिक जालें. सारकें नांवान रिसीट आयली 30 रुपया. रेट चड ना पूण मनीस गोंयकार न्ही, बोलतोच कोण तरी. ताका सांगलें हांवें म्हजी एक मोटरसायकल आहा म्हणून. हांव शॉर्ट पॅन्ट घालनासलो, ताका खबरूय ना हांव कोण तो. म्हणल्यार म्हाका मातशें लावंक जाय मरे म्हणून. कशें करप तें? म्हाका एक नंबर दिलो ताणें मुंबयचो. तो म्हणल्यार उसको दे दो. हमने पर वो ये मांगता है नहीं बैच, वो बैच हम ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट से करता है म्हणटा. म्हाका सांगलें म्हाका एक नंबर दिलो मुंबयचो. ताका हांवें फोन केलो की बाबा कशें घेवप तो बैच काय म्हणून. वो हम सब देखता है म्हणटा. अरे कितें हें बाबा, कितें? ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट. स्पीकर सर, हें जालें पायलटांचें आनी हाजें. आतां कजिनोवाल्यांचेर सगळे कॉन्ट्रो केन्नाय उलयतात. आतां एक नवें रॅकेट आयलां खंय. नवें कितें की श्रीलंकेचे काजिनो बेलाजियो आनी बेलीज ते सगळे पणजे बरे एडवर्टायज करतात. सो दे आर एडवर्टायझिंग इन गोवा इन वायलेशन ऑफ द गोवा गॅमलिंग ऍक्ट. कॅन दे जस्ट डू इट? नाव यू कजिनोज आर पार्ट ऑफ यू. तुमचे सारखे आहा ते घट तुमकां. तांकां तरी प्रोटेक्ट करा मरे. श्रीलंकेचे हाडले. सो तुमकां कितेंय चालू आहा, तुमचो मिटर फकत चालू उरपाक डन केस सामकी तुमची प्रोटेक्ट करा. अरे श्रीलंकेच्या वाल्यांक प्रोटेक्ट करता. हे तुमकां दिता मरे 45 कोटी. ते कितले दिता? 45 कोटी एक कजिनोवालो दिता. हांव कजिनोवाल्याचे डिफेन्स करना. हांव गोंयचे बिझनेसमॅनाची स्थिती कितें आहा एक दिता. लिस्ट आहा म्हजे कडेन.
सारखे सडक छाप जे कोणाक कळटा ते सांगता हांव. पार्ट्यो जाता ह्यो कोस्टल एरियान पार्टीज चलतात. तो कोण तो सनबर्न म्हणटा आयलो ताणें सनबर्न बीच म्हण केली. नांवच घालें बिचाक. आमचो आमदार बोवाळ भरूंक लागलो अरे बिचाक नांव चेंज करूं जाता काय. न्यू इयरा पयलीं बिचेचें नांवच चेंज. GCZMN क्लोजर नोटीस दिली. कितें जालें? शो मस्ट गो ऑन, पार्टी ऑन. नवे वर्साक केलें ताणें सोमतें हें केलें, छापखानो लायलो पयशांचो. हे कोण सगळे स्पिकर सगळे भायले. गोंयकारांक चान्स ना. चान्स ना म्हणून हांवें कितें केलें, एक बील मूव केलें आज, प्रायवेट मेंबर बील म्हणून, की गोंयच्या लोकांक 80% कंपल्सरी जॉब दिवचो म्हणून प्रायवेट सेक्टरान. बिलूच भायर उडयलें तुमी. मुख्यमंत्र्याक पयर खबर आसलें बील येता जाल्यार पळोवया म्हणून म्हणटालो तो. बिलूच भायर. आनी हे जे डेज बिझनेस दिता पळय आनी रात करून डेज बिझनेस दिला. काल आमी बोवाळ करूंक मेळचें न्ही म्हणून तांकांय घेतल्या तुमी गुटलायल्या. म्हजेर अन्याय न्ही तो. हांव जॉब सोदना प्रायवेट सेक्टरान. तुमचे सगळे मतदारसंघात जे लोक काम शिकतात, जे कोण डिग्री करून आहा तांकां घात केल्लो आहा तुमी. हांव तुमकां खंयच्या खंय व्हरता तें पळय तूं. फ्रॉम हे एम्प्लॉयमेंट टू कझिनोज टू पार्टीज टू मोटरसायकल पायलट टू नाव म्युनिसिपल ऑर्डिनन्स. तो बोवाळ जालो तुमी फाटल्यान घेतलो. थंय कितें आशिल्लें? सगळीं जी म्युनिसिपल मार्केट आहा तांकां सगळीं गोंयकार मुक्त करपाची म्हणून. गोंयकार भायर. 50-60वें लिबरेशन इयर आमचें गोवा मुक्ती दिसाचें. गोंयकारूच भायर. कितें स्पिकर सर कसली तुमची चार्टां. कॉन्ट्रॅक्टर पळय मरे. आतां बारीक कॉन्ट्रॅक्टराक काम मेळटा. आमचे ST कम्युनिटी म्हजे बरोबर आहा. आमी आमच्या मतदारसंघात फक्त तांकांच दिताले काम. धाकटी कामां बी. आतां धाकटी कामां जाता? धाकटी कामांच ना. कामां कितें व्हडलीं. दाखोवंक जाय कितें तुवें हें कितें तुवें टर्न ओवर 100 कोटी 200 कोटी. कोण आहा गोंयकार? सगळे भायले. गोंय कोणाचें? गोंय कोणा खातीर स्पिकर सर? आनी तुमी म्हणटात कितें स्वयंपूर्ण गोंयान कर्मचारी आहा तो कर्मयोगी जातलो म्हणून. स्पिकर सर सप्टेंबर 24 तारखेक अनाउन्समेंट आयलो कर्मचारी कर्मयोगी जातलो म्हणून. म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान सारकें प्रधानमंत्र्याची स्टायल दवरल्या. व्हडलीं उतरां काडटा अशीं. तुमचे जे आमदार आहा पळय तांकां स्वयंपूर्ण म्हणून जर कळटा जाल्यार हांव उलोवपाचें बंद करता. सगळ्यांक जर म्हणून कळटा जाल्यार स्वयंपूर्ण म्हणून, आत्मनिर्भर म्हणून कळटा जाल्यार, कर्मयोगी म्हळ्यार कितें तें कळटा जाल्यार नांव असलीं उडयल्या सारकें शॉर्ट पीच. सर गोंय स्वयंपूर्ण जावपाक लागला. एक जालें. Under the rule 16, the rule of procedure and conduct of the business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. हांव रोखडें करता 15 मिनटांनी. स्वयंपूर्ण जातलें आतां नक्कीच. The motion is that Speaker sir, the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor may say ayes. The sitting of the House is extended by 1 hour. स्पिकर सर ZP इलेक्शनां जालीं. ZP इलेक्शनान रुलींग पार्टी जिखली. रुलींग पार्टी जिखली ताच्या हांवें चिंतिल्लें ताजेर कॉंग्रेच्युलेटरी मोशन बी येतलें काय म्हणून. कित्याक ती एक स्टायल आसताली पयलीं कॉंग्रेच्युलेटरी मोशनां हाडप. पूण कॉंग्रेच्युलेटरी मोशन इफीन मूव केलें प्रकाश जावडेकरान. इफीक सांगलें मारो टाळयो म्हणून तुमी. मुख्यमंत्र्यान जिल्हा परिशद जिखल्या म्हणून. स्पिकर सर खंय पावले. गव्हर्नरूय कॉंग्रेच्युलेट करता आपल्या एड्रेसान ZP इलेक्शन जिखली म्हणून. ZP पावर कोणे दिल्यो? Just 5 minutes left. Huh? No, 15. I understand. Pay. I am wearing a Rolex watch. 45 minutes. Boss, I wear a Rolex watch. It never goes wrong. Rolex? Yeah, it never goes wrong. Even my watch doesn't go wrong. So, by the way, टुरिझमाचे जेन्ना आमी येतात तेन्ना आमी टुरिझमाक एक क्वेश्चन घालूंक सोदताले. कॉलिंग अटेन्शन. फ्युचर ऑफ टुरिझम इन गोवा. चर्चिलान म्हणलें क्रूज टर्मिनल येवपाचें आहा. क्रूज टर्मिनल विथ कोल. खंय आहा जगान खंय आहा? म्हाका एकूच जागो सांगचो. हांव बसता हांगा आनी उलयना 5 मिनिट न्ही आतांच बसता. एक जाग्यार क्रूज टर्मिनल आहा. क्रूज टर्मिनल म्हळ्यार हे सगळें ताणें सांगलें ते बोटी लागतात आनी ह्या सायडीन कोल आहा. बरोबर. असो खंय एक जागो आहा मोवीन तूं सांग म्हाका. MPT is not a cruise terminal. MPT, you all are making it. But tell me one place in the world where tourism and coal can coexist.
Speaker, sir, yeah, you want to bring it. Where else? Give me a precedence. हो पळय चर्चिली जालो आतां स्पीकर सर आतां हें जेन्ना आमी उलयतात तेन्ना आमी सादे आमचे लोकल ड्रिंकाचेर येवया लोकल ड्रिंक म्हणटा आमचे हेरिटेज ड्रिंक ज्याची GI मेळ्ळ्या म्हणून मुख्यमंत्र्यान आमी एक मोशन पसून मूव केलें स्टार्टिंगाक काजू फेणी म्हणून जी आहा पळय ताका GI मेळ्ळें आमचे हेरिटेज ड्रिंक म्हणून एक्सेप्ट जाली ताजेर टॅक्स घालपाचो आसलो तुमी स्पीकर सर हांव मागता एक डिमांड करता की फेणी मॅन्युफॅक्चर जे गोंयकार आहा 5 वर्सांची तांकां रिबेट दी स्पीकर सर फेणी काजू फेणी रे माड खंयचो आयलो स्पीकर सर गोंयांत ड्युटी फ्री शॉपान काजू फेणी मेळटा ओके एक प्रश्न ना ना फ्रांसाक गेलो आनी कोन्याक नाल्यार शॅम्पेन जर थंयचे ड्युटी फ्रीयान मेळना जाल्यार ते ड्युटी फ्री बंद करचें पडटलें गोंयचे ड्युटी फ्रीयान काजू फेणी मेळना आनी आमी कितें उलयतात अरे काजू म्हणटा तो ओनली प्लेस इन द वर्ल्ड वेर अल्कोहोल इज मेड आउट ऑफ कॅज्यू इज इन गोवा सो ताका एक एपेलेशन म्हणून गरज आहा स्पीकर सर एपेलेशन म्हळ्यार कितें एपेलेशन म्हळ्यार वी हॅव टू प्रोटेक्ट द फेनी एंड इट्स मेकर्स हाऊ टू प्रोटेक्ट देम भायल्यान येवपाक दिवं नाका नाल्यार सगळे हे कोकण आहा पळय थंय वेंगुर्ला 4 म्हणून जाता वेंगुर्ला 4 gives 7 times more yield than the local variety. All of them will start coming and becoming cashew fenny manufacturers here. Don't give them that. Protect your son of the soil, Speaker sir. Make cashew fenny the cultural ambassador of the state. It is possible to make it. If Scotch whiskey can be cultural ambassador for Scotland, why not cashew fenny for us? But you have to get glamour to it. You have to market it that way. No, whatever. See, tequila smells. Tequila smells. There are so many alcohols which smell, but the point is, that is your heritage drink. It has got GI. So there are so many ways of doing it. I am myself doing something. I am trying to mature cashew fenny. Mature cashew fenny nobody does. Somebody distills and sells it. I have taken it and put it in a cask. Trying to mature it. For what I don't know, but I am trying to do it. Bekar rahaner this and lockdown. Speaker sir, अशें हातून एक जाता की एज्युकेशनाचेर म्हणला की काराडी पथ मॅजिक इंग्लीश प्रोग्राम म्हणून आमी स्टार्ट केला कितें तो आतां इट इज अ चेन्नई बेस्ड कंपनी टिचींग गोवन चिल्ड्रन इंग्लीश डोंट यू फायंड दीस व्हेरी स्ट्रेंज अरे वी आर सपोज टू बी द मोस्ट कॉस्मोपॉलिटन क्लास अवर इंग्लीश इज सपोज टू बी बेटर देन ऑल द अदर स्टेट्स बट वी आर टेकिंग अ प्रोग्राम फ्रॉम तामिळनाडू टू टीच अवर चिल्ड्रन इंग्लीश So that what is the magic about this? It is called Karadi Path Magic English Program. I purposely checked in it because it made mention in the governor's address. Looks to me that government magically wants to turn online education to offline and then magically expects the students and the teachers not to catch COVID. Teachers म्हणले तांकां काळ्यान सर्वेक धाडले तुमी कोविड जालें तेन्ना कितें केलें ते सर्वेचे कितें जालें फायदो म्हाका दिसता तुमी इलेक्शनाक वापरताले नंबर मेळ्ळा मोबायल मेळ्ळा एड्रेस मेळ्ळा पोलिंग एजंट जाले तुमचेले आनी कांयच फायदो जावना कोणाचोच कसलोच फायदो दिश्टी पडना पुणून टिचरांक नाका आसतना पसून तुमी फोर्स करून तांकां धाडले थंय स्पीकर सर एम्प्लॉयमेंटाच्या हाजेर वायब्रंट गोवा ट्रस्ट जालें मुख्यमंत्र्यान वायब्रंट गुजराता भशेन वायब्रंट गोवा करपाक केलें पूण हियर इट वॉज अ ट्रस्ट हे ट्रस्टाक 2 कोटी रुपया दिले तुमी बजेटरी प्रोविजन केलें कितले जॉब मेळ्ळे हे वायब्रंट गोवांतल्यान कितले गोंयकारांक जॉब लागले वायट पेपर दिया लागले आसत हांव ना म्हणना पूण लागल्या कितले ते आमकां सांगचे स्पीकर सर आतांच टोनी नोदळ म्हणजे एक हें मारलो काय बाबून मारलो दिसता फॉर्मेलिन हांव मुद्दाम काडटा हें फूड म्हणून एक सेक्शन आयलां एक स्पीकर सर एक लॅब येवपाचें आसलें एक्सपोर्ट इन्स्पेक्शन एजन्सीचें एंड क्वॉलिटी कावन्सील ऑफ इंडिया म्हणून हें सुरेश प्रभून ताचें फावंडेशन घाल्लें आमचे PDAचे मिटिंगेन हांव खुबदां याद करता आनी तुमचे विल्फ्रेड दिसाक विचारता बाबा तें कितें जालें काय म्हणून ते कोंकणीन म्हणणें आहा की पोदेर गेले आनी ते पांव गेले म्हणून तो सुरेश प्रभू गेलो आनी ते लॅबूय गेले आनी हांवूय गेलो आनी आतां फॉर्मेलिनूय ना आतां सगळें बरें जालें काय म्हणजे कितें करता सरकार कितें करता हो पळय फूड मिनिस्टर तुम्ही चेक करून जाय स्पीकर सर इट इज नॉट ओनली फिश इट इज नाव
vegetables, it is fruits. You want to give people pure thing, you have to have this testing laboratory. आम्ही सेट केल्ली, आम्ही जमीन दिल्ली पिडीएची. फुडें काय ना, बंद केले. सो इट्स जस्ट अ स्लोगन. कोणाचेर घालूंक मेळटाले घालया म्हणून. जेवणाचें उलयता आमी. क्रिस्मसाक बीफ आशिल्लें. बिफाचो अरेंजमेंट केलो तुमी. रेट कितलो जाली? रेट किती जाली रे बिफाची? So you are a government which wants to decide who is going to eat what. अरे दिले रे प्रेस कितें खंय पावला बिफाचो जाणा तूं? स्पीकर सर, हें स्वयंपूर्ण गोंय न्ही, हें सालाजार गोंय जालें. जेन्ना तुमी डिसायड करूंक लागता की बाबा कोणें कितें जेवप तें. स्पीकर सर, मायनिंगाचें सस्टेनेबल मायनिंगाचें उतर घेतलें हांव आनी गव्हर्नर्स एड्रेसान. हें सस्टेनेबल मायनिंग म्हणटा कितें? एनवायरमेंटलिस्टांक बरोबर घेनासतना सस्टेनेबल मायनिंग जाता? कोणाक तुमी बरोबर घेतला आनी कितें तुमी केलां? कितले तुमी आतां हें स्टार्ट केलें की हें ड्युटी पेड ओर भायर काडटा म्हणून? कोण म्हणटा थंयच्यान खरपून चालूच आहा म्हणून. म्हजे कडेन व्हिडियोज आहा, ड्रोन फुटेज आहा, वेर फ्रेशली आयर्न ओर चालू आहा. स्पीकर सर, डेव्हलपमेंट जालो म्हणून तुमी एक एग्जांपल दिला, फातोर्डेचो रस्तो जालो म्हणून. फातोर्डेचो रस्तो तुज्या सरकारान करूं ना स्पीकर सर. आतां कर कितें? हांव घेवन येता एक. म्हजें कांय काम तुवें करूंकूच ना आनी तूं आतां करचोय ना तें हाजे खातीर, म्युन्सिपालिटीच्या इलेक्शना खातीर. पूण करूंक नाशिल्ल्या हाजें क्रेडीट घेवं नाका, कित्याक तुमी थंय नांव दिल्लें आहा की आमी केलां म्हणून. तुमी कांयच करूंक ना तेजें. तुमचो सरकार येवन कांय जावंक ना, तें पयलींच जाल्लें. एक पावर सबस्टेशन आशिल्लें हाजें आमचें जयेशाचें, which would have actually helped the entire coastal area. सिमेंट्स लोवस्ट आशिल्लें, टेंडर कॅन्सल केलो. कित्या खातीर? कित्याक तो गव्हर्मेंटांतलो भायर गेलो म्हणून दिसता. मागीर कितें आतां तुवें घाला म्हणून तो उदो सांगतालो तें आयकलें हांवें तुजें. पूण वॉट इज दीस? म्हळ्यार तुमी पावराचेरूय पॉलिटिक्स करता? स्पीकर सर, गोवा टुरिझम पॉलिसीन पावर टू द कोस्टल बेल्ट म्हणून एक स्पेशल चॅप्टर आहा. सो यू आर गिविंग पावर टू द कोस्टल बेल्ट ऑर यू आर डुईंग युअर ओन थिंग? स्पीकर सर, आतां 16B कन्वर्जनाचे उदर बाबून म्हणजे टॉन्ट मारला. तुका फिगर दिता. 16B आसतना हांवें 31 केसी केल्ल्यो, 30 केसी. तुज्यो आतां मंत्र्यान 641 केसीस केल्या. हांव कन्वर्ट करता, गोंय उडयता न्हू. तुज्या मंत्र्यान 21,88,000 स्क्वेअर मिटर्स कन्वर्ट केल्या 16Bचेर. दीज आर फिगर्स. आन्सर इन युअर क्वेश्चन. आज येवपाचो आशिल्लो क्वेश्चन. 21,88,000 स्क्वेअर मिटर्स. कॅल्क्युलेट कर तूं आतां कितें तें. 49,6. स्पीकर सर, एक मिनिट आहे. 49,6 म्हणून स्पीकर सर आहा. NOC फॉर सेल टू बी गिवन टू ऑर्चर्ड प्लॉट्स. सब डिव्हिजन ऑफ ऑर्चर्ड प्लॉट्स इज अ इलिगॅलिटी. ती आमी क्रायम म्हणून केल्ली. ताजेर 49,6 NOC दितात. आतां ह्या सरकारान 2,153 NOCs दिल्यो. म्हणजे लिस्ट आहा कोणाक दिल्यो त्यो. सो दॅट मिन्स तुवें आज तें इको सेन्सिटीव हाडपाक गरज ना. तुवें तांचे चालू आहा, सगळ्यांचो मिटर चालू आहा. मिटर कोणाचो बंदूच ना. स्पीकर सर, एग्रीकल्चरान बाब लुईजीन फालेरान सांगलें कम्युनिटी फार्मींग जातालें, हें जातालें. म्हजे कम्युनिटी फार्मिंगाची फायलूच ना जाल्या. म्हजीच. हांवूच पयलीं स्टार्ट करपाक स्किमूच हाडपी मनीस हांव. फायलूच ना. आतां मंत्री ना. स्पीकर सर, हाजेर अशें दिसता बरें एग्रीकल्चराच्यो एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवलाच्यो फायल आतां हो जालो कितें फेब्रुवारी म्हयनो टच जालो. मार्चान तुका नवें बजेट. एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवलाच्यो फायली अजून पास जायना. सो स्किमी आनी खंयच्यो शेतकऱ्यांक खंयच्यो येतल्यो? सो स्पीकर सर, हें जे तुमी बोकडे मारतात पळय हातून कितें तें गव्हर्नन्स एड्रेस म्हणून करून, हातून म्हाका दिसता तुमी कितें ओके विजय बाब, मी अशें केल्लें आहा. गोंय तुमी फास्ट ट्रॅक सेलाचेर घाल्लें आहा. 45 न्हू. This is a 50 minutes now. Government on the run which does not want to answer questions. Okay, thank you. Thank you. Honorable. Last एकूच सांगता ते पेट्रोलाचो प्रेस. तू पेट्रोल पैशांनी घालता आसतो ना घालना मरे, पण तुका रेट खबर ना. आज रेट खंय पावल्या? लेटेस्ट जोक आयला की जेन्ना सेंच्युरी मारता पळय तेन्ना हेल्मेट काडप आनी वयर पळोवप आनी हात वयर अशें करप. आतां आमी 100 पावपाक आयलो. भाईची पार्टी
आईन सांगिल्लें की 60 रुपयाचे वयर वचचेच ना म्हणून 100राक तेकले आमचे पेट्रोल. स्पीकर सर खंय पावले आतां ती GDP एक हे आयला जोक. GDP इज नो लॉंगर द एक्चुअल GDP. इट इज गॅस डिझल अँड पेट्रोल म्हणून. अँड दॅट इज गोईंग अप म्हणून. Actual GDP is going down. This GDP is going up. Okay, thank you. Thank you. Okay. Savati Mashay. First, Cabral. Savati Mashay. Sudhima, how long will it take? How long? कमीत कमी वेळात. You know, CM has to reply, no? That's why I'm asking you. तुम्ही म्हाका टाइम दिला half an hour as per the discussion. As per the discussion. With the speaker. I gave half an hour. Leader of opposition and Vijay Sardesai and me. You all yourself decided. You said you speak 10 minutes. तू आणि मध्ये एकूण हांव कमीत ओय उलयल्या पयलीं उलोवच नाका. पयलो उलयलो तूं. ताणे कितें सांगला उलोवच नाका. पयलो उलयला आमी आयकत ना. ताणे कितें सांगला की म्हजे मुखार स्पिकरा कडेन आमी उलयल्ले ताका 45 मिनिट्स आनी ताका हाफ एन आवर. No, but I never said. No. 10 minutes म्हणून सांगले. 10 minutes. ना हांव उलयत ना नायल्या. हांव उलयत ना. हांव उलयत ना. मिनटां भितून दितलो म्हाका जाल्यार हांव उलयत ना न्ही. उलय. सवादी मातशें 10 मिनटांतूच सोंपयता पूण अशें न्ही. सवादी मातशें आज गव्हर्नर एड्रेस. वयता रे. Hear the reply, no? अरे राव मरे सोपा सर. Reply ऐक मरे. सवादी मातशें गव्हर्नर एड्रेस कॉंग्रेच्युलेटरी मोशन जें घालां 2021 आनी त्याच बरोबर ऑपोजिशन लिडर दिगंबर कामतीन एमेंडमेंट्स मूव केल्या. ताजेर उलोवपा खातीर हांव हांगा उबो आसा. गोंय स्वतंत्र जावन 60 वर्सां आमी मनयता. 100 कोटी रुपया ताजे खातीर दवरल्या. हांव एकूच इंग्लिशींतले म्हण तुमचे मुखार दवरता. वी डू नॉट नीड एवरीथींग टू एन्जॉय लायफ. वी ऑलरेडी हॅव लायफ टू एन्जॉय एवरीथींग. हें लक्षांत दवरा. हें फुडें वता आसतना ना जाल्यार खंय तरी चुकामूक जातली अशें म्हाका दिसता. आनी त्या खातीर आयकलें न्ही. आनी ही चुकामूक जावची न्हय म्हणून सांगता. हांवें 2 भाशणां काडलीं. 2020 7 जानेवारी सत्यपाल मलीक गव्हर्नर आशिल्ले तांचे आनी लास्ट पॅरा तुमी एकूच केला. आनी हांवें हाजेर तुमकां तुम्ही जें बरयलां अंधारातून प्रकाशा कडेन हाजेर एक्चुअली लास्ट करता तो ते तुमी अंधारा कडेन कशें पावतले काय म्हणून तेन्ना सांगिल्लें आनी बरोबर तशें जालां. हांव प्रोग्रेस रिपोर्ट प्रत्येक मंत्र्याचो प्रोग्रेस रिपोर्ट तुमचे कडच्यानूच हांवें घेतला. 2000 तुमी पॅन्डेमीक म्हटलें म्हणून हांवें फाटल्या वर्साचो हाडलो फक्त दाखोवपाक की तुमी काम कितें केलां तें. गव्हर्नराच्या एड्रेसांत भरपूर गोश्टी सांगल्यात फाटले फावटी त्यो एकूय जावना. आनी आतां कमीत कमी हातूंत ताणें मुखार वचपाचें ठरयलां अशें म्हाका दिसता. आज सकाळीं पेपर वाचलो. पेपर वाचले बरोबर पयलीं हांव तुमची नोटीस पळयता फायनान्स डिपार्टमेंटाची कितें आसा काय म्हणून. आज 100 कोटी परत मागल्या तुमी. सकाळीं फुडेंच लक्षांत आयलें 100 कोटी मागल्या सकाळीं. म्हाका पयशे घेवपाक आय एम नॉट अगेन बिकॉज आय एम अ बिजनेसमॅन. हांव पयलीं पसून बँके कडच्यानूच पयशे घेवन वयर सरलां आनी बँके कडच्यान पयशे घेवन पेमेंटूय रेगुलर केला. त्या बद्दलूय दुबाव ना आज पसून. आनी पयशे घेतले म्हणून न्हय पूण पयशे घेता आसतना ते योग्य मार्गान त्या त्या कामाक पावता की ना हें पळोवपाचें कर्तव्य तुमचें आसा. कारण हांवें कालूच तुमकां सांगलां तुमी एका वर्साक अमके बॉन्ड घेतले. तुमी इन्फ्रास्ट्रक्चर तुमी दिला त्या प्रमाणे इन्फ्रास्ट्रक्चराक तुमी पयशे समज 2500 कोटी घेतले जाल्यार 650 कोटी सुद्दां इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाक तुमी वापरूना. म्हणजे ते पयशे खंय वापरले तुमी लोन पे करपा आनी सॅलरी. म्हणून हे सगळें डेफिसीट ह्या हेतूंत रिफ्लेक्ट जाला. आतां हें डेफिसीट
जर रिफ्लेक्ट जावचें ना जाल्यार प्रत्येक तुमी लोकांनी काम करपाची आवश्यकता आसा नाजाल्यार हें अशेंच जातलें तुका 30% सुद्दां तुजो कॅपिटल ना खंयचो 2020 उलयता हांव 19-20 30% कॅपिटलार ना तूं कशें काम करतलो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट हांव ह्याने उलयना डावन ट्रोडन लोकां खातीर ST डिपार्टमेंट आनी सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट आसा दे हॅव नॉट इवन क्रॉस 25%. इवन सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट 10% सकयल आसा कशें काम करपाचें तांणी आनी मुखार कशें येतलें गव्हर्नरान कितें बरयलां ताजेर येता हांव आत्मनिर्भर भारत पयल्याच पेजीर आसा आमी एक शब्द वापरता हांव 2007 भाशणां करता मोठी मोठी आनी ताचेर समृद्ध भारत म्हणजेच आत्मनिर्भर भारत समृद्ध भारत जातलो केन्ना आत्मनिर्भर भारत जातलो केन्ना समृद्ध भारत जर जातलो आसत जाल्यार पयलीं स्टेट समृद्ध जावपाक जाय स्टेट समृद्ध जातली जाल्यार तालुका डिस्ट्रिक्ट जावपाक जाय त्यानंतर तालुका जावपाक जाय त्यानंतर म्युनिसिपालिटी किंवा पंचायत जावपाक जाय त्यानंतर पंचायतींतलो वार्ड जावपाक जाय वार्डांतलें घर जावपाक जाय आनी घरा भोंवतणीचें सगळो एनवायरमेंट धरून घरांतली सगळे लोक शिकपाक जाय तेन्नाच समृद्ध भारत हो शब्द आनी हो प्रत्येक उलोवपाक शब्द एकदम बरो आहा आत्मनिर्भर भारत शेतकऱ्याची परिस्थिती सांगता सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्या टेनंट ज्या कडेन आसा त्या टेनंटाक शेतकरी कार्ड मेळना कित्याक मेळना कारण 1/14 उतार्यार ताजें नांव आसल्या ते हें मेळना आतां तें जर मेळना तुमच्यो ह्यो सुखसोयी आसा त्यो तांकां कश्यो पावतल्यो आनी आत्मनिर्भर भारत जातलो कसो दुसरी गजाल सांगता तुमकां ड्रग फ्री स्टेट म्हटलां हांव मुख्यमंत्र्याक शिटकावणी दितां तुमचे कडेन कोणीय येता फोटो मारता आनी जे ड्रग पार्टींत सांपडटा हें तुमकां खबर आसा हांव नांवां घेना हें बंद जावपाची आवश्यकता आसा कारण हेच मनीस सांपडल्या ताणें तुमचे बरोबर फोटो मारल्या आनी हांव एक कित्याक उलयतां प्रायम मिनिस्टरान ड्रग फ्री स्टेट एज अ मॅटर ऑफ प्रायड फॉर ऑल ऑफ अस अशें म्हटलां मॅसेज टू यूथ म्हटलां ह्या खातीर तुमी सुद्दां वागता आसतना त्या हाणें वागपाक जाय कोणीय हाडलो उबो गेलो आपल्या म्हऱ्या फोटो मारता आसतना ताजी चवकशी करपाक जाय हें म्हाका पयलीं कळिल्लें आं मागीर तुमचो फोटो पळयला हांवें म्हाका 3 म्हयने म्हणजे लॉकडावन जावचे पयलीं हें म्हजे नजरेक आयिल्लें हें अशें सुचलना म्हणून आनी खंय तरी मनशान हें लक्ष दवरचें पडटा म्हाका तातूंत इंट्रस्ट नाशिल्लो किंवा तांची नांवांय घेवपाची नाशिल्लीं पूण खंय तरी मुख्यमंत्र्याक बरोबर फोटो आयल्या नंतर आमकांय दुखता आनी राज्याचे मुख्यमंत्री म्हटल्या नंतर सगळें आयले भितर तिसरी गजाल आसा डिमॉनिटायजेशन हें काम हांव आर्कायव्ज डिपार्टमेंटाचो डिपार्टमेंट म्हजे कडेन आसतना हें काम चालू केल्लें आजून पसून हें काम जायना कित्याक जायना त्या नंतर म्हाका दिसता बाबूश आमचो आर्कायव्ज मिनिस्टर जालो आनी ताणें ही हॅज डन लॉट ऑफ वर्क पूण त्या नंतर ते कित्याक आजून पसून बंद पडलां भोवतेक पयशा लागून बंद पडलां कितें रेव्हेन्यू एक्सायज ट्रान्सपोर्ट यू हॅव सीन ट्रान्सपोर्ट फ्रॉम 431 तुजो ग्राफ आतां देंवत आसा इट रीच टू 159 crores आनी आतां तुवें आज जे पळय तुवें ट्रान्सपोर्ट बील घातलां तातूंत 18 कोटी मायनस केल्या 16 ते आनी 2 दुसरे बरोबर न्हय पब्लीक ट्रान्सपोर्ट आज परत 18 कोटी ताणें मायनस केल्या असो रेव्हेन्यू देंवयलो तेवटेन तुमी वन टायम सेटलमेंट केला वन टायम सेटलमेंट दिलो म्हणून न्हय वन टायम सेटलमेंट 50% सुद्दां घेवचें ना हां नाही ती वेगळी गोष्ट ताचेर हांव उलयत न्हू जाल्यार हांवें तुका सांगलां रेव्हेन्यूचेर अदर रेव्हेन्यू आसा तुजो तेंच कित्याक पळयत न्हू 159 crore आनी 431 crore 321 crore एंड 279 crore खंय पावल्या सी तुमचें चलपा जाय जाल्यार तुमी तें करपा ना जाल्यार तुमी लोन काडीत वचपाचें मुखार कोणा तो प्रश्न तुमचो आसा म्हजो हांव दिसता आतां ताणें
PWD वन टायम सेटलमेंट केला. हांव एका म्हयन्यान ताकाच विचारता कितले पयशे आयले काय म्हणून. हांव पावर मिनिस्टराकूय विचारता कितले पयशे आयले काय म्हणून. त्या पेक्षा येता तें बील पे करून थंय जर 10% जे हें आशिल्ले ते सील केल्ले आनी प्रत्येकाक सांगिल्लें 10% भरत रावा म्हणून पयशे वाशील जातले आशिल्ले तुमचे. तुमी कितें करताले फक्त इंट्रस्ट लायत वाडत गेले ते पयशे 2% इंट्रस्ट. PWDची बिलां आनी फक्त 2% इंट्रस्टा लागून वाडल्या. विचार ताका. ही सत्य परिस्थिती. ते जर सील केल्ले थंय आनी हें बील पे करा आनी तातूंतले कितले करता ते करा अशें जर सांगिल्लें जाल्यार वेगळो विशय आशिल्लो. हांगा पयशे तुमी कमी केल्या. तुमच्या आतांचें बरें वतलें त्या बद्दल तूं म्हणना कारण ते पयशे आयले न्ही. ते पयशे तुमकां आयले तुमचें बरें वतलें हो दीस. पूण फुडें कितें हो प्रश्न. खूब गोश्टी आसा ह्या हातूंत. बरें ती दिली तुमी वन टायम सेटलमेंट बरें जालें म्हणटा हांव. पूण जे रेगुलर पयशे भरपी तांचें कितें हो प्रश्न येता काय ना. रेगुलर पयशे भरता तूं रेगुलर पयशे भरता काय ना. तुकाच विचारता हांव तूं भरता काय ना. तुका खंय तरी मातशें लागतलें बाबा आपूण रेगुलर भरता आपल्याक काय ना. हो हेच हांव हांगा नोंद करता. कितें म्हणजे ह्यो गोश्टीचो विचार सारासार प्रत्येकान करपाचो आसा. किसान की उन्नती देश की प्रगती मान्य. फार्मर्स बील आयलां आनी फार्मर्स बील जें आयलां हांव कॉलिंग अटेन्शन काडिल्लें. म्हाका दिवना. 0 आवरूय मागलें तेंय दिवना. म्हाका तातूंत म्हजो इंट्रस्ट काय ना. म्हजो इंट्रस्ट ना लोकां पर्यंत हें पावपाक जाय. फार्मर्स बिलांत कितें जालां 2-3 गोश्टी आसात त्यो जर जाय जाल्यार सगळें म्हाका सेम. तुमचे पयलीं APMC डिसमेंटल केलें. तुमकां जो रेवेन्यू येतालो तो वर्सभर जालो कांय येना. मिनिमम सेक्युअर्ड प्रायस एबॉलिश केलो. म्हणजे थंय सगळें हें जालें. प्रोड्यूस मार्केटिंग कमिटी आशिल्ली त्योय हें केलें. नो मेकॅनिझम टू फिक्स प्रायसीस फ्री हँड टू कॉर्पोरेट्स वूड लीड टू एक्सप्लॉयटेशन ऑफ फार्मर्स. फ्री हँड दिलो कॉर्पोरेट्सा तुमी. ते कितें करता तें फूड सेक्रेटरी अंडरमायन. होर्डिंग्स ऑफ फूड ग्रेन्स इज encourage stocking during the harvest, selling at higher price, later exploiting the farmers. परत. आणि removal of cereal, pulses, oil seed, edible oil, onion, potatoes from the essential commodities हे काढले. म्हणजे सिव्हिल सप्लाय कुशीन पडले. हे सगळे ब्लँकेट परमिशन टू होल्ड दीज आयटम्स अंटील प्रायस आर इनक्रीज बाय 100%. हे सगळे त्या फार्मर बिजांत आयले. आनी हें एक्चुअली तातूंत येवपा जाय आशिल्लें गव्हर्नराच्या एड्रेसार. कारण हें सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें बील आमचें न्हय हें. आनी आमकां थंय कांय करपाकूय मेळना. हेंय म्हाका गरज. पूण ह्यो गोश्टी जाता आनी त्या खातीरूच ह्यो मांडच्यो पडटा. त्या नंतर फार्मर्साचेर हांवें तुमकां बंदाचेर उलयलां. उदक येता तें तुमकां तुमी कितें करतले तें विचारलां. कारण ह्या हातूंत गव्हर्नरान सगळ्यो गोश्टी नोंद केल्या. पूण ताजेर तुमी दुदांत ताणें टनांनी दिलां. म्हाका दिसता दूद हें लिटरांनी हाडटा. तुमी टनांनी कशें हाडलें हांव नकळो. 61,927 दूद तुमचें टन प्रोड्यूस जाता म्हणटा. लिटर इज इक्वल टू 1 लिटर इज इक्वल टू 1 किलो जाल्यार हांव नाका पेज 10. 30 मिनिट्स म्हजी. 30 मिनिट्स तुमचे कडेन उलयलां काल आनी 10 मिनीट जाल्यार हांव करना म्हणून सांगिल्लें. कारण हें भाशण 10 मिनटांनी जावपाचें न्हय. आतां 10 उरल्या म्हणटा तो आनी 20 जाली. ना हें पळया न्ही तुमचें पळया. हांव वाचलां म्हणून सांगता. 61,000 टन म्हटलं तुमी. 927 टन्स. म्हाका दिसता हें डेयरी सोंपली. दुदाची डेयरी सोंपली. तुमी तें सुमूल म्हणून कितें हाडलें त्या दिसा पसून तिचेर संकट आयलें. आतां सुमूल कोणी हाडलें हो प्रश्न वेगळो. पूण हें करपाची खरेंच गरज आशिल्ली काय कितें. संजीवनी सहकारी साखर कारखानाय सोंपयलो जो भाऊसाहेब आंदोळकरान चालू केल्लो शेतकऱ्यां खातीर. एका डिपार्टमेंटांतल्यान दुसऱ्या डिपार्टमेंटान हाडलो. तरी फुडें कितें करतलें हें आजून ठरोवना. म्हाका आन्सर आसा आज आन्सर आसा तुमचें. तुमी टेम्पररी स्टार्ट करता. दुसरें तुमी शुगरकेन इथेनॉल प्रोजेक्ट घालता. बांद इथेनॉल प्रोजेक्ट घालतलो जाल्यार तुमी करतले कितें. परत शुगरकेन
वाडोवपा खातीर तुमी कितें करतले तें सगळें तुमी अग्रिकल्चरा कडेन धाडटले म्हटलां. प्रश्न तो ना. दॅट कम्स मायनींग. तुमचो इशू 19 पेज 12. मायनिकांक तुमी इतले एश्युरन्स लोकांक दिले. गेलीं 7 वर्सां हांव ह्या सभागृहांत आसा आनी ह्या सभागृहांत मायनिंगाचेर मोठी डिस्कशनां जाल्या. आज बसून त्या जी हांगा विशय मांडिल्ले ताचे आन्सर सरकारा कडच्यान कोणीच दिवना. कोणीच मुख्यमंत्र्यान आज बसून सारकें आन्सर दिवना. आतां तुमी मुखार कितें करतले? हाजे आन्सर आज मेळटले काय कितें आमकां? आज तुमचें भाशण आसतना हाजेरूय आमकां पिटिशन आसा त्या बद्दल दुबाव ना. पूण शेवट डेब्ट रिलीफ दिवन किंवा आनी कितें दिवन हो प्रश्न सुटचो ना. ओपन डेफिकेशन म्हाका वायट दिसता. ओपन डेफिकेशनाक तुमी 100% आमी सक्सेसफूल म्हणून मागल्या. हांवें प्रश्न आजूच पंचायत मिनिस्टराक विचारलो. पंचायत मिनिस्टर ज्या जाग्यार निवडून येता ताका हांवें विचारलो प्रश्न कितें की सकाळीं फुडें तूं जेन्ना एअरपोर्टार वता तेन्ना बीट्स मिलांनी मुखार तांबये घेवन वता ते खंय बसता काय म्हणून. हें तुका अवेरनेस आसा काय म्हणून. तो ना म्हणटा. म्हाकाच कळना हें अशें कित्याक उलयता तुजें. नो म्हटलां वाच मरे तें आन्सर दिलें तें तरी वाच. तुवें आन्सर दिलां आसूं दिवं तुजे कडेन आतां आसा म्हजे कडेन हांगा मातशें सोदचें पडटलें. अशें आन्सर दिवं नाका. इट इज अ फॅक्ट. इट इज अ फॅक्ट. जाय जाल्यार आपण आतां जाले टायम आतां रावया हांगा 4 4:30 आनी तेवटेन या 6 सव्वा 6. इंटरनॅशनल टुरिस्ट गोंया येता म्हणून तुमी सांगलां. इंडियन टुरिस्ट गोंया येता म्हणून तुमी सांगलां आनी ज्या रस्त्या वयल्यान ते वता आसूं कोणाली म्हाका कॉन्स्टिट्युएन्सी पडूं ना. हांवें सांगलां नियर टू युअर कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हटलां. ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीत तेकून तूं रावता ती आसत कोणाली. कॉन्स्टिट्युएन्सी इज नॉट इम्पॉर्टंट फॉर मी. तुमी जें कितें डिक्लेअर केलां तें इम्पॉर्टंट फॉर मी. सो फाल्यां तूं ही कॉन्स्टिट्युएन्सी किंवा मडकय आसूं मडकय आमची आसा अजून. मडकय ओपन डेफिकेशनाक आसा अजून. म्हाका अजून संडास दिवना. जवळ जवळ 1000 संडास आसा पयशे भरल्या लोकांनी अजून दिवना. म्हणजे हांव कितें उलयता हें तुमी कितें बरयतात तें करा त्या खातीर उलयता. आनी त्या खातीरूच ह्यो गोश्टी मुखार वता आसतना तुमचे कडेन पयशे ना. पयशे ना. पयशे ना. पयशे हाडटले जाल्यार कशें तुमी पयशे हाडूंक शकना कारण नॅशनल हायवेचो एक सुद्दां पयसो येवना. तुवें जें कितें हाडलें पळय हॉट मिक्स बी ते 3 वर्सांनी तुका मेळपाचें. तें तुवें हाडलें अशें म्हणूंक शकना तूं. ते प्लॅनांत एप्रुवल आसता 90 कोटी तुका. इंटर कनेक्शन रोड तुवें हाडले दाखय म्हाका. फ्रॉम हायवे टू स्टेट हायवे जाल्यार दाखय म्हाका. भारतमाला तुवें हाडले. सागरमाला तुमी हाडली. सांगा म्हाका कशें चलतलें तुमचें हें तुमी हाडनासतना. भारतमाला एक सुद्दां ना. भारतमाला प्रोजेक्ट एप्रूव जाल्ले. मुखार कितें केलें ना ना एप्रुवल तांचे कडेन पयशे आसा. कितें आनी जो गोश्टी बाब निलेश काब्राल उलयलो RO ऑफिस आसता आमचे कडेन येना ताका विचारा. PWD मिनिस्टराकूच विचारा. तुमी आरोप केलो म्हजेर म्हाका कांय वायट दिसूं ना कारण हांवें तें करूंकूच ना. हांवें 12 मिटरचो रोड मागला आनी अप टू मोले टू खांडेपार 4 लेन मागला. काडा आनी पळया ताका फायली काडा. ते ती लॅटरां केल्या चीफ इंजिनियरान डायरेक्ट RO आनी RO ऑफिसांतल्यान ती तुजे कडेन खंय येता आनी म्हजे कडेन तें ना आमचे कडेन. लक्षांत दवरा. फायल मूव सुद्दां जायना. एकदां तसो कन्सल्टंट एप्रुवल जालो तुजे कडेन टेंडर फायल येता ना येना कारण ताका सेपरेट हें आसा. डायरेक्ट थंय वता. सो हे पयशे तुमी कशे हाडटले. म्हाका तें कितें जालें तें इम्पॉर्टंट ना. तुमी पयशे मुखार कशे हाडटले तें सांगा. तुमचे कडेन प्रायम मिनिस्टर सडक योजना म्हणून आसा. आजून बसून तो सॉर्ट आवट प्रॉब्लेम जायना. इट इज इन रुरल डेव्हलपमेंट एरिये. हांगा तुमी जे नवे रस्ते करता तातूंतल्यान तुमी ते करूं शकता की काय कितें हें पळया. सोशल सेक्युरिटी
आतां मेन हेचेर येता हेल्थ इज वेल्थ हें सांगलां आनी कोविडाक कितें जालां ताचेर हांव चड उलयना पूण इतकूच सांगता ज्या ज्या हॉस्पिटलांनी सोयी ना त्या हॉस्पिटलांनी सोयी करा. फॉर एग्जाम्पल फोंडें येदें व्हडलें हॉस्पिटल आसा दिया थंय सगळें म्हणजे तुमी हातूंत जें हेल्थ इज वेल्थ म्हटलां थोडें तरी साकार जातलें. त्या नंतर तुमी एक श्लोक दिला यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता. हाचो अर्थ तुमकां खबर आहा? हाचो अर्थ जाणून घेया आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर यू ऑल्सो. आमच्या देशाची संस्कृती कितें सांगता की नारी म्हणजे महिला जी महिला आसा तिची पुजा करपाक जाय म्हणून. बरोबर न्ही? ह्या हातूंत सांगलां हें अशें आमचें जाता काय कितें काय हो मंत्रच म्हणपाचो हांवें? तुमीच सांगा. इतलो बरो मंत्र म्हटला यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता. ही महिलेची पुजा ह्या नारीची पुजा आमी करता काय कितें काय तिचो इन्सल्ट करता आमी? हांवें एग्जाम्पल दिना खूब आसा तुमी सोडा. हांव फक्त तुमकां अर्थ सांगता आनी हांव लास्टूय येतलो परत जो मंत्र जो म्हटला ताणें म्हटलो तो ताचो अर्थूय सांगता आनी तुमचें चल्लां तें उरफाटें सांगता. कारण हे सगळे मंत्र जे आसा ते खरे आसा. स्त्री ही जशी आपली ती बायल आसता तशी ती देवी आसता, जशी ती भयण आसता तशी ती आवय आसता. जननी कितें हें आमी लक्षांत दवरपा जाय कितें करता आसतना आनी त्या खातीरूच हांव हें उलयलो. सवाती महाशय एज्युकेशना विशीं हांव कांय उलयना कारण एज्युकेशन सद्या कोवीड महामारीच्या कारणाक लागून सगळे कडेन विविध तरेन तें चालू आसा. प्रत्येक देशांतूच सगळे हेचेर आसा पूण सर्व शिक्षा अभियानाचेर तुमी हांगा प्रोग्राम घेतल्या ते जे भुरगीं आसा पार्ट टायम आसूं किंवा टिचर्स आसूं तुमी वाडयत आसा. पूण म्हाका आन्सर दिलो तुमी तांकां प्रोविडंट फंड ना डबल पार्ट प्रायम, तांकां ESI ना, तांकां मेडिकल इन्शुरन्स ना, तांकां मेडिकल फॅसिलिटीज ना, तांकां पळय तुमी लेबर मिनिस्टर हांगा आसा. लेबर मिनिस्टर आमच्या कंपनीक सांगता हांव म्हजी कंपनी आसा की तुमचे हाका प्रोविडंट फंड सगळें तुमचें सारकें आसपाक जाय म्हणून. मान्य आसपाकूच जाय. आमचें जर आसपाक जाय तुमचें कित्याक नाका? गव्हर्मेंटाचें कित्याक नाका? हो म्हजो प्रश्न. सो गव्हर्मेंटाचो जो स्टाफ आसा मागीर तो कॉन्ट्रॅक्ट आसूं किंवा कोणीय आसूं ताका ह्यो गोश्टी मेळपाक आनी तो ताचो रायट हें प्रत्येकान लक्षांत दवरता. मागीर ते सर्व शिक्षा अभियान आसूं नाका हांव कांयच उलयना मातशें दी मरे म्हाका. त्या खातीरूच हांव अशें केलें की डिस्टर्ब जाता. हांव मुद्दाम थोड्यो गोश्टी वाचता वायट धरचें न्हय. प्रत्येक मंत्र्याच्यो तुजें सुद्दां हेल्थ तुवेंच बरें काम केलां ह्या हातूंत. पॅन्डेमिकांतूय केलां आनी पयलींय केलां. तुमकां कळपा खातीर हांव वाचतां. तुमकां टिका न्हय मंत्र्याची किंवा कित्याक हांव उलयतां मंत्र्यान काम केल्या शिवाय हो प्रोग्रेस मुखार वचचो ना. तुमचो कितलींशींच डिपार्टमेंटां जी मेजर डिपार्टमेंटां फॉर एग्जाम्पल ट्रान्सपोर्ट 10.85 खंय गेलो? दीस इज 1920 पॅन्डेमीक. तुवें पॅन्डेमीक म्हटलें म्हणून हांवें फाटलें काडलें. अंदूचें म्हणलां 1920 पॅन्डेमिकान तो बरो आसा. 10.85 1920. Then comes industry and trade. 38% capital. आयकता इंडस्ट्री 38%, 0% this year. Capital. You got it, no? 0%, no? त्यानंतर comes to your public works. तुका सांगिल्लें हांवें 30% म्हणून तुमी थंय कित्याक गेल्या? काम करपाक गेल्या. बरोबर? काम करपाक तुमी थंय गेले. वचा. 12 जाण तुमी थंय गेले. 12 जाणांनी काम करपाक जाय आशिल्लें. 30% तुजो हें आसा हांगा.
आणि अंदू 11.49 अंदू पॅन्डेमीक मान्य म्हाका अंदू पॅन्डेमीक तुजें मान देन कम्स टू फायनान्स 58% रेवेन्यू 7.10% कॅपिटल आणि अंदू 7.54 त्या मानान अंदू बरें आसा अशें म्हणपाचें देन कम्स टू गोवा कॉलेज ऑफ इंजिनियरींग 26 आणि 0.69 32.5 स्पोर्ट्स तो ना 32% ओनली इन 1920 आणि आता 11%. देन कम्स टू आर्ट अँड कल्चर 1.73% आणि आता 19.41% आर्ट अँड कल्चर. देन कम्स टू गोवा मेडिकल कॉलेज कम्स टू 45.6. हांव तुका बरें असं म्हणटालो तें यू आर द ओनली हू गेट पासिंग पर्सेंटेज 45.06 and 26.3. This year also you have done well, pandemic also. त्यानंतर हेल्थ सर्व्हिस 37.353 and 25.66. म्युनिसिपल ॲडमिनिस्ट्रेशन उलोवपाचेंच ना 8.87 and 0.61 अंदूचे. देन सोशल वेलफेअर 2.19 आणि 0.55. तुम्ही दिले तुवें दिला हें हांवें काडून हें एक्सक्यूज मी बजेट ना सारकें आसता आयका सांगता तुमी रेव्हेन्यूच पयशे मोडल्या कॅपिटला पयशेच हांव तेंच उलयता न्ही तुमचे कडेन कॅपिटला पयशेच मोडना रेव्हेन्यू मोडल्या न्ही हांव रेव्हेन्यू वाचना न्ही रेव्हेन्यू मोडल्या सॅलरी ती रेव्हेन्यू सॅलरी आनी नॉन प्लॅन म्हणजे आतां रेव्हेन्यू ट्रान्सपोर्टाचो सुद्धा म्हटलो पळय न्ही तर फिगर्स रॉंग आसा हे म्हाजें मत आसा हांवें ना पळोवपाक काडा तुमी दिले हांव तुमकां तेच कडेन परत दिता म्हजे कडेन दुसरी कॉपी आसा. मागीर कम टू अग्रिकल्चर व्हेरी इम्पॉर्टंट पोर्टफोलियो एज फार एज आत्मनिर्भर भारत इज कन्सर्न 37.65 आत्मनिर्भर भारता खातीर आणि 7.94. हे हांवें एक सुद्दां म्हजें घेवना हे सगळें तुमी दिलां आनी हांव फक्त वाचनात फक्त तुमचो प्रोग्रेस पळया म्हणून तुमी. देन कम्स टू वॉटर रिसोर्स 50.66 हांवें बरें केलां 8.77. ट्रायबल वेलफेअर is 28.08 आणि आता 3.56. आय कॅन अंडरस्टँड हे पॅन्डेमिकान तुमचें जावना तें हांव करता पूण 28.08 हांव ट्रायबल हें आशिल्लो सोशल मिनिस्ट्री आशिल्ली आमच्या वेळार तेन्ना आमी 29% केल्लें. कितें त्या नंतर डिपार्टमेंट जालो आनी डिपार्टमेंटान जाले नंतर सुद्दां तो 25 वयर केन्नाच वचूना तरी हांवें 28 पॉयंट केला. हांव काय ना हेचेर लक्ष दवरा तुमी हे सुदारपाची आवश्यकता आसा. कामूच जर केलें ना भाशणां केलीं म्हणून जालें ना कामूय करपाक जाय. स्वाती मातशें हांव सोंपयतां पूण सोंपयता आसतना दोगांनी एकूच बरयलां लास्ट ओम असतो मा सद्गमय तमसो मा ज्योतिर्गमय मृत्युर्मा अमृतगमय. ओम शांती शांती शांती. हाचो अर्थ जाणा न्ही हाचो अर्थ जाणा तूं ना. आम्हाला असतोमा सद्गमय म्हणजे कितें आम्हाला असत्याकडून सत्याकडे न्या म्हणजे असत्याकडच्यान सत्याक वचपाचो. तमसोमा ज्योतिर्गमय अंधाराकडून प्रकाशाकडे आणि मृत्युर्मा अमृतगमय मृत्यूकडून अमृतत्वाकडे. हे देवा सर्वत्र शांती नांदू दे तुमच्या उरफाट्याला आणि उरफाटें जातलें. पळय फाटल्या फावटी हांवें तुमकां सांगिल्लें उरफाटें जाता तुमचें आनी तुमी कितें केलां सत्याकडून असत्या कडेन गेल्या तेन्ना तुमी म्हाका कितें सांगलें ना तूं ना म्हणून तूं अशें उलयता. आतां हांव नाच न्ही तें सत्य जालें म्हगेलें. प्रकाशा कडेन अंधारा काडून प्रकाशांतल्यान अंधारांत तुमी वता आनी तुमी तो कोळसो व्हेलो जाल्यार सामकें अशें गुदांवां भितर वतले थंयच उरतले. अमरत्वा कडून मृत्यू कडेन जो कोविडान तुमकां व्हेलो कोविडान अमरत्वा कडून मृत्यू कडेन व्हेलो. कितें हें जी प्रार्थना आसा पळय ही जेन्ना प्रार्थना अशी जेन्ना तुमी दिता तशें वागपाची तितलीच गरज आसा. हांवें सांगलें त्या खातीर ती स्त्री आसूं किंवा हें आसूं ते सगळे वागपाची तशी गरज आसा. हांव इतलेंच म्हणटा. आनी काही एमेंडमेंट बाबतींत कामतीन मांडल्या स्पेशली ताका ताज्या मार्फत म्हाकाय सांगपाचें आसा. तुमी सगळे कडेन आतां ताणें ट्रान्सपोर्टा दिलें हावजींग बोर्डाक
तुम्ही प्लॉट विकल्या, हावसिंग बोर्डान जे प्लॉट विकल्या तांची आतां डेट सोंपता, तांचे कडेन पयशे नाशिल्ले न्हय, ते थोडे तांकां टायम वाडोवन दिया. ते परत परत येवन ताकाय त्रास दिता, म्हाकाय त्रास दिता, तुमचे कडेन आयले ते आनी तांकां थोडो जर टायम वाडोवन दिलो जाल्यार तेय पयशे भरतले तुमगेले. नाजाल्यार वन टायम परत सेटलमेंट येतलो. वन टायम सेटलमेंट करूं नाका. वन टायम सेटलमेंट करप म्हणजे परत फोंड मारून दवरप. आतां कितें केलें तें करा. कळटलें तुका? तुका हांव कितें सांगता, आरे तूं आमचे सारके जे पे करता तांकां कितें दिता? तांकां कांय दिना तूं. तर ते कित्याक भरतले तुगेले पयशे मागीर? अरे म्हज्या सारको जो पर्टिक्युलरली वचून म्हयन्या पयशे भरता तो भरचो ना पयशे, कारण तो म्हणटलो हांवें वन टायम सेटलमेंट दिता, कित्याक भरया? आज नाजाल्यार फाल्यां येतलें दुसरें गव्हर्मेंट येतलें, तिसरें गव्हर्मेंट येतलें, हें कितें? आज तशेंच करून उरल्या हे पब्लीक वर्क्स बी डिपार्टमेंट उरल्या पळय ते तशेंच उरले. पळय तुमकां कितें आयकुपाचें तें आयकवा. हांवें सांगपाचें म्हजें कर्तव्य. तुमी काम केल्लें तुमचे मुखार प्रगती पुस्तक तुमी काडपाचें तें हांवेंच तुमचे मुखार दवरलां. रॉंग आसाय जाल्यार तें तुमीच दिल्लें. हांव इतलेंच म्हणटा, आत्मनिर्भर भारत, समृद्ध भारत जर करतले जाल्यार हातांत हात घालून तुमी काम करपाची आवश्यकता आसा अशें म्हणटा आनी म्हजे 2 शब्द हांव सोंपयतां. स्पीकर सर, माननीय गव्हर्नर श्री भगतसिंग कोश्यारी जी हांच्यांनी आपलें अभिभाशण 25 तारखे दिसा पयलीं 11:30 वरांचेर दवरलें आनी आयज स्पीकर सर 30 तारीख दिसा रातची 1:15 जाल्या. गोंयच्या विधानसभेच्या इतिहासांत शुक्रारच्या दिसा 1:15 पर्यंत बसप हो पयलोच आसा विजय. निंदकाचे घर असावे शेजारी. जो पर्यंत टिकाकार सायडीक ना तो पर्यंत खूब बरें सरकार चलूंक शकना. त्या खातीर ज्यो टिका केल्या तुमी सगळ्यांनी अवश्य आमी टिका करतात. हांवें म्हणपाक तुमी तशें चिंतू सुद्दां नाका. हांव तरी हांवें म्हटलां निंदकाचे घर असावे शेजारी. ते बरें आसता, कारण जेणे करून आमी अलर्ट उरतले. आमकांय काम करपाक खूब हुरूप येतलो, आमकांय काम करपाक नेट येतलो. म्हणून तर 1:15 सुद्दां सकाळच्या 1:15 वराचेर सुद्दां आमी इतके जाण ह्या गोंयच्या विधानसभेत उलयता. स्पीकर सर, हांव तुमचो चड वेळ घेवचो ना. ह्या विशयाचेर उलयता आसतना कंप्लीट रेजिनाल्ड गेलो. राज्यपालाच्या अभिभाशणाचेर उलयता आसतना स्पीकर सर म्हाका दिसलें की डिमांडाचेरूच उलयता काय कितें. स्पीकर सर, बजेट जातलें मार्च म्हयन्यांत आनी ताच्या उपरांत डिमांडूय जातलें. प्रत्येक मिनिस्ट्रीचेर वेगळे उलोवपाचो स्कोप आसतलो. म्हाका दिसता थोड्याशा सभासदांनी आतांच उलोवन सोंपयलो. म्हणजे फुडें आनी परत कितें उलयतले म्हाका कळना. कित्याक तेच मुद्दे परत उलोवचे पडटले. काही जाणांनी ज्या पद्दतीन उलयला त्या पद्दतीन डिमांडाचेर उलोवपाक वेगळें आनी कांय उरचें ना अशें म्हाका दिसता. त्या खातीर ताजेर हांव उतरां दिना. डिमांडाच्या वेळी उतरां आमचे मंत्री सगळे दितले. म्हणजे त्या बाबतींत हेल्थाचेर आसतले किंवा स्पोर्ट्साचेर, पावराचेर जे जेंचे उलयल्या ते त्या वेळार दिवया. पण राज्यपालांतल्या अभिभाशणांत जे मुद्दे आसा त्या मुद्द्यांचेर काही हांव फोकस करता. आनी राज्यपालांचें अभिभाशण हें फ्युचर प्लॅनाचेर नाशिल्लें. आमी केल्लें काम हें आमी समोर दवरलेलें. फाटल्या वर्सभराच्या भितर जें काम आमी ह्या राज्या खातीर केलां आनी खऱ्यांनीच केल्लें आसा तें काम तेंच्या समोर दवरलां. तें काम खंय चुकलां आसतलें, आनी कितें जालां आसतलें, कशें बरें जावपाक जाय आसलें, कशें बरें इम्प्रूव जावपाक जाय आसलें. बाब सुदीन ढवळीकर हांच्यांनी काही सजेशन्सूय दिली. बाब दिगंबर कामतूय बी हांच्यांनी काही सजेशन्स दिली. कांय हरकत ना. आमी अशें म्हणना की आमी करता तें सगळेंच खरें हें म्हणना आमी स्पीकर सर. आनी एकाच तांच्यांनी जवळपास अमेंडमेंटूय सजेस्ट केल्या, म्हणजे 53. तितून हांव 1 to 1 वयचो ना. ओके, हांव तेजेर उलयता आसतना पयल्यान पयलीं स्पीकर सर, आमी कोविड-19 ह्या महामारींतल्यान म्हाका दिसता पुराय देशांत म्हणजे कोविडांतली महामारी आयली तितून करून जायते टिका करूनय कांय हरकत ना. 700 जाण सुमार हयात ना आमच्यांतल्यान गेले कोविड जावन. काही म्हणजे ते थोडे जाण कशें आशिल्ले तर वेगवेगळ्या दुयेंसांनी आशिल्ले, वेगवेगळ्यो गजाली आशिल्ल्यो. बट वन ऑफ द बेस्ट कोविड मॅनेजमेंट आमच्या स्टेटींत केला. म्हणजे आमी जशें म्हणटा की हेल्थ डिपार्टमेंट आसतलें, हेल्थ मिनिस्टर आसा हांगा पुराय डिपार्टमेंट, कलेक्टरेट डिपार्टमेंट, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट, पुलीस डिपार्टमेंट आनी गोंयांतल्या सगळ्या इन्क्लुडींग हांगा आसलेल्या सगळ्या आमदारांनी, पंच, सरपंच, कितलेशाच NGOs ह्या सगळ्यांनी खूब बरें काम केलें. खूब जाणांचें सहकार्य, खूब बरें सहकार्य जें आसा
हे 22 मार्चांतल्यान सुरू जाल्लें ते आयज पर्यंत कोविड मॅनेजमेंट करता आसतना स्पीकर सर ही महामारी पयलेच फावटी आयिल्ली त्या खातीर खुबश्यो चुको वयर सकयल जाताले आमच्या कडेन सादी स्पीकर सर टेस्टिंग लॅब नाशिल्ली सुरवातीच्यो 3 टेस्ट जेन्ना पॉझिटिव्ह जाल्या पुण्याक धाडलेले रिपोर्ट केन्ना येतले काय म्हणून वाट पळयताले अवघ्या एका म्हयन्यांत आमी सगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर बरें काम करता तेंय कॉंग्रेच्युलेट करपाक जाय अशें म्हाका दिसता तें एप्रिसिएट करपाक जाय त्या खातीर कोविडान इतकें बरें काम केलें म्हाका दिसना हार्डली एखादें दुसरें उतर सोडलें जाल्यार बरें उतर कोणा कडल्यान आमच्या खातीर येयलें ना तें बी एप्रिसिएट जें आसा हांव आमच्या खातीर सोडून दी जे डॉक्टर्स नर्सीस आमी केलें म्हणत ना आमच्या सगळ्या स्टाफांनी डेडिकेटिवली केलें तांकां एप्रिसिएट करप स्पीकर सब गरजेचें आसा आनी हें सगळें करता आसतना म्हणजे 24/7 फक्त डॉक्टर्सच न्हय पुलिसांनी काम केलें हें सगळें काम आनी ताकाच लागून गोंयांतल्या बऱ्याचशा लोकांचे आमी प्राण वाचोवपाक शकले 50,000 पेक्षा चड लोकांक कोरोना पॉझिटिव्ह जाले ते रिकवर जावन घरा गेले आनी होम आयसोलेशन किट इज वन ऑफ द बेस्ट किट विच इज एप्रिसिएटेड बाय द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया ऑल्सो जे आमी लोकांच्या घरा कडेन पावयले ताज्या उपरांत म्हणजे जी कॉम्प्लिकेशन्स जाताली ती कमी जाली हें तितकेंच म्हत्वाचें आशिल्लें कारण ताज्या पयलीं बरेचशे जाण आमी होम आयसोलेशन किट दिल्या उपरांत तेंच्यांनी फर्स्ट डेच्यान मेडिसीन घेवपाक सुरवात केली स्पीकर सर लोक पयलीं एक तर भयान ताप वचत नासले आनी जेन्ना पॉझिटिव्ह जालो तो घरा कडेन रावतालो हॉस्पिटलान आनी नाका म्हणटाले आनी हॉस्पिटलान तो जायना फुडें ताका पयले दिसाच्यान जेन्ना मेडिसीन मेळपाक लागलें तेन्नाच्यान ताका परत कॉम्प्लिकेशन्स तेजी वाडली ना आनी खूब बऱ्या पद्दतीचें काम हें आमच्या सगळ्या हेल्थ डिपार्टमेंटान केलें हांव हेल्थ मिनिस्टर पुराय टीम तशेंच कलेक्टर पुराय टीम होम डिपार्टमेंट्स म्हजे सगळो स्टाफ आनी पुराय जेंच्यांनी सगळ्यांचो सहभाग आसलो तांकां सगळ्या जाणांक हांव कॉंग्रेच्युलेट करता खूब बऱ्या पद्दतीचें काम जें आसा हें तेंच्यांनी सगळ्यांनी केल्लें आसा स्पीकर सर ह्या हाजेर उलयता आसतना न्यू एड्युकेशन पॉलिसीचेर बऱ्याच बाबतींत उलयलें न्यू एड्युकेशन पॉलिसी आमकां परत बद्दल पळयता गे राष्ट्र फुडें व्हरपाचें स्पीकर सर हांव ह्या मताचो आसा की हो देश प्रथम द्वितीय पार्टी आनी तृतीय हांव आनी मुळात म्हज्या पार्टीची आयडियोलॉजी तीच आसा की नेशन फर्स्ट सेकंड पार्टी आनी थर्ड इंडिविज्युअल हांव आसतलो त्या खातीर देशा फुडें आनी वेगळें कांयच ना की आमचो निलेश देश प्रथम म्हणून फुडें वयता काय म्हणून सगळें जें कितें आमी करता हें आमी म्हणटा की राष्ट्र प्रथम ह्या भावनेंतल्यान आमी सगळे जाण काम करीत आयिल्ले आसा न्यू एड्युकेशन पॉलिसी आफ्टर 45 इयर्स 45 वर्सां उपरांत ह्या देशाक न्यू एड्युकेशन पॉलिसी मेळ्ळी स्पीकर सर कोणी विचारूय करूं नासलो फाटले गेले 5-6 वर्सां ताजेर विचार जातालो आनी सगळ्यांक विश्वासान घेवन ही पॉलिसी तयार केल्या आमी बी हांगासर आमकां खूब घाई गडबड करून कोणाचेरूच अन्याय करपाचें ना हांव परत सांगता म्हणजे कोणूच मायनॉरिटी आनी मेजॉरिटी म्हणून हांगासर डिफरन्सीस करपाचो ना आनी कोणी भिवनूय वचपाची गरज ना आमी गोंयांत न्यू एड्युकेशन पॉलिसीचेर हायर एड्युकेशन आनी डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन ह्यो 2 कमिटी स्थापन केल्या तेजेर दोगांयकूय मायनॉरिटी स्कुलांतले रिप्रेझेंटेटिव्ह जे आसा हे दोनूय स्कुलांतले आमी रिप्रेझेंटेशन दिलां आनी निश्चितच म्हाकाय पळय रिप्रेझेंटेशन दिलां हांवें दोनूय चेअरमॅनां कडेन धाडून दिलां आनी हेजो सखोल विचार करून सगळ्या एड्युकेशन संस्थेक विश्वासान घेवन आनी हेजी सुरवात करता आसतना टॉप लेवलाच्यान स्पीकर सर करूं शकना आमकां प्री प्रायमरी लेवलांतल्यान तेजी स्टेप बाय स्टेप एक स्टेप वयर वयचें पडटलें बट मुळात एड्युकेशन हो कोर सब्जेक्ट आसा म्हाका दिसता आनी तो न्यू एड्युकेशन पॉलिसी खरोखरूच पुराय देशांत तेजें वेलकम केलां कारण बेजीक आमी पयलीं 5.5 वर्सांचेर जें शिक्षण सुरू जातालें तें 3ऱ्या वर्साचेर कारण भुरग्याचें ब्रेन डेवलपमेंट जो आसा हो 3ऱ्या वर्साचेर जाता त्या खातीर ताका बेजीक एड्युकेशन 3 ते 5 मेजर ब्रेन डेवलपमेंट जाता म्हणून तर ताका 3ऱ्या वर्साचें आसतना पासून तेजेर वेगवेगळे मागीर प्रत्येक रिजनल लँग्वेजीस वेगळ्यो आसतल्यो थंयसर तेचे सिलेबस तयार करपाचे हे सगळे हेजी तयारी जी आसा ही सुरू जाल्ली आसा आनी त्या खातीर न्यू एड्युकेशन पॉलिसी ही हांव वेलकम करता आनी निश्चितच आमचो प्रयत्न आसा की ते सुरवातीक कशा पद्दतीन सगळ्यांक विश्वासान घेवन तेचे रिपोर्ट्स येयल्या उपरांत आमी मांडपाक शकतले हाजोय विचार जो आसा हो केलो वयतलो स्पीकर सर परत आमी डायमंड जुबली सेलिब्रेशन करता 60 वर्सां गोंयच्या मुक्ती संग्रामाची मनयता हय इतक्याच खातीर मनयता गोंय 60 वर्सां आमी प्राऊड फील जाता 60 वर्सां
आमकां मुक्ती जाली आनी ताकाच लागून आमी सगळ्या जाणांक ह्या पयले फावटी मुक्ती संग्रामाच्या ह्या कार्यक्रमाक महामहीम आमचे राष्ट्रपती श्री रामनाथ कोविंदजी पयलेच फावटी ह्या उक्तावणाच्या कार्यक्रमाक आयले आनी निश्चितच हो दबाजान सुवाळो मनयता आसतना फक्त ते सेलेब्रेशन न्ही आमी आत्मपरीक्षणूय करता. हांवें म्हटलां की ह्या 60 वर्साच्या कार्यकाळात बेजीक गोंयकार एका बेजीक निड्स जावं ती टॉयलेट जावं ती इलेक्ट्रिसिटी जावं एखाद्या घरा कडेन वचपाची वाट आसतली एखाद्या गॅस कनेक्शन आसतलें मूळ गोंयकार जो आसा एका ह्यो गरजो भागच्यो म्हणून आमचो प्रयत्न आसा. आनी हें करता आसतना हांव परत परत म्हणजे स्वयंपूर्ण गोवा स्वयंपूर्ण गोंय आत्मनिर्भर भारत हो कन्सेप्ट आमी वगीत मांडूंक ना. तर हें करता आसतना निदान ह्या 60 वर्साच्या सेलेब्रेशन आमी वर्स सोंपयता म्हणसर म्हणजे ज्या पद्दतीत गोंय मुक्ती संग्रामांतली सगळीं स्थळां आसतलीं आनी त्याच बरोबर मूळ गोंयकार हो बेजीक गरजा पासून वंचीत उरचो न्ही म्हणून काणकोणांतल्या खोती गांवा पासून ते आमच्या पेडण्यांतल्या एखाद्या ग्रामीण भागांतल्या गांवा पर्यंत सगळ्या लोकांक बेजिक्स तेंचे रायट्स मेळचे ह्या खातीर ह्या सरकाराचो प्रयत्न आसा. आनी म्हणून तर हांकां आयज पर्यंत केन्ना केन्ना आपल्यो ग्रिवेन्सीस आयकपाक स्वयंपूर्ण मित्र जे आमचे 191 ग्रामपंचायतीन वचपाक लागला म्हाका खबर आसा ते वांगडाच स्ट्रीमलायन जावचे ना पण 160 ग्रामपंचायतींनी आपलो निदान रिपोर्ट दिवपाक सुरू केलो. आमी जेका 16 पॉयंट्स जे म्हटल्या म्हणजे तेंच्यांनी इवन दो तांकां बेजीक पक्के घर आसा काय ना त्या घरांतलो मनीस हो खंय तरी बाबा ताका बेजीक इन्कम ताका निदान एक 5-6 हजार रुपया मेळटा काय ना सगळ्यो सेंट्रल सेक्टर स्कीम सगळ्यो स्टेट सेक्टर स्कीम ह्यो ताका मेळटा काय ना एखादी आमचें हें सरकारूच मुळात अंत्योदय तत्वाचेर चलता. द लास्ट पर्सन इन द सोसायटी म्हणजे त्या लास्ट मनशा पर्यंत म्हणजे तो अपंग भाव आसतलो किंवा विधवा भयण आसतली किंवा जाणटेली आवय आसतली ती त्या जर घरांत रावता जाल्यार तिज्या पर्यंत आमच्यो बेजीक सगळ्यो गरजो पावता काय ना हाज्या खातीर हें सरकार कार्यरत आसा. आनी म्हणून तर स्पीकर सर आमी स्वयंपूर्ण गोंय हें कन्सेप्ट करता आसतना एग्रीकल्चर आसतलें हॉर्टिकल्चर आसतलें डेरी आसतलें चिकन आसतलें तांतयां आसतलीं हाजो विचार करण्यासारकी गोश्ट आसा. 60 वर्साच्या उपरांत आमी पॅन्डमिकान आमचे दोळे उगडले. 60 वर्साच्या उपरांत आमी पळयता की आमी जेन्ना बंद जाल्या राज्याच्यो बॉर्डर सील जाल्यो आमकां भाजीय मेळना जाली चिकनूय मेळना जालें दूदूय मेळना जालें आमी हांगा थंय धांवपाक लागले. मागीर मायकलान खंयचो तरी गाडी एक ट्रक हाडप भाजी आनी ते म्हापशान वचून भाजी विकप आनी कोण तरी थंयचो तांतयाचो ट्रक हाड जाल्यार तो नुस्तें विकूंक लागलो. वेगवेगळ्यो गजाली आमी पळयल्यो. ह्यो कित्याक तर आमी हांगासर आमचें उत्पन्न बंद जालां आनी हो सगळो कन्सेप्ट जेणे करून की बदल जशें म्हटलें की कितलेशेच जाणांनी स्वताहून हॉर्टिकल्चर भाजी करपाक सुरवात करपाक लागले नाल्यार आमी परत परत आसा तशें ते कर्नाटक महाराष्ट्र सायडीच्या राज्यांचेर डिपेंडूच उरतले. खंय तरी ह्या 60 वर्सां उपरांत आमकां पॅन्डमिकान जागे केल्या त्या ती परत एकदां म्हणजे जशें स्वयंपूर्ण जावपाक सगळ्यांचो प्रयत्न सुरू जाला वांगडाच जावचें ना. माननीय मोदीजीन जेन्ना स्वच्छ भारत अभियान सुरू केलें पयले फावटी भारताचे पंतप्रधान आपला झाडू हातान घेवन रस्त्यार देंवले टोकन तेंच्यांनी रस्तो झाडलो पण हें स्वच्छ भारत अभियान तेंच्यांनी एकदां सुरू केलें म्हणजे भारत देश स्वच्छ जालो असो न्ही पुराय देशभर क्रांती जाली. कितले अजुनूय बी कितलेशेच कडेन जम्मू काश्मीर पासून कन्याकुमारी पर्यंत स्वच्छ भारत अभियानाच्या सकयल कितलेशेच तरणाटे कितलेशेच लोक म्हणजे प्रत्येक फावटी रस्तो साफ करतना आमकां दिसता हो एक मोमेंट सुरू जालो. आनी म्हणून तर स्वयंपूर्ण गोंय हें मिशन आसा. ही स्कीम न्ही त्या स्किमी सकयल आमी पयशे दितले न्ही पुरो जालें आमी पयशे दिले वेगवेगळ्या स्किमींतल्यान पयशे जाले. आतां जागे करपाची गरज आसा गरजवंता पर्यंत पावपाची गरज आसा आनी ते गरजवंता पर्यंत पावपा खातीर स्वयंपूर्ण गोंय ह्या योजनेच्या खाला निश्चितच आमी सगळ्यो येवजण्यो ज्यो आसा त्योय तेंच्या पर्यंत पावयतले. तांकां स्वताच्या पांयार उबो करपाचो आमचो प्रयत्न आसा सगळ्या बाबतींत. आमी जशें म्हटलें की स्किल्ड जर आमची मॅनपावर आसत जाल्यार ती स्किल्ड मॅनपावर तयार करपाक जाय. आमी मॉडल करियर सेंटर तयार केला लेबर एंड एम्प्लॉयमेंटच्या वतीन. CIIच्या बरोबर परवा आमचो टायप आसा आमच्या भुरग्यांक हाव टू फेस द इंटरव्यू. आमी पयले फावटी आमचे मॉडल करियर सेंटर जो आसा हो कनेक्ट केलो आमी प्रायवेट सेक्टराच्या बरोबर. डायरेक्टली पयलेच फावटी प्रायवेट सेक्टरांत कोणाक नोकरी जाय आसत जाल्यार डायरेक्टली ते एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजींतल्यान कॉल करता आनी भुरग्यांक इंटरव्यूक आफयता. हाज्या पयलीं जायनासलें. अशे वेगवेगळे बदल वेगवेगळ्या खात्यांनी केल्यात. ते बरे बदल जे आसा म्हणजे पॅन्डमिकच्या काळात सुद्दां फाटले 8 ते 9 म्हयने आमचो खंयचोच मंत्री आसतलो किंवा आमचो आमदार आसतलो ज्याचे कडेन जे डिपार्टमेंट जे कॉर्पोरेशन आसा तेज्या मार्फत वेगवेगळे रिफॉर्म्स हाडपाचो प्रयत्न हे केल्या. निश्चितच हय
OTSाचेर बरेचशे फावटी उलयले वयता बट OTS सुद्दां 35 वर्सां स्पीकर सर मामलेदाराच्यो पायऱ्यो झरयत आसा. ताका म्हाका दिसता बील आसलें 15,000 मामलेदाराडे कितले फावटी गेलो तेजे येवंक वचोंकूच 15,000 मोडले. कोणाचे भायल्या मनशाचे न्हू, त्या दिल्लीकारांक फ्लॅट दिला तेंचे न्हू, दिल्लीकारांक जागे आमी दिवंक ना स्पीकर सर, ते पयलीं दिल्या. त्या खातीर मूळ गोंयकार जो गांवांत रावतालो पळय न्ही, जावं तो खोतीगांव आसतलो किंवा जावं तो आमच्या सत्तरींतल्या एखाद्या गांवांत आसतलो, त्या गांवकाराक त्या गोंयकाराक जेचे 15,000 बिला खातीर तो जवळपास 200 फावटी मामलेदाराच्या ऑफिसांत मारलो, तेजो खंय तरी कश्ट कमी करपा खातीर ती OTS स्कीम आसा. म्हणून तर निश्चितच स्पीकर सर सांगपाक खूब बरें दिसता की स्वयंपूर्ण गोंय हो कन्सेप्ट आमी लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न आसा. माननीय मोदीजीन कोविडांतल्या काळात काडलेली आत्मनिर्भर भारत म्हणजे प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पॅकेज ही पयलीच फावटी म्हणजे जवळपास तेंच्यांनी 80 डिपार्टमेंटांक सुमार वेगवेगळ्यो येवजण्यो काडल्या. आतां पर्यंत आमी 35 डिपार्टमेंट जावं तो मागीर दूदकार, पयली फावटी दूदकाराक 1,60,000 रुपया विदावट इंट्रस्ट लोन मेळ्ळें, जावं तो गाड्याकार जाका 10,000 रुपया विदावट इंट्रस्ट लोन मेळ्ळें, जावं तो शेतकार, जावं तो नुस्तेकार, ताका पळय जसो इंडस्ट्रियलिस्टाक 20% एडिशनल लोन मेळ्ळें विदावट एनी मॉर्गेज. म्हणजे ताचो जर कोट्यांनी बिझनेस आसा जाल्यार ताका एडिशनल 20% लोन दिलें. गोंयांत दिलें आमी सगळ्या बँकांक एकत्र हाडून सगळ्यां कडेन कॉर्डिनेट केलें, उलयलें आनी गोंयानूय तेजे बेनिफिशरीज आसात. त्याच पद्दतीन सादो गाड्याकार आनी दूदकार हेकाय मदत. हेज्या पयलीं केन्नाच दूदकारा कडेन किसान क्रेडीट कार्ड नासलें, नुस्तेकारा कडेन केन्ना किसान क्रेडीट नासलें. पयले फावटी आनी फक्त किसान क्रेडीट कार्ड न्ही तर ताका लोनूय घेवन दिलें. जवळपास 4,500 दूदकार फार्मर्स आर बेनिफिशरीज फाटल्या हांवें जेन्ना रिकॉर्ड घेतला तेन्ना प्रमाणे. म्हणजे आत्मनिर्भर भारत ह्या पॅकेजीचो पॅन्डेमिकच्या काळात माननीय मोदीजीन केंद्र सरकार काडलेली हें फक्त आत्मनिर्भर करपा खातीर न्ही तर आमी आत्मनिर्भर एक्चुअली लोकांक करपाक लागलेले आसा. आनी म्हणून तर ही येवजण आमी सगळ्या कडेन ते पावोवपा पर्यंत आमी सगळ्या आमची कंटिन्युअसली प्रयत्न जो आसा हो केलो गेलो. स्पीकर सर हांव ते ड्रग्स आनी हाजेर उलयना कारण आमी ऑलरेडी डिक्लेअर केला की आमकां कॅनॅबिस हाडपाचेंच ना. बट एक सांगता, पुराय म्हज्या 2 वर्साच्या कार्यकाळात आतां पर्यंत हायेस्ट ड्रग्स म्हणजे फाटले जर धरले आसत जाल्यार सगळ्यात खूब मोठ्या प्रमाणात ड्रग्सच्या 3.5 कोटीचे ड्रग्स जे आसा हे पुलीस डिपार्टमेंटान, होम डिपार्टमेंटान धरल्या. वेगवेगळे कडेन किंवा इल्लिगली मागीर ते गांजा आसतले आनी कितें आसतले हाज्योय लागवड ज्यो आसा खंयसरूच आमकां ड्रग्साक हांगासर धारो दिवपाचो ना. हें तितकेंच स्पीकर सर खरें आसा. स्पीकर सर म्हणजे नॅशनल वॉटरवेज आनी हेज्या वयल्यान कोळशा वयल्यान वेगवेगळे म्हणजे प्रत्येक जाण हितून कितें आसा आनी कितें ना म्हणजे जाय तशें जाय तें उलयता स्पीकर सर. हांव फक्त इतकेंच सांगता, हांव आतां जस्ट थोडो वेळ पयलीं हांव कोळशाच्या विशयाचेर उलयलां ते म्हाका कोळशाच्या विशयाचेर उलोवपाचें ना. बट एक गजाल आसा, आमकां जर टुरिजम डेव्हलपमेंट करतले आसत, तुवें जशें इंटरलँड टुरिजम म्हटलें CM, under rules of the rules of procedure and conduct of the business, I extend the duration of the sitting of the House by 15 minutes. Thank you, Speaker. आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करपाक जाय. त्या खातीर कोण तरी उठटा खंयसरूय तेज्या हळडोण्या जर हळडोण्या एका म्हणजे कितेंय प्रत्येक जाण लोकांच्या मदीं संभ्रम क्रिएट करपाचो प्रयत्न जो आसा हे बरेचशे जाण करीत आसा. बट लोक सुज्ञ आसा, लोकांक खबर आसा आनी खऱ्या रितीन स्वयंपूर्ण रुचपाक लागला म्हणून थोड्या जाणांक वायट दिसपाक लागला. तेजे रिजल्टूय मेळपाक लागले स्पीकर सर. बऱ्याच जाणांचें म्हणणें आमी लिपोवन इलेक्शन